ते थीम पार्क करपाक नाका। हांव मागता सरकारा कडेन की हेजेर लक्ष दिवचें की आमचें गोंय आसा तशेंच दवरया आनी आमचें गोंय मेंटेन करुया आनी बरें प्रमोट करुया। स्पीकर सर, मसाज पार्लर मिनिस्टराक खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा आयज कितली इनलिगल मसाज पार्लर चलता, कोणाच्या सपोर्टाचेर चलता हें फायंड आवट करपाक जाय। सगळे कडेन व्हिडिओ येता मसाज पार्लर इनलिगल खूब फावटी धरता। स्पीकर सर, ये मसाज पार्लर भी सगळी टॉपिक कम्स अंडर होम डिपार्टमेंट और पुलिस और हेल्थ, टुरिजमाक डायरेक्ट लागना। तो टाउट्स म्हणटा आय गो विथ हिम ऑन दिस पर्टिक्युलर टॉपिक, पण मसाज पार्लर बाकीचे तो उलयता सध्या इज ऑल रिलेटेड टू क्वेरीज अंडर हेल्थ और होम, इट इज नॉट रिलेटेड टू माय डिपार्टमेंट। ओके, टुरिझम डिपार्टमेंटान तांकां लेटर करचें की मसाज पार्लर आसा ते इनलिगल जे मसाज पार्लर आसा ते बंद करचे म्हणून। स्पीकर सर, आमी जेन्ना एअरपोर्टाच्यान देंवता पयलू आमकां कितें दिसता? पयलू आमकां कसिनोचे एडवर्टिजमेंट दिसता। आयज आमी कसिनो प्रमोट करपाक सोदता काय कितें? काय आमची संस्कृती प्रमोट करपाक सोदता, आमचो कल्चर हेरिटेज प्रमोट करपाक सोदता? हो परत एकदा क्वेश्चन म्हाका, आमचो ट्रेडिशन जो आसा, जो युनीक ट्रेडिशन सगळे आमी शेअर करता, हो ट्रेडिशन प्रमोट करता। आयज थंय गेल्यार एवरी टायम तूं कसिनो हितूनच्यान फ्लायटांच्यान देंवल्यार पयलूच तुका कसिनोचे बोर्ड दिसता, होर्डिंग्स दिसता। हे डिपार्टमेंटान बंद करपाक लावपाक जाय आनी आमचे गोंयचे कल्चर ट्रेडिशनाचे कितें थंय प्रमोट करपाक जाय। स्पीकर सर 4 मिनटां। स्पीकर सर, आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात आमी खुबशे ब्युटिफिकेशनाचे प्रोजेक्ट घातलेले आसा। हांव मागता आमचो मिनिस्टरा कडेन की हे प्रोजेक्ट आसा ते बेगीनच्या बेगीन चालीक लावचे आनी आमकां बऱ्यापैकी टुरिझम एक्टिविटीज करपाक दिवचे। स्पीकर सर, प्रिंटींग लास्ट म्हाजो घेता तेन्ना प्रिंटींग एंड स्टेशनरी एक मुद्दमून पॉयंट करपाक सोदता, तो म्हणजे आमी जेन्ना प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन वयता आमकां एक्ट्स जाय पडटा आनी ते एक्ट्स थंय अवेलेबल आसपाक जाय। गेले ते 1 वर्स जालें स्पीकर सर हांव वयता थंय, मात आमकां थंय एक्ट्स मेळना, कितलेशे एक्ट्स मेळना। म्हणटकीर हे कित्याक लागून प्रिंटींग एंड स्टेशनरी कित्याक लागून आसा? आयज आमकां MLA पासून गेल्यार थंय अवेलेबल आसना, 1 वर्स जालें म्हणटा येवकूच ना म्हणटा, म्हटल्यार कशें प्रिंटींग एंड स्टेशनरी कशें चलता? हे सगळे थंय अवेलेबल करून दवरपाक जाय। स्पीकर सर, आनी एक सांगपाक सोदता, जो पंचायत राज एक्ट आसा, पंचायत राज एक्टाची जी प्रायस आसा ती 400 रुपया आसा। स्पीकर सर, जेन्ना आमी प्रमोट करपाक सोदता पंचायत राज एक्ट, प्रत्येक घराघरांनी पावोवपाक सोदता, तेन्ना त्या पंचायत राजच्याचो प्रायस कमी आसपाक जाय, 50 रुपयांत करचो, ही आमची मागणी आसा। आनी टोटल जे प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन जितले अवेलेबिलिटी जाय ती अवेलेबिलिटी करून दिवची, ही आनी एक मागणी आसा। स्पीकर सर, इतले म्हणून हांव म्हाजें भाशण सोंपयता। डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे। स्पीकर सर, आज जो हांव उबो रावल्लो आसा ते आजचे जे टुरिझमाचे डिपार्टमेंट आसा ताका सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक। टुरिझम डिपार्टमेंटाचे उलयतना हांव आमच्या बिचोलीचे उलयतां। आमचो मिनिस्टर सदांच म्हणटा की गोवा अवे फ्रॉम बिचीस म्हणटा। सो त्या खातीर आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा बिचोले तालुक्यान किंवा बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन टुरिझमाक खूब स्कोप आसा। आतां टुरिझमाचो जर एक सर्कीट जर पळयलो, आमचे जशें बिचोले एंटर केले काय व्हाळशे म्हणून एक ब्युटिफूल तळें आसा। सो त्या तळ्या बरोबर मातशे फुडें गेले काय लामगांव पांडव केव्ज आसा आनी खूब वर्साचे आसा आनी हाल्लीच एक 2-3 वर्सां पयलीं ते बरें डेव्हलप केल्ले आसा जिसुडा मार्फत फंडान अरावंड 1 कोटी सुमार मोडून। आनी मागीर जर तशें फुडें गेले जाल्यार मातशे फुडें जाल्यार मयाम लेक आसा। कमिंग बॅक टू बिचोली, आमच्या बिचोलीन तुका एक आमठाणे डॅम आसा, तो हल्ली WRD मिनिस्टराक हांव ताका थँक्यू म्हणटा की तांणी तो हें केला, ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा। प्लस हांगा एक लाठंबरसे कोमुनिदाद आसा आनी तांच्यांनी अरावंड 60,000 स्क्वेअर मिटर जागा एक काड सिद्धेश्वर म्हणून ताका ग्रुपाक दिल्ली आसा। आनी हांगा ते महाराज आपले जे सगळे मुर्त्यो हाडून दवरपाक म्हणजे स्पिरिच्युअल टुरिझमा खातीर अट्रॅक्ट करता। प्लस आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलीशीच कासरपाल म्हणून नानोड्या म्हणून देवळां आसा। हांव हे सगळे कित्याक सांगता तर जर हे सगळे एक टुरिझम सर्कीट केले आनी प्लस आमचे बिचोली मयाम लेक आसा, पोरूज आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान सप्तकोटेश्वर देवूळ रिनोवेट केल्लें आसा, हे जर एक बरें सर्कीट करी जाल्यार कितकेशे टुरिस्ट आज टुरिस्ट गोंयांत येतात फक्त बिचार वचूंकूच येनात, जाल्यार हे हिंटरलँड टुरिझम हांगा येवपाक शकता। आनी आमच्या बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलीशीच फार्म हाऊस आसात आनी तुमी जर पळयशात जाल्यार सॅटर्डे संडे फार्म हाऊस इतली फूल असतात, सगळी पॅक आसता। हेचो अर्थ कितें तर टुरिस्ट हांगा येतात, फॅसिलिटी आसात म्हणून टुरिस्ट येतात। जर सरकारान जर हे फॅसिलिटी हे जर प्लेसीस हांव सांगले ते जर मेंटेन केले, ब्युटी ताचेर जर इन्व्हेस्टमेंट केले जाल्यार डेफिनेटली टुरिस्ट येतले आनीक टुरिस्ट वाडटले। दुसरे म्हणटात ते
आमचे जर पयशी टुरिजमान जाल्यार जे आमच्याकडे जे डोमेस्टीक टुरिस्ट येता आणि फॉरेन टुरिस्ट येता आणि गव्हर्मेंटाचो सर्वे आसा तातूंत जे डोमेस्टीक टुरिस्ट 2017 अराउंड 68,95,235 आयले अराउंड 70,000 2-3 वर्सां 2017, 18, 19 बरे आशिल्ले कोविड टायमार कमी जाले विच इज बाउंड टू हॅपन पण 2022 परत 70 लाख झाले दॅट मीन्स कितें आमचे डोमेस्टीक टुरिस्ट परत गोंयांत येवपाचे ते सारके जाले पण जे फॉरेन टुरिस्ट आसा ते 2017 8,90,459 आयिल्ले 18 9,33,841 आयिल्ले 19 9,37,113 आयिल्ले कोविड टायमाक कमी जाले 3 लाख जाले आणि 2021 फक्त 22,000 झाले पण पोरू डोमेस्टीक टुरिस्ट सारखे आयले पण जे फॉरेनर टुरिस्ट आसा ते फक्त 1,69,000 आयले हांव सर मिनिस्टराक इतलेच रिक्वेस्ट करता की हातून त्यांनी लक्ष घालपा जाय मिनिस्टर स्वता तांचे अभिनंदन करता ही इज व्हेरी एक्टिव्ह हार्ड वर्किंग ही कम्स आउट विथ न्यूज आयडिया तो जे खूप इलिगॅलिटीज आसा तो स्वता म्हणून वचन स्वता सायटीर वचून ते सगळे हँडल करता आता आय हॅपन टू म्हणजे माझे खूपशे फ्रेंड जे भायले कंट्रीन आसा अमेरिकेक आसा युरोपाक आसात जेन्ना हांव कॉन्फरन्स आसा तेंचे कडेन उलयला ते कितें म्हणटात गोव्यान आतां कमर्शलायजेशन खूप जाल्लें आसा आणि मिनिस्टराय एग्री जातलो आणि ही हिमसेल्फ सेज आणि थोडे रॉंग पीपल आयला रॉंग प्रॅक्टिसीस आर गोईंग त्या खातीर आमचे गोंयचे नांव मातशें कमी जाल्लें आसा दुसरें जो नॅचरल चार्म आसलो गोंयाक तो आतां अजून पर्यंत रावूंक ना हांगा आमची हांव जाणा आय एम अवेर गव्हर्मेंटान जी पॉलिसी केला डेक पॉलिसी केला 10 डेक बेड आसूं जाय 20 टेबल्स 80 चेअर्स अशें आसूं जाय बिचाचेर पण एक्झॅक्टली ती इम्प्लिमेंट जाता काय ना कित्याक तो पयलींचो जो चार्म आसलो तो ना सो हे सगळे करून आमचो जो परत जो टुरिस्ट आसा फॉरेन टुरिस्ट तो हाडूं जाय कित्याक एक लक्षान आसा जेन्ना पासून मायनींग कमी जाला तशें आमची मेन एक्टिविटी रावल्या टुरिजम आनी तेच रिजन हांव सांगता की बिचोले सारके तालुक्यान हे जर सगळे फॅसिलिटी दीत जाल्यार टुरिस्ट येतले सेकंड बिचोले एक अशें आसा आमी बॉर्डरीर आसा जो कर्नाटकाच्यान डोमेस्टीक टुरिस्ट येता तो बिचोलेच्यानूच येता आनी हांकां जर हे सगळे फॅसिलिटी मेळत एक बरें हॉटेल मेळत फार्म हावस मेळत अशें जर आनी स्पेशली बिचोलचे लोक जे आसात आमचे आर्टिस्ट आसात ते भांड्याची बरी काम करतात कासार म्हणून आसात परत मातयेची काम करतात एक बरें दालन करीत म्हणजे तांकां थंय रावन एक 2 दीस जर बरे हे पॉयंट पळोवंक जाय एक दीस माया एक दीस सप्तकोटेश्वर लांबगांव के वचन गावत आमठाणा डॅम आसा ब्युटिफूल थंय वचत एक बरें दालन करीत जाल्यार कितलोसो टुरिस्ट ऍड जातलो म्हजो आनी एक टुरिजमाचेर आसा तो मेडिकल टुरिजम डॉक्टर जाल्ल्यामुळे हांव सांगता मेडिकल टुरिजमाक खूब स्कोप आसा आतां खूब कारणां आसात मेडिकल टुरिजमाक स्कोप जावपाक एक कारण म्हणजे कितें जी आमची हेल्थ केअर फॅसिलिटी गोंयान आसा ती इतली बरें आसा आमचे दोतोर म्हणटात ते गोंयचे फक्त गोंयांतच ते क्वॉलिफायड ना दे आर क्वॉलिफायड आवटसायड गोवा ऑल्सो आवटसायड इंडिया इवन इंडिये भायर गेलो अमेरिकेक गेले आमचे कितलेशेच आमचे कलीग आसा दे आर डुईंग व्हेरी वेल आतां खुबशे आमचे कलीग भायर रावन सुद्दां ते परत गोंयान आयिल्ले आसा आमची जी हॉस्पिटल्स आसा ती एकदम बरी आसा दे आर रेकॉग्नायज्ड बाय NABH नॅशनल एक्रिडिटेशन फॉर बोर्ड म्हणजे दे आर अकॉर्डिंग टू लायक म्हणजे स्टँडर्ड वायज आसात प्लस जे कॉस्ट इफेक्टीव आसा आज जर एक खिची सर्जरी फॉरेनाक करशी आणि हांगा करशी जाल्यार इट इज लॉट ऑफ कॉस्ट इफेक्टीव सेकंडली जे सर्जरीज जाका जे दीस आर नॉट इमर्जन्सी सर्वीस फॉर एक्झाम्पल ऑफ्थॅल्मिक सर्जरीज म्हणा डेंटल ट्रिटमेंट म्हणा कॉस्मेटिक ट्रिटमेंट म्हणा भायल्या कंट्रीन कितें आसा दॅर इज अ बीग वेटिंग क्यू आसा वेराज हांगा आयला तांकां ते बेगीन जातले आसता भायल्या कंट्रीन फॉरेनाक कशें आसता मुमेंट इट इज इमर्जन्सी दे आर व्हेरी एक्टीव पण वेन इट इज कम्स अ क्रॉनिक एलिमेंट तांचे ते कशें आसता यू हॅव टू गो टू फर्स्ट टू जनरल मेडिकल ऑफिसर देन यू विल रेफर टू स्पेशलिस्ट दॅट स्पेशलिस्ट वील गिव अपॉइंटमेंट सो इट टेक्स टायम द सेकंड कितें आसा हांगा आमच्या गोव्यान जर हे टुरिस्ट आयले जाल्यार तांकां लँग्वेज बॅरियर काय ना कित्याक आमचे सगळे डॉक्टर आमचे दे आर वेल वर्स विथ इंग्लीश लँग्वेज द थर्ड कितें जातलें हे टुरिस्ट येयल्यामुळे मेडिकल टुरिजम वाडटलें डॉक्टर्सांक बिझनेस जातलोच सेकंडली hospitals I mean the government what they can do they can tie up with hospitals tie up with the hotels and they can do a package sort of for cosmetic treatment आणि हे जर अशें करीत जाल्यार आमच्या टुरिजम हाका इंडस्ट्रीक आनीक बूस्ट जातलो when coming to आमचे IT डिपार्टमेंटाक
आय टी डिपार्टमेंट हांव इतलेंच सांगता, सिव्हिल कॅडर जसो आसा तसो आय टी कॅडराची आज गरज आसा. ह्या कॅडराची कित्याक गरज आसा? आमी आज म्हणटा डिजिटायझेशन जावपा जाय, ई गव्हर्नन्स जावपा जाय. सगळ्या ऑफिसांनी आमचे ऑफिसर दे आर गुड इन देअर ओन सब्जेक्ट, टेक्निकली दे आर गुड, बट बींग हे आय टी असल्यामुळे जे आता आमचे जे सिनियर ऑफिसर दे मायट बी नॉट दॅट मच वेल वर्स विथ इट. त्या खातीर जर आय टी कॅडर केलो दॅट कॅन बी मॅनेज. आणि हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक आनी सीएमाक की जाता तितलो जाता हो नोटिफाय करपाचो आनी एक आय टी कॅडर फॉर्म करून सगळ्या डिपार्टमेंटाचे आमी आतां ऑनलायन वचूंक शकता हे करून दिवपाचे. अगेन आय सपोर्ट द डिमांड इन अपोज द कट मोशन. थँक्यू. Sri Venji Vegas. Speaker sir, I stand by to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, firstly, I would like to go on a positive note, thanking the Honorable Minister for Tourism. ताणे आमकां Spirit of Goa हो event घडोवन हाडपाक दिलो in South, which was in Kolwa, and I can say this was one of the biggest event. हांवूय दुसऱ्या इव्हेंटाक गेला, बट जो फुटफॉल थंय जाल्लो, especially on the last day, there was more than 10,000 crowd. I would really like to say thank you on behalf of all my constituents of all the 7 villages. Speaker sir, saying that Goa is known for sun, sea and sand. And आमी म्हणटाय Speaker sir, Goa has to go beyond sun, sea and sand. And now it is time for Goa to go beyond sun, sea, sand and tiger, Speaker sir. आता आमकां टायगर रिजर्व डिमाक जावतली आनी सगळें जावपाचें आसा Speaker sir. So we have to prepare ourselves for tiger safari, Speaker sir. We have a very good, energetic tourism minister, and I am sure in the next 1-2 years to tiger safari ready करतलो, रस्ते ready करतलो, सगळी तयारी करतलो, promotion ready करतलो. So in the next 2 years we have got a full team to go and to look at tigers, and tiger safari चालू करतलो, which will also generate revenue, Speaker sir. Speaker sir, smart tourism. Speaker sir, smart tourism म्हणटा तो concept Europaक आहा. European Union has gone in for smart tourism, Speaker sir. Speaker sir, smart tourism म्हणल्यार कितें? Everything is integrated. Tourists as well as the local people combinedly promote tourism. आणि हे smart tourismaक म्हाका दिसता आज गरज आसा. आणि with this lead of our young dynamic tourism minister, this smart tourism concept for Goa, and Goa can promote smart tourism with our own style, with our own ratings, which means our smart tourism policy should have our own ratings. म्हणजे आमकडे ग्रीन टुरिजमाचे रेटिंग आसपाक Speaker sir, इको टुरिजमाचे रेटिंग, जे भाशेन आयजो सर्टिफिकेशन आसता तेच भाशेन फॉरेन गांवांनी युरोपाक ग्रीन लेबल म्हूण आसता. सो वी शूड स्टार्ट समथींग कॉल्ड एज ग्रीन टुरिजम. जे आमगेले रिसॉर्ट्स आसा, we give them a criteria to fulfill Goa's smart tourism, green tourism label, eco tourism label. जे कोण हे कॉन्सेप्ट्स हे करतात तांकां incentives मेळटा, तांकां labels मेळटा, stickers मेळटा, where they get a boost, and that adds to their encouragement to do more business and to generate more revenue for the state, Speaker sir. There are so many guest houses, hotels, homestay of the beaches practicing sustainable and responsible and eco-tourism, Speaker sir. All these guys are going to get a major boost if we start this kind of small things to motivate them, Speaker sir. Statistics performance, Speaker sir, small hoteliers जे आसा, they can't post the statistics online. तांकां कुस्तार जाता. हे आदले पोरणे आमचे इतली वर्सां चलयता, सो तांकां डिफिकल्ट जाता. They are ready to give everything manually, ताकी तांकां फायन बी पडना जावपाक. Speaker sir, I would like to demand that if we can get these things also in place, तांकां manually देखून करपाक दिवपाक, जे कोणा ऑनलायन करपाक जायना तांकां. Speaker sir. Speaker sir, सगळे चार्टर ऑपरेटर्सान आख्खे साऊथ गोवा हॉटेलांक, I come from the south belt, which is a major stakeholder. We are a major stakeholder of tourism. आमगे सगळे हॉटेलांक, सगळे स्मॉल मिडियम जे धाकटे हॉटेलां आहा, गेस्ट हाऊस आहा, तांकां सगळ्यांक चार्टरांगे ईमेल येयल्लो आहा that all the tourists are going to go towards Mopa. They are going to land at the Mopa airport. So जायते गेस्ट येवपाक, स्मॉल मिडियम एंटरप्राइजीस जे आहा, स्मॉल मिडियम हॉटेल्स जे आहा, तेमकां टुरिस्ट येवपाचे कमी जावपाची भरपूर शक्यता आसा. So if we have to mitigate this, then we have to make sure that we have more good quality, more comfortable tourist transport from South Goa to Mopa, which will reduce the time. आणि Speaker sir, also एक criteria आहा या चार्टरांक
जे लॉंग जर्नी 8 hours फ्लायट घेऊन येता तेमकां in 45 minutes you should able to clear everything, all the transfers, everything, and they have to be out of the airport. So we have to make sure that these things also happen so that they comfortably come to South, Speaker sir. Illegal tourism in Goa is at a very high because second home सगळ्यांकडे आसा Speaker sir. सगळ्यांकडे जे कोण भायर दुसरे स्टेटीनी रावता तेमकडे हिंग एक सेकंड होम आहा आनी ते सेकंड होम ते चाई दिता कोणाकडे आनी ते ट्राय टू प्रमोट टुरिजम पूण हितून फायदो कोणा टुरिजमा जायना स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हे इल्लिगल टुरिजम जे आमी प्रमोट केलां सद्या कितले जाणांनी रेजिस्टर केलां म्हाका दिसता रेजिस्टर केलें तितले इट इज गुड बट हेर जे आहा तांकां आमी ताबडतोब वी हॅव टू टेक एक्शन सो दॅट दीस डज नॉट कंटिन्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर गेलते पाटी उलयलो हांव हे डिमांड्स टुरिस्ट पुलिसाची गरज आहा ऑल्सो दी मिनिस्टर वॉज देर विथ मी आनी आमी पळयलां खुबशे कितें जाता तें स्पेशली आमगे कोलवा बिचीर बेनावलीम बिचीर सो टुरिस्ट पुलीस हाडपाची गरज आसा ओरस जालें आजून टुरिस्ट पुलीस येवंक ना. तो एक PI आतां ट्रान्सफर ऑर्डर येयल्ली आसा तो टुरिस्ट पुलिसाचो एकूच PI आजून नॉर्थाकूच आसा तोय येवंक ना. तो येवचो आनी एक टीम घालची म्हूण एक रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर. ऑल टुरिस्ट पॉलिसीज स्पीकर सर काय बऱ्यो टुरिस्ट पॉलिसीज आहाय आमकां टुरिजम पॉलिसीज आहाय अँड वी हॅव गॉट ब्युटिफूल पीपल फ्रॉम गोवा. आमगेलो गांवचो मुगे शेजऱ्या गांवचो मुगे कोरमणीचो आमचो सेराफीन कोता आहा स्पीकर सर फ्रांसीस ब्रगांजा स्पीकर सर एर्नेस्ट डायस स्पीकर सर दे आर ऑल पार्ट ऑफ दीस टीम फॉर्मिंग दीस पॉलिसीज. पूण होम स्टे पॉलिसी आहा हेरिटेज होम पॉलिसी आहा बेड अँड ब्रेकफास्ट पॉलिसी आहा स्पीकर सर ह्यो सगल्यो पॉलिसी हुंय काय आजून रिलीज जायना स्पीकर सर. त्यो रिलीज जावच्यो सो दॅट एक्झिक्युशन स्टार्ट्स. गोवा टुरिजम बोर्ड स्पीकर सर हाच्यो मिटिंग्यो जे पडना म्हायती मेळ्ळ्या 4 months आफ्टर एवरी 4 months मिटींग जाता. सो टू टेक द डिसिजन एक पार्ट जायना स्पीकर सर तेंगे डिसिजन बिकॉज 2-3 पार्ट भासाभास जावपाक लागता एक तें डिसिजन घेवपाक. सो 4 म्हयन्यान जर तर मेळटले आनी एक डिसिजनाचे 2-3 पार्ट भासाभास जाती जाल्यार इट वील टेक 1 year स्पीकर सर. सो आय थिंक वी नीड टू हॅव मोर फ्रिक्वेंट मिटिंग्स ऑफ सच स्पीकर सर. स्पीकर सर आमगे बाणाल्या स्पीकर सर डेव्हलपमेंट भरपूर जावपाचो आहा आनी जाल्लो ना वे टुरिजम इज कन्सर्न स्पीकर सर. आमगे कोलवा क्रीक आनी वार्का क्रीक दिस इज एक्झॅक्टली नेक्स्ट टू द बीच स्पीकर सर. म्हाका दिसता हें ब्युटिफाय करपाची गरज आहा. टुरिजम फूट ब्रीज आहा आमगे वार्का पेडार टुरिजम फूट ब्रीज आहा जे टुरिस्ट वयताय ती म्हाका सदां डेव्हलप करपाची परत एक बरी एक टुरिजम फूट ब्रीज जे भाशेन हांवें पणजे चोयला स्पीकर सर नायस फूट ब्रिजीस हॅव बीन बिल्ड. सो आय हॅव गॉट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू हॅव 3 फूट ब्रिजीस कोलवा 2 आसा आनी पेडार 2 आहा 4 फूट ब्रिजीस डेकोरेट करून जाय ते भाशेन आमच्यान करपाक जाता. इट वील बी लायक आयकॉनीक फूट ब्रिजीस स्पीकर सर वेर लॉट ऑफ टुरिस्ट वील कम टुरिस्ट वील फ्लॉक देर. सो तसल्यो म्हाका दिसता ह्यो 4 फूट ब्रिजीस करून दिवची एक गरज आसा स्पीकर सर. सेर्नाबाती ऑनरेबल मिनिस्टर मुजबारा आयिल्लो तेन्नासून आज देखून स्पीकर सर तेंचें इरोजन जावन गेलां जे पावंडे करपाक जाय आशिल्ले गॅबियन वॉल प्रपोज केल्लें कोण म्हणपाक लागले तें सारकें न्हू पूण तें गॅबियन वॉलूय जालें ना स्पीकर सर ते पावंडेय जालें ना स्पीकर सर. बाणाले बिचीर मेन बिचार थिंगाय इरोजन जाल्लें आहा थिंगाय कांयच टुरिजम म्हणटाय तें आतां इज पीपल आर गोईंग बॅक बिकॉज दे कॅनॉट गेट डावन कम्फर्टेबली ऑन द बिचीस स्पीकर सर. कोलवा जावं जे लोंगिनोको बीच आहा ती आनी मोबरा स्पीकर सर लोक स्पीकर सर नोस्त्यार म्हणटाय थिंग चोवपाक वयता वे द एरेबियन सी अँड रिवर्साल मिट्स पूण थिंग वचपाक जायना स्पीकर सर सगळें इरोड जावन गेलो आहा स्पीकर सर. सो आय थिंक टुरिजम नीड्स टू कंबायनली वर्क बिकॉज जरी तरी हें सांबाळपाक जालें ना जाल्यार टुरिजमा इफेक्ट जाता स्पीकर सर. स्पीकर सर शॅक पॉलिसी आमगेले बिचार सगल्यो शॅको ज्यो आहाय मेजर शॅक स्पीकर सर आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय स्पीकर सर तेमी मॉडल शॅक्स म्हणटाय ते जेन्ना आमी प्रपोज केले स्पीकर सर तेम खंय काय एक भिरांत येयलो आहा स्पीकर सर भरपूर डावट आहा ते मॉडल शॅक मुखार कितें जातलें. सो अशें करून जरी तरी डावट आसल्या स्पीकर सर म्हाका दिसता ते मॉडल शॅक आमी करचे न्हू मुखार व्हरचे न्हू सगळ्या स्टेक होल्डर्सांक उलोवन डिस्कस करून कन्विन्स करून करपाचें नाजाल्यार तें बंद दवरचें स्पीकर सर. मुखावयलें स्पीकर सर जे शॅक्स आहा तांकां सिंगल विंडो क्लियरन्स दीस इज वन ऑफ द मेजर डिमांड स्पीकर सर कित्याक तांकां खुबशीं लायसन्सां आहा एक्सायज डिपार्टमेंटाचें पोल्युशन कंट्रोल फूड एंड ड्रग्स फायर एंड सेफ्टी इलेक्ट्रिसिटी हेल्थ पंचायत म्युनिसिपालिटी ह्यो सगल्यो 1 विंडो क्लियरन्स घातल्यो जाल्यार दीस इज गोइंग टू बी अ बीग अचिवमेंट. आनी हे 1 विंडो क्लियरन्सांत घालून तांकां जे अलॉटमेंट्स आहा शॅक्साच्या जाग्यार ते 5th ऑगस्ट पर्यंत देखून करपाक जितली बेगीन कोता
तितले आमकां टुरिजमाकूय फायदा कित्याक ते जात ते भाशेन बेगीनूय चालू करतले जे भाशेन उदक उंच हाय वॉटर जात ते प्रमाणे चोवून दे वील स्टार्ट द बिझनस अर्ली स्पीकर सर. Secondly, they have already proposed a lot of policy framework, which I think should be taken into consideration, which is there in the policy. I will not go through that, Speaker sir. Speaker sir, मी जायत उलयले, lots of ideas, lots of new things we spoke, and we were given assurances, Speaker sir. सगळ्या बिचींचेर हॉटस्पॉट घालचो म्हूण assurance मेळ्ळी म्हाका की 2 हॉटस्पॉट घातले म्हूण कोलवा एक घालपा आयिल्ले इन्स्टॉल बी केलो पूण तेजे मागीर कांयच खबर ना स्पीकर सर तो चलना स्पीकर सर मारिया हॉला कडेन घालपा आयिल्ले ते लोकेशन जायना म्हूण मागीर बेनावलीम बिचार वचपाक गेल्ले पूण मागीर कम्युनिकेशनूच जावना स्पीकर सर सो मागता स्पीकर सर हे परत म्हाका 2 हॉटस्पॉट दिवचे म्हणून कोलवा आनी मारिया हॉला कडेन न्हू जाल्यार मेन बेनावलीम बिचार हो हॉटस्पॉट दिवचे म्हूण स्पीकर सर वी हॅड ऑल्सो आस्क फॉर बीच सेक्युरिटी illumination and CCTV cameras on all my beaches कित्याक माय बीचीज आर रेव्हेन्यू जनरेटिंग बीचीज स्पीकर सर थिंग कितल्योश्यो गोश्टो आज जाता स्पीकर सर आनी जेन्ना कितेंय जरी तर जालें टुरिस्टांक जावं कोणाक कितें जालें जाल्यार स्पीकर सर तितलो फुटफॉल कमी जातलो सो आय वूड ऑल्सो रिक्वेस्ट अ बजट स्पीकर सर दीस टायम की सगल्यो बीचीज आनी बीच एंट्रन्सीज सारक्यो इल्युमिनेट करपाक डेकोरेटीव करपाक स्पीकर सर जे भाशेन कोलवा इल्युमिनेशन आहा तेच भाशेन मुगे बाणाले वार्का कार्मोना आनी कावेलोसीम ह्यो ज्यो बीच आहाय तांकां सगल्यांक इल्युमिनेशन CCTV कॅमेराज घालपाचे स्पीकर सर सो दॅट वी आर टोटली कंट्रोल CCTV कॅमेराज घायले जाल्यार स्पीकर सर टुरिस्ट पुलीस जो तो सगळ्याकूच ना जिकून जाल्यार ओके पूण सगळ्यां कडेन CCTV कॅमेरा कवरेजा लिंक आसल्यार पुरो सो आय थिंक वी वील एबल टू क्रिएट अ मेसेज आउट व्हेरी क्लियर स्पीकर सर ऑल्दो आय एम व्हेरी ग्रेटफुल फॉर द स्पिरीट ऑफ गोवा बट स्पीकर सर आमचो सालसेत बेल्ट आनी बाणालेचो जो 7 विलेजीस आहाय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यो थिंगा स्पीकर सर कोंकणी आर्टिस्ट भरपूर आसा स्पीकर सर आनी म्हाका दिसता वन ऑफ इट्स कायंड कांतारांची सांज दर्या देगेर हो 1 डे इव्हेंट विथ लोकल्स कोंकणी सिंगर्स तियात्रिस्ट हांकां घेवन एक बाब नोव्हेंबरा म्हयन्यान न्हू जाल्यार जानेवारी म्हयन्यान हुंचे जाल्यार म्हयन्याक एक 1 डे प्रोग्राम हो आमकां मिनिस्टरान दिवचो स्पीकर सर आमी लास्ट टायम उलयले दॅट कॅरवन पॉलिसी आनी ही कॅरवन पॉलिसी मागीर करची म्हणून आतां आयल्या भायर लास्ट टायम आय हॅड स्पोकन इन माय स्पीच ही कॅरवन पॉलिसी 1 year जालो सिन्स आय हॅड स्पोकन एंड नाव येस इट हॅज बीन देर दॅट द कॅरवन पॉलिसी इज गोइंग टू कम ती कॅरवन पॉलिसी चालू जावची स्पीकर सर इट हॅज टू बी बेनिफिटेड दिस इज वन ऑफ the best revenue generating modules for us speaker sir secondly speaker sir Kolwa iconic beach project येवपा आसा there is a lot of development going to happen in Kolwa speaker sir Kolwa beachar amgele traditional fishermen आहा speaker sir गोडे मुडीत ते कितकोन आहा but traditionally they are there speaker sir so we have to integrate this iconic module I am repeating this the second time in this house the iconic module should integrate all these people the way they are कितकोन आम तांक रेगुलरायज करपा जाय कितकोन तांक लिगलायज करपा जाय हाऊ डू वी गिव देम दॅट एरिया एंड वी हॅव टू शो इट एज अ फिशींग विलेज जे थिंग नुस्त्या सुकोयताय तेंगे नेट शिंवताय हे सगळी ती आहा जागो ते फिशींग विलेज म्हूण दाखोवन आयकॉनिक प्रोजेक्टान इंटिग्रेट करपा जाय रादर देन कमिंग देर एंड ब्रेकिंग एंड टेलिंग देम टू मूव अहे म्हाका सद्या तेश करपा शिरीपणा वी हॅव टू इंटिग्रेट दीस एज अ फिशींग विलेज स्पीकर सर सेकंडली स्पीकर सर आमगे जे कोलवा जितले टुरिजमा प्रॉपर्टी आहा GTDC प्रॉपर्टी आहा स्पीकर सर ऑलरेडी दे आर गॉन ऑन टेंडर दे हॅव बीन गिवन टू कोण सिंग कोण वर्मा शर्मा सगळ्यांनी गेली स्पीकर सर बट स्पीकर सर म्हाका दिसता आज आमगेली ती 30 स्टॉल्स आहा ती स्टॉल्स आहा लोकल्सांक दिवची न्हू ती टेंडर घालची आनी टेंडर घालता जाल्यार नॉमिनेट करून जे पळय लोकल्स आहा तांकां लोकल्सांक दिवची स्पीकर सर बिकॉज this is what is left now over there for us rest all other tenders are gone speaker sir it is gone as per the protocol so I will not say anything but जी उरली आहाय ती टोटली लोकल्सांक दिवची स्पीकर सर ती टेंडराचे वयची न्हू आनी टेंडराचे वयत जाल्यार देखून ते क्लॉज आसचे ती कोलवाकारां पयली दिवची जे कोण कोलवाकार घेवपाक शकता आनी आय थिंक दे आर एबल टू टेक इट स्पीकर सर वॉट एवर इज द रिक्वायर्ड क्लॉज सो दीज थिंग्स आय थिंक वी हॅव टू प्लीज एन्श्योर दॅट वी कॅन गेट दीज स्पीकर सर आय वूड गो टू डिमांड नंबर 82 IT स्पीकर सर लास्ट टायम हांवें हेच हावजान म्हणलेलें वर्क स्टेशन इज द न्यू वेकेशन वर्केशन इज द न्यू वेकेशन हें वर्केशन इज द न्यू वेकेशन म्हणलें आनी येस आन्सर आयिल्लो दॅट वी आर गोइंग टू स्टार्ट सच स्टेशन्स बाय द बीच आनी बेनावलीम एक तयार करतले म्हणून
वरस जालें स्पीकर सर. I am waiting. I think this is something that we would need. चालू करचे स्पीकर सर. मे बी नॉट बेनावलीम जोरी तोरी जायना दुसरे कोणी बट चालू करचे हे आमकां दिवचे स्पीकर सर. टुरिझम वेबसायट स्पीकर सर जी आहा, I would suggest स्पीकर सर that tourism वेबसायटीचेर we should clearly put up policies of not promoting drugs, no drugs in the state. Goa does not entertain drugs, Goa does not entertain prostitution. Ye tourism website आमी promote करपा जाय स्पीकर सर, because this will help. This will stand a message. No alcohol drinking with bottles on the beaches. यो जात जाल्यार म्हाका सदां स्पीकर सर awareness messages tourism website घालपा जाय स्पीकर सर. AI policy to be integrated into the IT policy speaker sir. In last time we सांगलोले, how far it has reached, how is the execution going to happen, it has not yet been known, but I think this is what needs to be done. Speaker sir, Goa IT GIA, I think has to grow. If we are talking about smart tourism, and especially when we have both the portfolios, the IT as well as tourism with one minister, so the IT plays a big major role to ensure that we achieve what is called as smart tourism. And when we have both portfolios together with one minister, I think then it is very easy to achieve the 5 A's of tourism. And those 5 A's are, Speaker sir, attraction, accessibility, accommodation, amenities and activities. With these 5 A's, I think, Speaker sir, we will cover the entire broad smart tourism for Goa, Speaker sir. Finally, Speaker sir, senior citizens as well as children with Down syndrome, MK Speaker sir, beachir orpak, wheelchair accessibility, यो गोष्टी आमकडे सगळे बिचींचेर ना स्पीकर सर. बेसिक म्हाका स्वता स्पीकर सर आम जोरी तोरी टायल्स घातले, व्हडल्यो कटापा स्टोन्स म्हणटात ते घालून जोरी तोरी आमी प्रत्येक बिचीक समज 2-2 कटापा स्टोन्स घालून एक्सेस केली, बरे भाशेन ब्युटिफाय केलें. म्हाका स्वता देन आनी थिंग बरें ब्रँडींग बी केलें की इट इज फॉर सिनियर सिटीजन्स, फॉर व्हीलचेअर एक्सेसिबल, फॉर चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटी. म्हाका स्वता हें करपाची गरज आहा, बिकॉज इट इज टायम टू टेक देम आउट, गिव देम, शो देम द बीचीज एज दे ग्रो ओल्ड, सिनियर सिटीजन्स. So this is very important, Speaker sir, that if we can do this, this will be a game changer. Speaker sir, मुको इतली बीचीज जाय स्पीकर सर, सगळे बिचांचे शावर जायो. टुरिस्ट येताय स्पीकर सर, टुरिस्ट येवपाकूय सोदताय, शावर जाय, देर आर वॉशरूम्स, देर आर टॉयलेट्स विच आर रिक्वायर्ड स्पीकर सर. सगळे बिचींचे नाय स्पीकर सर, थोडे बिचींचे आहाय, आनी थोडे बिचींचे आहाय तेय फंक्शनल बरे जायनाय स्पीकर सर. सो म्हाका सदां एक फियरूय आहा लोकलांक की टॉयलेट गायल म्हणटरी तेजी जी सिवेज टँक आहा ती हुंय जाल्यार ह्या रातचे डिस्चार्ज करतले. सो समवे वी हॅव टू पुट अप अ फूल प्रूफ सोल्युशन स्पीकर सर, की ते डिस्चार्ज बी चुकोन जावचे न्हू. सो एक कॉन्ट्रॅक्ट आसचो की सिवेज टँकर येवचो आनी कावेलोसी मोबरारसून जितले आहा ते कलेक्ट करचे, आनी एक सिस्टम आसतो पंचिंग, जे भाशेन आमी फिंगर थंब इम्प्रेशन बी दाखयताय, ते भाशेन सम सिस्टम टू बी इंटिग्रेटेड सो दॅट एवरी डे इट इज बीन कलेक्टेड. सो देर इज नो चान्स फॉर समबडी टू रिलीज दॅट. आनी आमकांय लोकलांक एक भंय आसना की टॉयलेट गायली जाल्यार ती टॉयलेटी फ्लश जातले म्हूण भायर. स्पीकर सर, बरी गोष्ट की टू प्रोवायड स्टँडर्ड किओस्क ऑन द बीच, पूण स्पीकर सर लोकल्सान ज्यो किओस्क घाताय, जे धाकटे धाकटे आमी गाडे आहाय ते स्टँडर्डायज करपा जाय स्पीकर सर. वन टायम इन्वेस्टमेंट, एक्झिस्टींग जितले गाडे आहाय बिचाचेर, जावं आसरां गाडो कसलोय गाडो, तांकां वन टायम आमी इन्वेस्ट करून एक्झिस्टींग गाड्यांक एक सपोर्ट करचो स्पीकर सर. कित्याक इट वील गिव अस आवर कल्चर. जायत गाडी आहाय स्पीकर सर, लिगल गाडी सांगता तुका हांव, लिगल गाडयांक म्हाका सदां स्टँडर्डायज करचे. इट वील एड ऑन टू द ब्युटी ऑफ आवर टुरिझम स्पीकर सर. सेईंग दिस आय वूड एंड अप स्पीकर सर. थँक यू. श्री प्रेमन शेट. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. आयज डिमांड नंबर 78 उलयता आसतना डायरेक्टली हिंटरलँड टुरिझमाचेर उलयता. स्पीकर सर, म्हाका अशें प्रपोज करीन दिसता की एमंग द 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज माय कॉन्स्टिट्युएन्सी इज टू बी प्रपोज एज अ बेटर डेव्हलपिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर हिंटरलँड टुरिझम. म्हाका खबर आसा आमचो एबल मिनिस्टर जांच्यांनी चोडण विलेज आमची एक मॉडल विलेज म्हणून घेवपाचें केल्लें आसा. आनी जो चोडण गांवांत
जो स्पॉट आसा आमचो सलीम अली बर्ड सँच्युरी हो आमी डेव्हलप करपाचो घेतलेले आसा हें म्हाका खबर आसा. स्पीकर सर, हिंटरलँड टुरिजम जेन्ना बूस्ट करतले तेन्ना नॉर्थ गोंयांत खुबश्यो अश्यो जागा आसा म्हणजे आमच्या मतदारसंघानूच येता त्यो हांव स्पेशली हायलायट करपाक सोदतां. सांकळे सुंदर आमचें सुरू केलें विठ्ठलापूर जे आमचे विठ्ठल देवाच्या नांवान हो जो गांव वसलेलो आहा त्या जाग्यार आमी अशें म्हणटा की हें प्रती पंढरपूर म्हणजे जशें चंद्रभागेच्या तिरी पंढरपूर देवूळ आहा तशेंच आमच्या वाळवंटीच्या नदीच्या तिरी आमचें विठ्ठलाचें देवूळ आसा. आनी हो एक स्पॉट जो आसा ज्या जाग्यार आमी वर्सान वर्सा नौका निहार स्पर्धा घेता म्हणजे बोट मेकींग स्पर्धा घेता. माननीय मंत्र्यान सुद्दां ते विटनेस केल्लें आसा. आनी हो एक बरो स्पॉट आसा ज्या जाग्यार आमी टुरिजम एक्टिविटीज वाडोवंक शकता. तेन्ना हो जो स्पॉट आहा आनी ही जी आमची वाळवंटी नदी आसा हांगासर डेव्हलपमेंट करपाक लागून खूब स्कोप आहा. तेन्ना हो एक स्पॉट एक बरो स्पॉट हिंटरलँड टुरिजम डेव्हलप करपाक घेवचो अशें हांव माननीय मंत्र्यांक नमूद करूंक सोदतां. तेज्या नंतर आमी बिचोले येयले. आतां डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन जें सांगलें ही एक कनेक्टिविटी आहा. आमच्या सांखळे मतदारसंघान हरवळे वॉटरफॉल आहा. हो एक सुंदर असो स्पॉट आनी ज्या जाग्यार आमचें धार्मीक देवूळ आसा महादेवाचें ह्या देवळाक जोडूनच हो जो हरवळे वॉटरफॉल आहा तो जवळ जवळ 10 म्हयने व्हांवत आसता. आनी एक बरो टुरिस्टीक स्पॉट त्या स्पॉटार सुंदर आमी हिंटरलँड टुरिजमाचे रूट चालू केलो जाल्यार हरवळे मागीर विठ्ठल मंदीर मागीर दिवचले पांडवास केव्स अशें जर घेतले जाल्यार आमी आमचे तेज्या नंतर आमी मयम लेकाचेर पावोंक शकता. मयम लेक हो एक उत्तम तरेचो स्पॉट जो नॉर्थ गोंयान आसा आनी हांगासर ट्युरिस्ट खूब तेंपा पासून येता आनी हो मयम लेक हो स्पॉट सबंद जगभर जाहीर जाल्लो आसा एक बरो स्पॉट म्हणून. आयज परिस्थिती अशी आहा की हांगासर ज्यो आसलेल्यो कॉटेजीस खूब ओल्ड जाल्ले आहा जीर्ण अवस्थेंत आहा डायलॅपिडेड कंडिशन आसलेल्यो ह्यो सगळ्यो कॉटेजीस मोडून दुसऱ्यो बांदच्यो आनी तेजी जबाबदारी मान्य मंत्र्यान घेवची अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता स्पीकर सर. तेज्या नंतर जेन्ना आमी हिस्टॉरीक प्लेस म्हणटा आमच्याच मतदारसंघात आसलेलो नार्वे गांव ज्या जाग्यार छत्रपती शिवाजी महाराजान 1665 सालान जे देवूळ बांदलें त्या देवळाचें रिनोवेशन फाटल्याच वर्सा आमी नवीन करून आयज तें देवूळ सबंद जगभर प्रसिद्ध जाल्लें आसा. हे देवळाचे रूट हो ह्या टुरिस्टीक आमच्या रुटाक घेवचो अशें म्हाका नमूद करून दिसता. तर हे जे टुरिस्ट स्पॉट आसा सप्तकोटेश्वर ह्या सप्तकोटेश्वरा कडेन आसलेली सगळी एरिया जी देवस्थानाच्या मालकीची आसा ही एरिया डेव्हलप करपाक जाय. थंय गार्डनींग आसा तें गार्डन डेव्हलप करपाक जाय. अशें आनीक अग्रशाळा आसा टुरिस्ट थंय थारतलो रेस्ट घेतलो जाल्यार तांकां थंयसर रेस्ट रूम करूंक शकता. तेज्या नंतर जी आमच्या पणजे एरिया आहा पणजेसून सप्तकोटेश्वरा वचपाक लागून आमच्यांनी सी रुटानसून मार्ग दाखोवं येता की हे जे डेव्हलपमेंट आसा सप्तकोटेश्वराचेर जे डेव्हलपमेंट जें आसा हे जर डेव्हलपमेंट आमी घेतलें जाल्यार बाय सी रूट वी कॅन मोटिवेट द टुरिस्ट फ्रॉम पंजीम सिटी डायरेक्टली टू नार्वे. हे बी स्पीकर सर हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां. तेज्या नंतर जो सलीम अली बर्ड सँच्युरी आसा ही सलीम अली बर्ड सँच्युरी तशीच जशें मयम लेक फामाद आसा तशेंच सलीम अली बर्ड सँच्युरी ही वर्ल्ड फेमस स्पॉट जाल्लो आसा. तेन्ना ही डेव्हलप करपाक आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानसून कॉर्पोरेशनानसून मॅडम डॉक्टर दिव्या राणेन इनिशिएटीव घेतलेले आहा. हांव थँकफूल आहा तांकां. आनी हो प्रोजेक्ट बेगींतल्या बेगीन चालू जातलो हें बी म्हाका खबर आहा. आयज हिंटरलँड टुरिजम डेव्हलप करता आसतना आमच्या मय मतदारसंघांत खुबशे आर्टिजन्स आहा जे मातये पासून आयटम्स तयार करतात. आनी आमच्या मय मतदारसंघांतल्या ह्या मया गांवांत ज्या जाग्यार खुबशे आर्टिस्ट आहा ते पळोवपाक आयज फॉरेन टुरिस्ट सुद्दां ज्या जाग्यार आमच्यो आयज गणपती मातये पासून तयार करणारे गणपतीच्यो शाळा जर चालू आसा त्यो विजीट
करपाक ट्युरिस्ट सुद्दां येता हें सांगपाक सोदतां. तर आयज अशा ह्या जाग्याचेर मयम लेकाचेर आर्ट गॅलरी करपाक लागून एक भरपूर बरो स्कोप आहा. तर हे सुद्दां मान्य मंत्र्यान लक्षांत घेवन ओवरऑल हिंटरलँड ट्युरिजम डेव्हलप अशें हांव मान्य मंत्र्याच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां. विथ द एबल लिडरशीप आनी एबल व्यक्ती जो आमकां मेळ्ळो आसा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचे अपलिपमेंट करपाक लागून जे बारीक सारीक ज्यो त्रुटी आसता आमच्या ओपोजिशन कलिगांनी म्हटलें की ट्युरिजमानसून अश्यो शॉर्टफॉल आहा ते सगळे ओवरकम करपाक लागून आमचे एबल मंत्री हे सगळे हँडल करतले इतलो आत्मविश्वास तेंचेर आसा. आनी आमच्या मया खातीर स्पेशली तेंच्यांनी हे लक्ष घालचें इतलें सांगून हांव म्हाजें भाशण पूर्ण करतां. Shri Kedar Naik. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. Speaker, sir, there was one proposal of ropeway project in Resmagus village. Speaker, sir, this would come from Panjim Mahavir Park and landing above Resmagus Fort. This project would bring a big revenue to the department. Speaker, sir, most of the states in India have such ropeway projects. There is no such project in Goa. If ropeway is brought, it will be an additional attraction for tourists. Speaker, sir, was a proposal asa. म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी आयिल्लो आनी मागीर तेन्नाच्यान तो बंद जाल्लो आसा. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक की हो प्रपोजल फुडें व्हरचो बिकॉज इट वूड बी अ व्हेरी गुड प्रपोजल. हे अट्रॅक्शन स्पेशल एडिशनल अट्रॅक्शन आमच्या हेका जातलें मांडोवी रिवरा वयल्यान फ्रॉम महावीर पार्क टू आमचो रेस मागूस फोर्ट येता पळय तो. सो आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू इनिशिएट दीस प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, deployment of lifeguards at Kegdavalim during summer season. Speaker, sir, many families come to Kegdavalim in summer season for salt water bath. आमचे सगळे जाणटी बिणटी आमी ते ट्रेडिशनल मेडिसिनल आमी खाऱ्या उदकाचे आमी न्हाण म्हणटात ते स्पीकर सर केगदोलीम म्हणून आमचो एक फामाद बीच आसा. आनी सगळे वाठारांतले स्पीकर सर ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर तेंच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींतले सरावंडींग सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक फॅमिलीज सगळ्यो हांगा समर टायम जो हें आसा न्हांवपाक येता. आनी स्पीकर सर एवरी इयर हांगा एक ना एक इन्सिडंट जाता, एक ना एक ड्रावनींग इन्सिडंट जाता. स्पीकर सर एवरी इयर थंय लायफ गार्ड आसताले. आमी एक पंचायतींच्यान इंटिमेशन धाडटा जावं हांव MLA म्हणून एक नोट धाडटा आनी एटवन्स ते येताले. पूण स्पीकर सर दीस टायम there were no lifeguards. So I request Honorable Tourism Minister to please look into this matter. Speaker sir, Kegdavalim and Coco Beach हे दोन आमच्या constituency एक famous beach आसा. These beaches are very peaceful and many locals and tourists visit these beaches. There is no facility of beach cleaning on this beach. स्पीकर सर सगळे लोक येता आनी इन दी एंड विकेंड्सार लोक भरपूर येता आनी त्या बिचांचेर घाण जाता आनी हांगा बीच क्लिनींग फेसिलिटी ना आसल्या कारणान आनी लोकल पंचायत ज्यो आसा तेंचे कडेन लिमिटेड रिसोर्सीस असल्या कारणान हांगा बीच क्लिनींग जायना. सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करतां की ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान एटलिस्ट वन्स ऑर ट्वायस अ वीक जर हांगा जालें जाल्यार आमकां हे बीच बरें क्लीन दवरपाक मेळटले आनी चडांत चड लोक हांगा येतले. स्पीकर सर, देर इज लॉट ऑफ सँड इरोजन ऑन बोथ दीस बिचीस केगदवलीम आनी कोको बीच म्हणटा पळय तो. स्पीकर सर, म्हाका उडस आमी भुरगे आसतना आमी ह्या बिचार वताले आनी ह्या बिचाचेर व्हॉलीबॉल खेळटाले, फुटबॉल खेळटाले आनी थंय भरपूर सँड रेंव भरपूर आसताली. पूण आतां स्पीकर सर थंय जर पळोवंक गेलो जाल्यार थंय कांयच रेंव उरलेली ना. स्पीकर सर, कोको बीच हो एक आनी एक सुंदर बीच आशिल्लो आनी हांगा भरपूर शॅक्स लागताली आनी इट वॉज वेल नोन बाय युरोपियन भरपूर युरोपियन टुरिस्ट हांगा येताले आनी ह्या शेकांनी येताले. हांगा लोकल जे आसले तांकां थंय तेजे पोटा पाणयाची तेंची वेवस्था जाताली. बट स्पीकर सर, ऑल दीस आतां द सँड इट इज वॉश्ड अवे. देर इज अ लॉट ऑफ सँड इरोजन ऑन बोथ द बीचीस. स्पीकर सर, there should be some scientific study on this. Some solution should be worked out. Otherwise, these beaches will disappear from the maps. Speaker sir,
I would like to bring to the notice of Honorable Tourism Minister की हांगा जर कितें आमकां एक हेजेर उपाय काडूंक जालो जाल्यार म्हाका दिसता दोनी बीच आमकां सेव करूंक मेळटले आनी परते जे तेंचे शेक्स आनी हे लागताले ते परते आमकां स्टार्ट करपाक मेळटले. Speaker sir, there is an open space in front of Racemuggers Fort where many families come and sit in the evening. सगळे सनसेट पळोवपाक एक फोर्ट आमचो रेसमगर्स फामाद फोर्ट आसा ताच्या फुडल्यान बसता. स्पिकर सर ओपन स्पेस आसा थंय म्हणजे कांय ना सद्याक थंय कितें सिटींग अरेंजमेंट ना जावं कोण आयलो जाल्यार ते गाडी पार्क करून थंय उबे रावन ते पळयताच. हो एक बरो आमकां स्पिकर सर ब्युटिफाय करपाक एक बरो स्पॉट आसा. इफ दीस स्पेस कॅन बी टेकन अप बाय टुरिजम डिपार्टमेंट फॉर ब्युटिफिकेशन एज अ सिनियर सिटीजन पार्क or a park, then it would be a great arrangement. There would be sitting arrangement for families, and this will be very convenient for the people, local people as well as tourists, and this will really bring a smile to elderly people and kon families jata pai te. And sir, this is right on bang on the seashore. So हे जर जाले जाल्यार एक बरोसो स्पॉट आमच्या हितून एक ब्युटिफाय जातलो. ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता की हेजें एक ब्युटिफाय करपाक ताणें घेवचें म्हणून. Speaker sir, when you travel from Porvorim to coastal areas like Kalangut, Kandolim, Shinkerim, on reaching Saligaon Junction, you will see a beautiful church, Mai Di Dios. It is one of the most beautiful church in Goa. Speaker sir, every tourist passing this side stops here and go and visit this beautiful church. Every day during peak tourist season, hundreds and thousands of people, tourists come here. The only issue, Speaker sir, here is the problem here is there is no toilet facility. So all the tourists who come here, they try and they go to the church toilets, which is inconvenience to the church people. So Speaker sir, हांगा जर आमकां एक टॉयलेट ब्लॉक घालूंक जातलो, ऑनरेबल टुरिजमाक हांव रिक्वेस्ट करता की एक हांगा टॉयलेट ब्लॉक घालचो. सो देर वील बी तेंचे ते टॉयलेटीची थंय सोय जातली. Speaker sir, my constituents of, just 2 minutes, Speaker sir. My constituents of Nerul village depends on water sports business. आमचे निल्लान कोको बीच फामाद बीच आसा आनी हेंचे थंयचे चडशे लोकांचो बिझनस जो आसा हो वॉटर स्पोर्ट्स आसा. म्हाजे भाव जे आसा दे अर्न दियर ब्रेड एंड बटर and run their families on this business years together. Speaker sir, many of these water sports boats are having captain of port NOCs. But Speaker sir, because they don't have tourism NOCs, they are not able to operate. Speaker sir, ह्या भावांनी भरपूर बँकेचो लोन घेतलेलो आसा आनी तेंच्यांनी त्यो बोटी घेवन COPचो नंबर घेवन त्यो बोटी तश्योच बंद आसा. जर हांकां ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान हेल्प केलें आनी जर टुरिजम NOC जी आसा बेगींतल्या बेगीन दिली जाल्यार म्हाका दिसता तेंचें पोट चलोवपाक आनी तेंचे बँकेचे जे लोन आसा तांकां भरपाक बरी एक तेंचें काम जावन पडटलें. Speaker sir, I would like to raise one alarming issue about our local Goans. Speaker sir, coastal properties, most of the coastal properties are now bought by non-Goans, outsiders. Because on many beaches, there is the issue of about the outsiders, they buy the properties and they fence the properties. They put compound walls. So what happens is, because of the locals are restricted from entering the water, the coastal areas. These open shores, which were beauty of our state, are now closed. One such example is in our Kegdavlim beach, where people are restricted. Some outsiders have bought the properties and they have fenced it, compound wall घातला. आणि लोकल जे आमचे थंयचे लोक आसा ते 100 वर्सांनी त्या वाटेन वताले तांकां ब्लॉक केले आनी लोकल फिशरमॅन ते आपले कास्तिया नेट्स आनी एक आपले पोट भरता. सो हेंचे थंय रेस्ट्रिक्ट केले एंट्री. So I would request the government to come up with some policy, to the access road, traditional access road aha, ते तशेंच दवरचे जावं after some length, some meters, there should be access to the beach or the coastal areas. I request Honorable Tourism Minister to please look into this matter. Speaker sir, my last point. Speaker sir, Heritage Festival, Heritage Festival, Honorable Tourism Minister आमकां opportunity दिल्ली सालिगांवान करपाक. आनी 3 दीस तें Heritage Festival आशिल्लें आनी तें खरेंच इतलो लोक आयलो and people from our constituency and all the others, they really enjoyed. Many tourists came to this Heritage Festival. आणि भरपूर लोक जाले आणि लोकांनी खरोच हेजो एन्जॉयमेंट घेतलो. स्पीकर सर, आय वूड लायक
to request Honorable Tourism Minister to keep this as a permanent venue. With this, Speaker sir, I support the demands and oppose the cut motion. Thank you. Shri Sankalp Amankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaking on demand number 78, tourism. Speaker sir, सगळ्यांत पयलीं म्हणटा आयज जो हांगा उबो रावलेलो आसा ट्युरिजमाच्या बाबतींत उलोवपाक म्हाका दिसता ही ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका मेळपाचीच न्हू. आयज आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन ट्युरिजम म्हणटा तें कांयच ना. देर इज नो ट्युरिजम इन मुर्मुगांव. हांव खरेंच वालोर दिता आमचे मुखेलमंत्रीक डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे ट्युरिजम मिनिस्टराक बाबरोवन खंवटेक हेंच्या दोग जाणांक लागून आमचे चीफ मिनिस्टर आनी मंत्र्याक लागून आयज आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंय तरी ट्युरिजम गेल्या वर्सांसून जावपाक लागलेलें आसा. आनी तेजें कारण आनी तेजो श्रेय म्हणटा तो आमचो ट्युरिजम मिनिस्टराक वयता बाबरोवन खंवटेक. कित्याक थंयसर फर्स्ट एक्टिविटीज गेल्या वर्सांसून स्टार्ट जावपाक लागली ती आमच्या बायणा बिचाचेर. जो बायणा बीच इतली वर्सां निग्लेक्टेड आसलेलो थंयसर आतां एक्टिविटीज जावपाक लागली. त्याच प्रमाणे आमचे मुर्मुगांव पोर्टान जे इंटरनॅशनल एंड डॉमेस्टीक क्रूज टर्मिनल येवपाक लागलेली आनी तेज्या लागून जो सपोर्ट आयज गोवोरमेंटान दिवन जितली क्रूज टर्मिनल वाडलेली आसा ती थंयसर केन्नाच एक दोन बोटीच्या शिवाय वयर येयनासली. ती आतां थंयसर अरावंड ह्या गेल्या वर्साक 75 क्रूज टर्मिनल येयली. तेज्या लागून म्हाका खंय तरी एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली आसा आनी डिमांड करपाक मेळिल्लें आसा आमचे मिनिस्टरा कडेन. उलयतना जे आयज बायणा बिचाचे जे डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट इतले वाडलेले आसा. गेल्या वर्सा आमी पळयलें कितलेशे मोर दॅन अरावंड 25,000 ट्युरिस्ट येवन थंय गेले बायणा बिचाचेर. हेजो रिकॉर्ड आमकां आनी फर्स्ट टायम इतले ट्युरिस्ट येयले. बट खंय तरी हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां इतले जेन्ना ट्युरिस्ट थंय येवपाक लागलेले आसा हो कितें लास्ट इयरूच आमचो स्टार्ट जाल्ल्या कारणान म्हाकाय खबर आसा हो डिमांड आमी केन्ना घालूं नासलो. बट आतां हांव प्लेस करता मिनिस्टरा कडेन कित्याक थंयसर टॉयलेट फॅसिलिटीज म्हणटा ती सद्याक गरजेची आसा. तशेंच चेंजींग रुमाची गरज आसा आनी रेस्ट रुमाची गरज आसा. सो हेजेर खंय तरी आमकां मातशें प्रायोरिटीन नेक्स्ट सिजन स्टार्ट जावच्या पयलीं आमकां टॉयलेट फॅसिलिटी आनी चेंजींग रुमाचो आमकां मातशें खंय तरी अरेंजमेंट करपाची गरज आसा. आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू प्रोवायड दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर एट द बायणा बीच एट दी अर्लिएस्ट. देर इज लार्ज स्कोप आनी तेच प्रमाणे बायणा बीच जालो तो जालो थंयच बायणा बिचाच्या सायडीकूच आमचो न्यू ओवरब्रीज येयलेलो आसा आनी तेज्या पोंदाक जो आसा सर्वीस रोड रायट फ्रॉम देस्तेरो टू बायणा आमचे जे फिशींग लोक रावतात देस्तेरो कडसून ते बायणा पर्यंत तो फूल स्ट्रेच आसा पळय तो इतलो ब्युटिफूल दर्या सायडीक आसा. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक तो जर आमी जर ब्युटिफिकेशनाक लागून घेतलो अंडर ट्युरिजम जाल्यार म्हाका दिसता तेजे इतलो ब्युटिफूल जागो खंयच आसपाना. कित्याक फूल स्ट्रेच मेळटा तो. इट इज अ स्ट्रेच ऑफ ऑलमोस्ट अरावंड 2 to 3 किलोमिटर्साचो तुका स्ट्रेच मेळटलो अलॉंग द बीच सायड ब्रिजाच्या पोंदाक आमकां. सो इतलो ब्युटिफूल तो म्हाका दिसता तो जावंक शकता. तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता हे मिनिस्टरान घेवचें नाल्यार तेंची सिस्टर कन्सर्न जी आसा गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तेज्या अंडर सुद्दां केल्यार जाता. बट हे खंय तरी गरजेची आसा. आयज आमी फाटल्या दिसांनी हांवें पळयलेलें आसा एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आनी तो व्हिडिओ व्हायरल खुबशे म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक येवन म्हाका दाखोवपाक लागले हो व्हिडिओ व्हायरल जाला तो. हो नवी मुंबय म्हणटात खंयसरले तरी एका प्लेसीचेर एक ब्रिजाच्या पोंदाक जसो म्हाजो ब्रीज आमचो बायणा बिचा कडेन ब्रीज आसा तो वयर रायट फ्रॉम वर्नापुरी टील आमचो सड्याचेर वयता आनी तो फूल स्ट्रेच आसा. तेजे सकयल जो आसा सर्वीस रोड व्हडलो सर्वीस रोड आसा तो भरपूर गॅप आसा. तेज्या भितर 10 मिटराचे सुमार 20 मिटराचो गॅप आसा. तेज्या भितर जशें ते व्हिडिओन दाखयलेले आसा थंयसर व्हॉलीबॉल एक्टिविटीज मागीर आमचे बॅडमिंटन कोर्ट तशेंच क्रिकेट खेळपाक लागून हे तेंच्यांनी थंयसर ते ब्रिजा पोंदा केल्लेले आसा. हांव मागता ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन अलॉंग वीथ म्हाका दिसता ते नॅशनल हायवेच्या अंडर येता तांकां जर आमी धरून जर तो एक प्रोजेक्ट आमी केलो आख्ख्या गोंया भितर म्हाका दिसता तो एक फर्स्ट प्रोजेक्ट थंय करूंक शकता आमी बायणा बिचाचेर. हांव मागता ट्युरिजम मिनिस्टर हेचेर मातशें लक्ष घालून हो जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता एक बरें आमी थंयसर आख्ख्या गोंयान एक एग्जाम्पल आमचें बरें सेटअप जातलें. त्याच प्रमाणे त्याच ब्रिजाचेर हांव आतां ब्रिजाचे पोंचे उलयलो. आतां ब्रिजाच्या वयर येता हांव जो वर्नापुरी टू आमचे सडा जंक्शनाचेर स्टार्ट जाता. इतलो ब्युटिफूल ब्रीज बांदलेलो आसा. स्पिकर सर आमकां दिसता आमचे मिनिस्टर रोहन बापूय पावला. स्पिकर सर तुमी पावला आसतले. इतलो ब्युटिफूल व्यू आसा थंयसून तेजे वरसून आयलँड दिसता सनसेट पॉयंट आसा. इतलो बिचा दर्याचो व्यू दिसता
एक्कान एक थंयसर लोकल आनी भायले ट्युरिस्ट जे येता पळय ते गाडयो पार्क करून थंयसर फोटोग्राफी करपाक लागून रावता आख्खे फॅमिलीसाक घेवन इतलो थंयसर प्रॉब्लम जावपाक लागलो पुलिसांक पुलीस तांकां धांवणोवपाक बट कोण वयपाक सुद्दां कित्याक थंयसर हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन धर तर तेणें अलॉंग वीथ PWD कित्याक तो ब्रीज आसा तो आमचो नॅशनल हायवेच्या अंडर येता अलॉंग वीथ PWD आनी नॅशनल हायवेचे थंयसर एक जर तुमी विवींग गॅलरी आमकां घालून दिले जाल्यार एक इतलो बरो स्पॉट जातालो तो विवींग गॅलरी घालून दिलो जाल्यार थंयसर जे ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जातले पळय इट वील बी वन ऑफ द बेस्ट सारकें सो तो विचार आमी जेन्ना मिटींग घेतली डेप्युटी कलेक्टर DYSP PI कडेन तेंचो सो तोच मागणी आसली की एक विवींग गॅलरी थंय जाली जाल्यार इतलो सुंदर स्पॉट जातलो कोणाकूच ट्राफिकाक आनी कसलेच आमकां थंयसर प्रॉब्लम जावपा ना सो एक मागता कितें एक आमचे बेगीनच्या बेगीन एक विवींग गॅलरी थंयसर जावची म्हणून त्याच प्रमाणे काल परत हांव उलयलोलो आसलेलो रेव्हेन्यूच्या डिमांड्साच्या भितर परत तो रिपीट करता कित्याक आयज ज्या प्रमाणे आमचे क्रूज वेसली वाडलेली आसा इंटरनॅशनल आनी डॉमेस्टीक लेवलाचेर कितली वेसली आनी त्यो वेसली थंयसर हॉल्ट करना कित्याक हॉल्ट करना कित्याक थंयसर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर ना हॉटेल्स ना रावपाक तांकां कांय ना थंयसर आमची एक सब जेल आसा इतली ब्युटिफूल सब जेल आसा सड्याचेर ती जर तुमी टुरिजमाच्या अंडर घेवन थंयसर जर थंयसर रिसॉर्ट टायप हॉटेल टायप केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो वेसली थंयसर हॉल्टूय करपाचो तेंचो फुडें तांकां चान्सीस मेळोंक शकता सो तेजे भितर आमकां लोकल्सांकूय थंय बिजनस मेळटलो आनी गोवोरमेंटाकूय तेजे भितर फायदो जातलो तेजे भितर उलयतना आनी एक प्रपोजल हांव उलोवंक शकता आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता आमच्या सड्याचेर एक इतलो बरो ब्युटिफूल प्लेस आसा वीच इज द गव्हर्मेंट लँड आमची जॅपनीज गार्डन म्हणून आसा थंयसर जे MPDचो प्रॉपर्टी आसा ते जॅपनीज गार्डनाच्या सायडीक आमची गव्हर्मेंटाची लँड आसा थंयसर जर हांव स्वता थंय गेलां म्हाजे थोडेशे फ्रेंडूय आसा वास्कोचे ते म्हाका थंय घेवन गेलेले आनी सगळ्यांचो एकूच थंय डिमांड आसा सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज घालचो म्हणून जो थंयसर ग्लास ब्रीज घालपाक लागून इतलो बरो जागो आसा तो फूल तूं ब्रीज भायर पर्यंत घेवंक शकता असो दिसतलो कितें तूं दर्याच्या वयर उबो चलता इतलो ब्युटिफूल तो प्लेस आसा हांव मुद्दाम जाय जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता टुरिजम मिनिस्टर तेंच्यांनी एक दीस आमच्या बरोबर येवन थंयसर इन्स्पेक्शन करची तो जागो करचो गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ती आमची थंयसर करपाक आमकां कांय प्रॉब्लम जावपा ना आनी हो आमचो एक सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज आमचो थंय जावंक शकता त्याच प्रमाणे आतां जसो हांव केदार हांगा उलयलेलो आसा मुद्दाम जेन्ना तुमी आमकां इतलो सपोर्ट करता टुरिजम मिनिस्टर आतां जशें सालिगांव हेरिटेज फेस्टिवल जर हांव स्वता गेलोलो 2 दीस हांव मस्त केदारा वांगडा आसलेलो त्या फेस्टिवलाक 2 दीस हांवें पळयलो तेणें सांगला तेन्ना इतलो ब्युटिफूल फेस्टिवल जालो हांव रिक्वेस्ट करता प्लीज इन द हावस आनी आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या तो आमच्या बायणा बिचाचेर करचो तो आमकां दुसरो नांवान तुमी दिला आतां बीच फेस्टिवल या कसलो फेस्टिवल केदारान सांगसा का परमनंट जावं म्हणून म्हाका आमकां एक आमच्या बायणा बिचाचेर करचो हे आमचे एक डिमांड करता And speaking on demand, just 1 minute, Speaker sir. Speaking on demand number 82 on IT, I request करपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक under the Har Ghar fiber scheme. I request Honorable Minister for IT to ensure each and every house in Murmoga constituency get the internet connection the earliest. हो जी स्कीम काढलेली आसा आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान हर घर फायबर स्कीम ही बेगीनच्या बेगीन इम्प्लिमेंट जावन सगळ्या घरांनी हेजी बेनिफीट मेळचो to set up a citizen service center in Murmugaon constituency for the convenience of the people of Murmugaon to get hassle-free and quick documents. To activate Wi-Fi spot at the strategic location in Murmugaon constituency. अजूनपर्यंत आमचे खंयसरूच Wi-Fi hotspot झालेले ना मिनिस्टर हे बेगीनच्या बेगीन आमचे जावन लायक बायणा बीच, Murmugaon port area, Hinterland, Sada, Harbour आणि other places like Bogda, Jetir. तशेंच installation of CCTV security system at various strategic location in Murmugaon constituency like Baina Beach, Hinterland, Sada Junction, Bogda and also near temple, churches, mosque and school. हे CCTV कॅमेरा आमचे अजूनपर्यंत इन्स्टॉल खंयसरूच जाल्ले ना हे मेन स्पॉटाचेर खरीच गरज आसा CCTV कॅमेराचो हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मंत्र्याकडे श्री रोहन कोटे कडेन बेगीनच्या बेगीन हे आमचे डिमांड जे आसा ते मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी परत एकदा हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमच्या मंत्र्याक आनी थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक आयज तेंच्या सपोर्टाचेर आनी तेंच्या हेजेर सपोर्टाचेर आयज आमचो बायणा बीच आनी जे आमचे क्रूज टर्मिनल आसा ते टुरिजम आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाक पावलेले आसा थँक्यू सर. श्री आंतोनियो वास. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कार्ड मोशनाक ऑपोज करपाक हांव उबो रावलेलो आसा. डिमांड नंबर 78 टुरिजम. स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे केसरवाल स्प्रींग आसा आनीक ही स्प्रींग कंटिन्यू वर्साच्या वर्सा
जे आमचें वॉटर फ्लो जायत आसता. आनीक हें ब्युटिफिकेशन जें आमकां जावपाक जाय. आनीक जें लोकेशन जें आसा जें नॉर्थ आनी सावथ हें मिडल सेंट्रलाक आसा आनी हें आमच्या टुरिजमाक आमकां चड गरजेचें आसा. कित्याक हांगासर आमचे भरपूर ट्युरिस्ट हांगासर हे स्पॉटार येतात. जेन्ना हांवें ट्युरिजम मिनिस्टराक जेन्ना सराक आमी सांगलें, जेन्ना हो प्रपोजल मांडलो तेन्ना ताबडतोब ताणें हे स्टेप घेतले आनी ताणें आपल्या जे ऑथॉरिटी जे ऑफिसर आसा तांकां डायरेक्शन दिलें जाता तितले बेगीन हो जो आमचो स्प्रींग जे केसरवाल स्प्रींग आसा तो जावचो म्हणून हांव खरेंच आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टराक सराक हांव काल तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें हो जो केसरवाल स्प्रींग आसा ताणें हो डेवलप करपाक घेतलेलो आसा. आनीक ताणें जे ऑथॉरिटीक ऑलरेडी सांगलेलें आसा तशेंच ताणें हो एस्टिमेटूय बी केल्लो आसा. आनीक हे आमचे जे कोर्ताली तशेंच केलोसी जी विलेजान पडटा तेन्ना जें प्रेजेंटेशन जें आमकां दाखोवपाक हाडलें, जेन्ना आमचे केलोसीचे सरपंच सगळे येयले आनी कोर्तांचे सरपंच आसले, हांवूय आसलो, जेन्ना आमी जें प्रेजेंटेशन पळयलें तेन्ना कितलें सुंदर दिसपाक लागलें. खरेंच आमकांय आमचे सगळे जे मेंबर आसले सरपंच आसले ताका उमेदीन गेले. म्हाका दिसता हें आमचें जें स्प्रींग आसा तें जाता तितले बेगीन ट्युरिजम सरान हें आमकां करून दिवचें. कित्याक हो स्पॉट एकूच आमच्या कोर्तालीं जी स्प्रींग आसा तो एक आमकां सांबाळून दवरपाची गरज आसा. कित्याक जेन्ना आमी पळयलें लोक हांगासर आतां सद्याक थंयसर जावं बाटल्यो कचरो हाडून घालता. सर जाता जाल्यार एक सेक्युरिटी दवरून थंय तुमी दवरचो. कित्याक हांगासर आमकां कचरो बाटल्यो हाडून हांगासर नाका जाल्लें करून उडयता. तशेंच आमकां नियर बाय दाबोली एअरपोर्टूय आसा कित्याक लागीं आमकां केसरवाल मेवता. तशेंच स्पिकर सर ट्युरिजम मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदतां सर जाता जाल्यार जंय आमचें वेलसांव कांसावली आरोसी हें हांगासर सँड एरोजन जाल्लें आसा थंय तिका मातशें लक्ष घालचें. आनी तशेंच आमची जी हॉलान जी बिचार हाय मास ना थंय हाय मास घालचो. इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. श्री राजेश वाडले सर. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78 हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव टुरिजम मिनिस्टराचें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण गेल्ले कितलींच वर्सां म्हणा तुमी 25 वर्सां म्हणा 30 वर्सां म्हणा म्हाज्या मतदारसंघान कुमारजुवान कसलोच इव्हेंट जालो नासलेलो. सो पयले फावटी हो एक इव्हेंट म्हाका करपाक मेळ्ळो की आमच्या मिनिस्टराच्या थ्रू आनी मुख्यमंत्र्याच्या आदारान की आमी सांजांव सेलेब्रेट केलो. म्हाका आतां थँक्यू म्हणूनशें दिसता. पूण म्हाका त्यान पयलीं सगळ्यांच्यान पयलीं भंय जाला संकल्पाचो होय आपल्याक दी म्हणून सर स्पीकर सर हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराचें. स्पीकर सर, आयज आमचो संपूर्ण गोंय हांव म्हाज्या मतदारसंघाचें उलयतां पण फक्त 1 लाख किंवा 2 लाख टुरिजमाचेर डिपेंड आसात. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं आमच्या ओल्ड गोवा चर्च जी वर्ल्ड फेमस आहा हेरिटेज सायट, सो आमच्या ब्युटिफिकेशनाक लागून आमकां सेंट्रलान 41 करोड प्रसाद स्किमी वयल्यान आमकां येयल्ले आसा. 41 करोड 49 लॅक्स आमकां पास जाल्ले आसा. स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघान ओल्ड गोवा चर्ची कडेन जवळ दिसाक 10 ते 15 हजार लोक टुरिस्ट येता. म्हणजे ऑलमोस्ट आमकां वर्साक अशें धरून चल सर 10 म्हयन्याक आमकां एक 3 लाख आनी लास्ट आमच्या गोंयच्या साहेबाचें जेन्ना फेस्त आसता तेन्ना एक 2 लाख लोक येता. म्हणजे ऑलमोस्ट आमकां वर्साक 5 लाख लोक थंय येता. थंय पयल्यार आमकां आयच्या परिस्थितीन आमकां म्हणजे थंय ब्युटिफिकेशन ही सामकी गरजेची गोश्ट आहा. कारण आमकां थंयसर सारकी कंपल्सरी आहा. म्हाज्या मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा की जाता तितलो बेगीन आमचे फुडले जे 2024 जो एक्सपोजिशन येवपाचें आसा तें आमकां तेज्या पयलीं 2 म्हयने पयलीं आमकां तें रेडी करून दिवचें. इतलो म्हाज्या सारक्या काळजांतल्यान मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा. कारण आमी येयल्ल्या दीस पळयता इतले ट्युरिस्ट येता आमचे कडेन थंय कांयच फॅसिलिटी ना आनी पार्किंगूय सारकी ना. आनी एक आमचें मेन म्हणजे कशें आसता स्पीकर सर, टुरिजमाचो थंय पार्किंग प्लेस आहा.
मिनिस्टरा कडेन हांव परत एकदां मागता की तोय पार्किंग आमकां पंचायतीक हँड ओवर करचो, कारण आमकां थंयसर कितें तरी रेवेन्यू जनरेट जातलो. आमी तुमकां जें कितें पे बी करपाचें आसा तेंय आमी तुमकां जें कितें आसा तेंय आमी करता, पूण तो जागो आमकां दिवचो. स्पीकर सर, त्याच बरोबर म्हाजो जो मतदारसंघ 50% हो आयलंडान आसा, तेन्ना आमचे दिवार तुमी जाण आसतले. स्पीकर सर, हांवें आमच्या मिनिस्टराक लेटरूय केला, नोटूय घालून दिला. दिवार चर्च आहा आमची, चर्ची कडेन आमचो एक ब्युटिफूल ओपन स्पेस आहा आनी थंय जर ब्युटिफिकेशन केलें, हांवें लास्ट टायमीय 2 फावटी उलयल्लो स्पीकर सराक हावजान, थंय जर ब्युटिफिकेशन जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिस्ट भरपूर वाडटले. आनी कारण तो एक इतलो बरो प्लेस आसा, कारण थंयसरले अटल सेतू म्हण आनी सगळो सी व्यू चड बरें दिसता म्हण आमी स्पीकर सर आमी नोट सुद्दां मारला. तेजी आमकां मंत्र्यान जाता तितली दखल घेवन आमकां तें एक ब्युटिफिकेशन करून आमकां दिवचें. आनी म्हाका पूर्ण गॅरंटी आहा डायनॅमीक आमचो मिनिस्टर आहा तो आमकां करून दितलो. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमच्या मतदारसंघान दिवाडे म्हण बाकीच्या 50% जे आयलंडान आसले त्या कारणान हांव उलयतां. इको टुरिजम खूब आमचे कडेन जागो आसा, खूब कितें करूं मेळटा. त्याच बरोबर आमचे कडेन कारांबोलीम लेक आसा, एक सामको सुंदर लेक, आनी गोंयान इतलो व्हडलो लेक ना. WID मिनिस्टरान तें काम हातीनूय घेतलेलें आसा. हांव सुभाष भाऊचे थँक्यू म्हणटा, कारण तें ऑलरेडी जालें. आतां डिसिल्टिंगाचें काम आमचें सुरू जाता. त्याच बरोबर थंय जर आमी जर एक स्पीकर सर, थंय जर आमी म्हाका दिसता एक जर बर्ड वॉचिंग टावर जर घातलो जाल्यार आमकां चड बरें जातलें. कारण थंयसर 30-40 भशेची बर्ड्सां आसा. ओल्ड गोवा कारांबोलीम लेक 30-40 भशेची थंयसर बर्ड्सां येता, लोक फोटोग्राफी करपाक येता, सुंदर आसा. तेका तेकोन रेल्वे स्टेशनूय आसा. कारण टुरिजम खरो जर टुरिस्ट स्पॉट जर म्हणत जाल्यार तो म्हाज्या मतदारसंघान येता. फक्त म्हाज्या मतदारसंघान कमी आहा तो बीच थंय फुड्यान ना, पूण दर्योत आहा सायडीन. सो म्हाका दिसाक कमीत कमी यो जा करून हे जे टुरिस्ट जे लोक आसा ते 15-15 हजार लोक येता. तेका लागून हें सारकी गरजेचें. स्पीकर सर, आनी एक हांव तुमकां म्हणूंक सोदतां, कारण मिनिस्टर आमच्या फुड्यान आसा म्हणून. आमची बोनेरां जाता दिवाडेन, 2 एक धाकटी बोनेरां आनी व्हडली बोनेरां. आमकां लास्ट टायम म्हाजे बरोबर आमचो टुरिजम मिनिस्टर म्हाजे बरोबर आसलेलो, तेन्ना बोनेरां स्वताक तेणी पळयला एक सारको जनसागर कसो लोक थंय तयार जाता. इतले क्रावड आसता. आमचे सारके ट्रेडिशनल ते बोनेरां म्हणटा पळय ती दिवाडेन जाता. आमकां ह्या फाटी आमच्या मिनिस्टरान एक बरी कितें तरी तांकां लागून एक बरी पॅकेज दिवची, हेंय हांव आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता. त्याच बरोबर आमचो सारको हांगा कुमारजुआ सांगोड म्हणून जाता. हांव कित्याक लागून हें सांगता, ट्युरिजमाचें डायरेक्ट कनेक्शन येता म्हणून सांगता. सांगोड थंय आमचे 20-25 हजार लोक जाता. सांगडाक स्पेशल लोक येता. थंय आमकां आमच्या एक बरी पॅकेज दिवन आमकां थंय एक कितें डेव्हलपमेंट करून एक धाकटी जेटी अशी बी कितें बांदून आमकां थंय दिवची, जेणे करून आमच्या लोकांक सामको इजी पडटलें. त्याच बरोबर ते व्हड्यांनी गणपती घेवन वयता, सांगोड म्हणटा 7व्या दिसाक पायता, तेन्ना ते आमकां खूब फायदेशीर. आमच्या कुमारजुआ सुद्दां आमचो देवीचो सांगोड येता तेन्ना शांतादुर्गे देवीचो. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचे आनी एक म्हाजे सारके एक काळजांतल्यान हांव एक रिक्वेस्ट करतां. वाशेर म्हणटा तो आमचो एक बरो सारको सुंदर गांव आसा. म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान वाशेर म्हणटा पळय तो टोटल बेश्टो आयलंडान आसा. थंय आमकां सदांच येयल्ल्या पाटी आमकां ट्युरिस्ट थंय वचोंक सोदता. ट्युरिस्टांक खूब आवड तो वाशेर म्हणटा ते पळोवपाक, पण कांय ना कांय कारणान ती फेरी लागता. फेरी थंय सदांच आयज सुद्दां 2-3 दीस कंटिन्यू थंय प्रॉब्लेम जालो फेरीचो. स्कुलाची भुरगीं स्कुलाक सुद्दां पावलीं ना. टुरिजमाच्या अंडर एक आमकां जर मिलिटरी ब्रीज सुद्दां जरी मेळ्ळो जाल्यार थंयसर ट्युरिस्ट अशे प्रमाणान येतले. आमी खूब थंय बोटींग म्हण खूब कितें करूंक शकता. जर आमकां जर हे टुरिजम मिनिस्टरान जर दिलें जाल्यार आमचे खूब आमच्या मतदारसंघाचे जे भुरगे बेकार आसा हे थोडेशे तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता हेतून भरपूर फायदो जातलो आनी भरपूर कितें तरी आमी उदरगत जातली. हे मातशें आमच्या मंत्र्यान लक्षान घेवन आमचेर जाता तितले बेगीन मातशें करपाचें. थँक्यू स्पीकर सर. दिव्या राणे. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I request Honorable Tourism Minister to explore and expand the tourism spectrum in Sattari in areas of spirituality, in areas of wellness, ecotourism also. आमच्या भागान स्पीकर सर खूब जुनी खूब देवळां आसा
And I'm not saying I can't ask to develop all temples, but I request at least couple of temples in our areas to be taken up because they go back a long way. खूप वर्सां जुनी ती temples, especially आमच्या कोपाडे गांवान एक temple आसा ब्रह्मणी मामायाचे temple, which has lot of significance because people and devotees come from all over. कित्याक ताजे पळय ते तीर्थ आसा, it is supposed to be like the holy आमी तीर्थ म्हणटा, it has medicinal values. So कोणाक कितलेशे लोकांक जे कातीचो बी रोग आसता they come and take treatment, ते अगरशाळेन रावतात आणि they take treatment for months together. So if you could develop that temple, beautification of that temple, तशें आमचे भूमिका देवूळ आसा पर्याचे, ते सारके मेन रस्त्यारच आसा temple. That is also very old temple, which has a huge banyan tree in the compound also of that. If you could develop that temple, because these trees dates back hundreds of years, the temple dates back hundreds and hundreds of years. So old significance plus आमचो जो भाग आसा थंय इतले धार्मिक आणि सांस्कृतिक significance आसा, whether it is in terms of festivals that happen, जो आमच्यो दिगोत्सव म्हणा आणि धालो म्हणा, जे सगळ्यो ह्यो पळय जात्रा जातात त्यो सगळ्यो टेम्पल प्रिमायसिसान जातात. सो हे तर पूण त्या टेम्पलाच्या सरावंडींग लायटींग ना, it is in a very dilapidated condition, these temples. थंय pavers ना आनी आमची बायलां पळय ड्युरींग फेस्टिवल्स ती ताजे थंय तांचे फेस्टिवल्साच्या टायमार थंय प्रदक्षिणां जातात, थंय तांचे पळय जे उत्सव जाता, सो दे गो थ्रू लॉट ऑफ हार्डशिप्स बिकॉज द टेम्पल्स आर इन अ डिलॅपिडेटेड कंडिशन. सो स्पेशली ही तर दोन खूब ओल्ड जुनी तर temples, if you could take up, that would be very helpful for our people. And to promote, since you're promoting spiritual tourism, that will help a lot, I think, because these temples are on the way, and especially Bhumika temple, it's on the way from Chorla Ghat. When you come down from Belgaum, it's right on the main road, just before Sakri. ताजे बरोबर for in terms of wellness center, जे already poru tender जाल्ले आसा ते wellness center in Keri. I think it was given to somebody, but nothing has happened after that. So हांव मातशें रिक्वेस्ट करता तुमकां की जातीतले बेगीन if that wellness center could be started, so it will create lot of job opportunities in Keri Panchayat and surrounding areas, because that area is very close to the beautiful Anjune Dam. And even near the Anjune Dam, if you could think of having a viewing gallery which will have a direct view of the beautiful dam. So if you could just come and visit and see, we can see a place. If you could think of having a viewing gallery which can give you direct view of the dam, and maybe along with the Department of WRD, if the beautification of the dam can be taken up, because that has not been taken up for a long time, that surrounding area, the dam is so beautiful, but you need to beautify that whole area. So last year, Janna WRD department had lit up the dam to celebrate 75 years. Just the 15 disank pay je lakani thai lok aile just to view the dam and the lighting of the dam. Itlo turn malar even small shops in that area benefited so much because itlo footfall ashilo. Kirang nazala amche bhagan there is no there's a lot of sun and there is a lot of wind and there is a lot of trees, but there is no sea. But if we have to promote our area and hinterland tourism, we have to try different ways how to get tourists into our areas, whether in terms of wellness or spiritual tourism and ecotourism also. If tourism department along with forest department can work out something to look after our waterfalls. Kiria amche bhagan je kitle sundar waterfalls asa which are not maintained, but along with tourism, along with forest department, if we can work out something to look after the waterfalls. Kiryak फाटल्या दिसांनी जे कितें घडलें तें घडपाक जायना आशिल्लें in Mainapi. It was a very unfortunate incident, but that is because we need to have infrastructure which is not existing in our areas. So
प्रत्येक वॉटरफॉल प्रत्येक वॉटर बॉडी आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जावपाक जाय आनी टुरिस्ट लाखांनी टुरिस्ट येता आमच्या त्या एरियान बट there is no proper structure. It is not a structured tourism thing that is happening right now because there is no reception area, there is no changing rooms, there are no toilets, there are no bins, you know, there is nothing in those areas. So there are no lifeguards to safeguard you know, the lives of the people. So if we have this structure in place, forest and tourism along, so I think we can do wonders, I think, for hinterland tourism, especially amcha bagan, if we can work together. So this was my main thing. At the same time, request the tourism department for HIMAS, जे खूप पेंडिंग आसा आमचे HIMAS in our areas. If tourism department can work towards them to give us the HIMARs because they have been pending for a long time. And request, 2 minutes, request Honorable Minister, if you can think of starting an art park in our area. We have land, but if an art park can come, we can have lot of activities in that area. You know, you can have like farmers market. Ki amcha bagan khub farming zata, farmers asa. There can be a farmers market, pop-up markets, and throughout the other time of the year also, you can have like a cycling track and you know, areas like amphitheater where performing arts can happen. Kira. There's a lot of performing arts happening in our area. So whether drama zata, kirtana zata, theatre zata, all that can happen throughout the year in our area, and that art park can be used for a lot of things. And the same thing, there can be like a waterfall or in some installations, fountains, you know. So again, to just to see how tourists can come into our areas. So request the Honorable Minister to please look into it. Thank you, Speaker. Shri Krishna Salgar. Speaker sir, I stand to support the demands. Okay. I stand to support the demands. Sir, demand number 86 चे उलयता आसतना न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी, सगळ्यान पयलीं हांव सरकाराक आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता की फॉर द फर्स्ट टायम ए ग्रीन एनर्जी मीट म्हणजे G20च्या संदर्भान आज ग्रीन एनर्जी मीट जाली आनी त्या हातून 19 देशाचे डिप्लोमॅट्स येवन ग्रीन एनर्जीचेर भासाभास जाली आनी तातूंतल्यान खुबशे गोश्टी बऱ्यो जातल्यो ताजे बद्दल दुबाव ना. पुणून म्हाका दिसता की आज रिन्यूएबल एनर्जी इज द इन थिंग म्हणटा तशें. आनी आज म्हाका दिसता की आज जे आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आसा ताजें विजन आसा की बाय 2030 वी शूड बी ऑल कितें म्हणटाले हय आज न्ही ते आज टुरिजमाचेर आज टुरिजम आसा कृष्णा सालकर. हे कितें दिला तर आज डिमांड नंबर 20, 78 and 82. सर टुरिजमाचेर उलयता आसतना जो आमचो गोंयचो मेन स्टे आसा तर टुरिजम येदो व्हडलो वास्ट सब्जेक्ट आसा की ताजेर कितलेशेच उलोवपाक जाता. पूण हांव मुरगांव तालुका पुरते आमच्या वास्को तालुका वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरते उलयता. आनी आज म्हाका दिसता की आज मुरगांव तालुका सगळें आसून बसून कांय ना अशी आमची गत जाल्या. म्हणजे आज आमचे कडेन एअरपोर्ट आसा, आतां इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येता, पोर्ट आसा, आमचे कडेन इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन आज बांदपाक आज रेल्वेन हातान घेतला. आनी इतले आसून पसून खंय तरी मुरगांव तालुका इज टोटली निग्लेक्टेड फ्रॉम द मेन स्ट्रीम टुरिजम. सगळ्या म्हणजे आज जशें सावथ आनी नॉर्थ गोवाक टुरिजमाक तुमी आज व्हडलो मोठ्या प्रमाणार वाव दिता. म्हाका दिसता मुरगांव तालुकाकूय त्याच दृश्टीन पळोवपाक जाय कित्याक मुरगांव तालुका हॅज द पोटेंशियल ऑफ अ व्हेरी. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move
a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. सर उलयता आसतना मुरगांव तालुकाक आज इतले टुरिस्ट पोटेंशियल आसा पूण इट इज ऑलवेज गव्हर्मेंट म्हाका दिसता चडसो स्ट्रेस करता आसतना फक्त नॉर्थ गोवा पणजे आनी सावथ गोवा बेल्ट ताकाच पळयता आनी खंय तरी बाकीच्यो ज्यो आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ताका खंय तरी निग्लेक्ट करता अशें दिसता आनी सरकारान मातशें आमकां सपोर्ट करचें कित्याक आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आज मुरगांव तालुकान देर आर सो मेनी थिंग्स आज सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणटा तें आज बायणा बीच आमकां स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर आसतना एक आमचेर डाग आशिल्लो तो डाग आज काडून खंय तरी आज बायणा बीच आज डेव्हलप जाता एक मॉडेल बीच करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा ताजेर जरी काम सुरू जावना पूण म्हाका दिसता एक मॉडेल बीच म्हणून आज ताका करपाचो जो ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान आमकां सांगला ताजेर ते काम करतले आनी तो एक बीच बरो इतले हाजे बद्दल म्हाका दुबाव ना आज वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन सर खारीवाडा बीच आसा खारीवाडा बीच म्हणटा तो एक एका टायमार वास्कोतलो सगळ्यात फामाद बीच लोक थंयच्यान फूल गोंयच्यान अशें येवन ते खारें उदक आशिल्ल्या कारणान थंय न्हांवपाक येताले आपली दुयेंसां कितें आसा ती बरी जावपा खातीर थंय येवन एक बाबा गिमान म्हणजे हातून एक वचून न्हांवन थंयच्यान बरें जावन वताले तो आज बिल्ड आज टोटली निग्लेक्टेड आसा आज त्या बिचार सगळी घाण आसा कोण ताजेर हें करना हांवें लास्ट टायम टुरिजम मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिल्लें आनी टुरिजम मिनिस्टरान म्हाका एश्योरूय केल्लें की ताजेर क्लिनींग जातलें आनी तो बीच आमी परतो रेस्टोर करपा खातीर प्रयत्न करतले म्हणून पूण तशें कांयच जावना सर तो बीच तसोच आसा हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ताजेर एक लक्ष घालचें आज खुबश्यो गोश्टी आसा पयर आमचो सुभाष फळदेसाय बाई मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर मुरगांव फोर्टार गेलो तें पळोवपाक खातीर सो एक सपोज सर्कीट करत आर मुरगांव फोर्ट आसा खारीवाडा बीच आसा बायणा बीच आसा आज एक गोंयांतले सगळ्यात सुंदरांतले सुंदर बिर्ला टेम्पल आज दाबोलेच्या बॉर्डरीचेर आज आयलां आज शिवाजीचो टॉलस्ट स्टॅच्यू इन इंडिया आज खंय तरी दाबोले येता म्हणजे मुरगांव तालुक्यान येता आज INS गोमंतक जी आमची एक एरिया आसा थंय गोंयचें लिबरेशन सर सायन जाल्लें तो एक स्पॉट आसा वीच कॅन बी डेव्हलपमेंट गोंयचो लिबरेशन इज अ व्हेरी बिग थिंग तोच स्पॉट हें जाल्लें सायन जाल्ली तो स्पॉट आसा वीच कॅन बी डेव्हलप्ड आज केव्स आसा अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा प्री पोर्चुगीज महादेव टेम्पल पयरूच हाका येयलां तातूंत भितर तळी तशी आसा आनी अश्यो खुबश्यो एशियांतलो सगळ्यात फर्स्ट कॅजिनो आतां तरी कॅजिनो सर्रास आयल्या पूण एशियांतलो सगळ्यात पयलो कॅजिनो आशिल्लो तो वास्को आशिल्लो नाव इट इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी बट डेफिनेटली सरकारान सपोज ते एक हेरिटेज म्हणून ते टुरिजम डिपार्टमेंटान रेस्टोर करपाक घेत जाल्यार म्हाका दिसता एक सुंदर म्हणजे एक बरो म्हणजे एक ओल्ड स्ट्रक्चर आसा तो एंड वीच कॅन बी रेस्टोर्ड एक मेमरीज हें जावपाक शकता आज एक बॅट आयलंड आसा आज आमी जेन्ना टुरिजमाचें उलयता तेन्ना बॅट आयलंड आमचो जो आसा यू कॅन डेव्हलप ऑन द लायन्स ऑफ सेंटोजा आयलंड नाल्यार जेंटींग आयलंड्स आसा मलेशिया म्हणजे इतले ही दोन अशी आयलंड्स जी आसा गिव मॅक्झिमम रेवेन्यू टू एनी स्टेट आनी म्हाका दिसता गोंयान अजून पर्यंत तो कॉन्सेप्ट अजून पर्यंत ना बायणा बीच आज आमचो येदो व्हडलो बीच आसा द लॉंगेस्ट आय थिंक सो वन ऑफ द लॉंगेस्ट स्ट्रेचीस इज बायणा बीच आनी तो सपोज डेव्हलप केलो केबल कारान थंय बॅट आयलंडाचेर गेले इट कॅन बी डेव्हलप ह्यो एक्सप्लोर करपा जाय ह्यो सगळ्यो ज्यो एव्हेन्यूज आसा त्यो म्हाका दिसता सरकारान एव्हेन्यूज त्यो काडून दवरपा जाय आनी मुरगांव तालुका म्हाका दिसता वीच हॅज बीन ऑलवेज ऑन द बॅक सीट गव्हर्मेंटाच्या सदांच बॅक सिटार आसता म्हाका दिसता ताका खंय तरी इल्ले थोडे तरी प्रमाणाचेर ताका पूश दिवपा जाय एवरीबडी आज आमची गोंय टुरिस्टीक स्टेट आनी गोंय टुरिस्टांचेर आमचे सगळे गोंयकारांचे मॅक्झिमम आमी पोट भरतात सो वाय मुरगांव इज बींग लेफ्ट आउट मुरगांवांकूय डेव्हलप करचें एक सर्कीट डेव्हलप करचें वेर मुरगांव तालुका ऑल्सो गेट्स द बेनिफीट ऑफ टुरिस्ट येता ते नाजाल्यार टुरिस्ट हांगा एअरपोर्टा वयल्यान देंवले पणजे गेले रेल्वे कडल्यान आयले मडगांव गेले पणजे गेले आनी खंयच्यान आयले क्रूज लायनर आयलो बिकॉज देर इज नथींग इन वास्को ऑर मुरगांव तालुका टू बी एक्सप्लोर्ड पूण हें तुमकां हांवें सगळें सांगलां सर हे सपोज इतल्यो सपोज मातशे बारीक बारीक प्रमाणार सरकारान स्ट्रेस करत जाल्यार म्हाका दिसता मुरगांव तालुकाची पसून आज इकॉनॉमी जी एकदम खालावल्या आज देर इज नथींग इन मुरगांव तालुका सो म्हाका दिसता टुरिजम सॅक्टर टुरिजम मिनिस्टरान ताजेर चडांत चड स्ट्रेस करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी हें सगळें करतलो जाल्यार 2 मिनटां घेता
हें सगळें करतलो जाल्यार आमचे वास्को जे ट्युरिस्ट हॉस्टेल आसा जे 1918 बांदिल्लें तें एकदम हाका पडलां म्हणजे सामकें डिटेरियोरेट जालां. एक बरो हॉल आशिल्लो, म्हाका दिसता थंय लग्नां जातालीं, खुबसो रेवेन्यू गव्हर्मेंटाक येतालो, पूण आज तें नाशिल्ल्या कारणान गव्हर्मेंटाक रेवेन्यू ना. हांवें मिनिस्टराक बरयलां की तें ट्युरिस्ट हॉटेल डेमोलिश करचें म्हणून ताज्या जाग्यार एक नवें ट्युरिस्ट हॉस्टेल बांदचें. सपोज गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस इन डेव्हलपिंग मुरगांव तालुका एज अ ट्युरिस्ट सेंटर. हांव म्हणटा की पणजे आनी मडगांव इतले आमकां तुमी फूल हें करा. आतां पणजे तुमी पयर परशुरामाचो स्टॅच्यू बसयलो, वी आर व्हेरी हॅपी, बरें दिसता. ध्यान मंदीर केलें, वी हॅव नो ऑब्जेक्शन. तुमी पणजे सिन्स इट इज अ कॅपिटल सिटी थंय करूंकूच जाय, बाकीचे बेल्टारूय ट्युरिस्ट येता करूंकूच जाय, पूण डोंट लीव मुरगांव फ्रॉम द मेन स्ट्रीम. मुरगांवांकूय कितें तरी एक चालना दिया, वेर आमच्याय लोकांक थोडे कितें पयशे जोडपाक मेळनी, आमच्याय लोकांक थोडे कितें इकॉनॉमी तांची स्टँडर्ड ऑफ लिवींग तांचोय वाडचो. आनी त्या खातीर हांव मागता की इमिडिएटली पयलीं मिनिस्ट्रान ट्युरिस्ट हॉटेलाचें काम हातान घेवचें. ह्या बाकीच्यो ज्यो हांवें गोश्टी सांगल्या ताजेरूय भर दिवचो. आमी हाय मास्ट सर केन्नासून मागत आसा, आतां आमकां निवडून येवन 1 वर्स 3 म्हयने जाले, पूण अजून मेरेन हाय मास्ट आमकां एकूय मेळना. आनी आशिल्ले ते बी मातशे तांकां रिपेर करपाक जाय, नाजाल्यार तांच्यो लायटी पेटना जाल्यार कित्याक पेटना ते रिपेर करून घालपाक जाय. सगळ्या कडेन स्पिकर सर देवळांक नाल्यार चर्चीक नाल्यार मस्जिदांक तुमी लायटींग करता, पूण अजून पर्यंत वास्को अजून पर्यंत खंयच्याच हाका देवळाक नाल्यार मॉस्काक नाल्यार चर्चीक म्हाका दिसता सेंट एंड्रू आनी 1-2 देवळांक जाल्या, पूण हे सगळ्या देवळांक तुमी करची, जाणे करून जे ते एक ब्युटी आसा, देवळाची ब्युटी आसा, ती ब्युटी वाडपा खातीर हें करचें. आनी हांव त्या खातीर हांव ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां, हांव 1 वर्स पयलीं मागिल्लें, ह्या वर्सा तरी ह्या बजेटान प्रोविजन करून म्हाका दिसता मिनिस्टरान एक ट्युरिस्ट हॉटेल आमकां हाय मास्ट आनी लायटींग हें मेन करता आसतना आमचो बायणा बीच तुमी म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आसा सर की आमी मॉडेल बीच करतले म्हणून. आज सगळे कडेन आमचे इंटरनॅशनल स्टँडर्ड, आज मुरगांव तालुकान क्रूज टर्मिनल येता, आज इंटरनॅशनल स्टँडर्ड रेल्वे स्टेशन येता. हे जे ट्युरिस्ट येतले तांकां वास्को एक दीस रावन नाल्यार वता आसतना एक दीस वास्कोन स्टॉप घेवन रावपा खातीर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान मातसो एफर्ट घेवचो. आनी म्हाका दिसता ह्यो ज्यो हांवें बारीक बारीक गोश्टी सांगल्या, आमचे बिर्ला टेंपल आसा, आमचे शिवाजीचो स्टॅच्यू आसा, आमचे एक आयकॉनीक क्लॉक टावर आसा जाचो गोंगो म्हणजे जाची बेल आज अजून पर्यंत 3 ते 4 किलोमिटराच्या रेडियसान अजून येता. आनी ती आमच्या एक वास्कोचो इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्ण बांदेकर ताणें ते आमकां करून दिले. सो देर आर सो मेनी थिंग्स आज मुरगांव तालुकान आसा. आनी हे सगळें पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिजम मिनिस्टरान आमकां मुरगांव तालुकाकूय इल्लें प्राधान्य दिवचें, आमकां इल्लें बजेट इल्लें एक्स्ट्रा दिवचें, बिकॉज दीस इज द मोस्ट अजून पर्यंत ट्युरिजम सेक्टर अजून टचूच जावना त्या एरियेन. सो ते करचें. आमचो मिनिस्टर व्हेरी डायनॅमीक आसा, आमी सगळे मानता. आनी ह्याय गोश्टीचेर कित्याक आज काबार करचे पयलीं एकूच सांगता स्पिकर सर, आज केवडिया म्हणटा थंय स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसा, इतलो पयस आसा, इट इज इंटिरियर, पूण आज थंय इतले ट्युरिस्ट वता, इतलो थंय आज फुटफॉल आसा की आज म्हणजे लॅक्स एंड लॅक्स ऑफ ट्युरिस्ट. एक टायमार अशें आशिल्लें की तो स्टॅच्यू घालता आसतना कित्याक थंय घाला इतलो पयस अशें उलयताले लोक, इतलो टॉल कित्याक बांदपा जाय आशिल्लो, इतलो इन्वेस्टमेंट कित्याक करपा जाय आशिल्लो. पूण म्हाका दिसता फुडल्या आनी 10 वर्सांनी तो इन्वेस्टमेंट तो रिकवर जातलो. पूण एक बरी गजाल की थंयच्या लोकांक जे हांगा आसा गुजराताक केवडिया गांवाचे तांचो स्टँडर्ड ऑफ लिवींग वाडला सर. आनी तोच आमकां मुरगांव तालुकाक आमच्या लोकांचो वाडपा जाय. कित्याक मुरगांव तालुका एक कॉर्नर पडटा, एक डेड एंड पडटा, थंय कोण तशें येवपाक वचना. त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन परत एकदां एक हात जोडून विनंती की मुरगांव तालुक्याचेरूय ह्या वर्सा भितर कितें नाल्यार कितें एक्टिविटीज ट्युरिजमाच्यो स्टार्ट जावन सगळे आमच्या लोकांक कितें तरी एक अच्छे दिन म्हणटा तशें ताणें हाडून दिवचें. देव बरें करूं. श्री दगमर कामत. त्या डिमांड्साक सपोर्ट करपाक आनी त्या डिमांड्साचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. आज जे डिमांड सभाघराच्या मुखार आसा तातूंत भितर ट्युरिजम, प्रिंटींग एंड स्टेशनरी आनी आयटी सगळ्यांत म्हत्वाचो डिमांड म्हणजे ट्युरिजम. मायनींग बंद जातकीर
आय थिंक टुरिजम हॅज बीन द बॅकबोन ऑफ गोवास इकॉनॉमी अशें म्हटल्यार फाल्स ठरपाना. नंबर ऑफ टुरिस्ट विजिटींग द स्टेट हॅज इन्क्रीज इमेन्सली सामकें. म्हणजे आमच्या पॉप्युलेशनाच्या कितलेशे पटीन मायज टुरिस्ट आज गोंयांत येतात आनी ते जेन्ना गोंयांत येतात तेन्ना तांकां बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप, बऱ्यो फॅसिलिटी दिवप हें सरकाराचें काम ठरता. Fortunately, tourism minister has been making lots of efforts to improve the image of the state because today Goa is known for tourist destination. आमकां खरें म्हटल्यार भायर सुद्दां वचून प्रचार करपा नाका, प्रोपागंदा करपा नाका. कोण आयलो मनशाक गोवा म्हणटे कितें तें खबर आहा. आनी इट इज आय वूड से इट इज अ स्टेट ऑफ फेस्टिवल्स, इट इज अ स्टेट ऑफ वेडिंग डेस्टिनेशन, इट इज अ स्टेट ऑफ स्पोर्ट्स डेस्टिनेशन. म्हणजे फाल्यां कसलेय स्पोर्ट्साचे नॅशनल्स जेन्ना डिस्कस जाता फेडरेशनाच्या, एवरीबॉडी सेज दॅट दे वॉन्ट टू होस्ट इट इन गोवा. वेडिंगां कोणाची जातात 2 फॅमिलीची, दे से दे वॉन्ट टू होल्ड इट इन गोवा. सो गोवा हॅज ऑलरेडी डेव्हलप्ड एज अ डेस्टिनेशन फॉर होल्डिंग वेडिंग्स, फॉर होल्डिंग स्पोर्ट्स नॅशनल्स अँड फॉर फेस्टिवल्स. सगळे तरेचे फेस्टिवल आज गोंयांत जातात तरेतरेचे आनी ऑल फेस्टिवल्स आर वेल अटेंडेड. सामके एकदम बरे, टुरिस्टांकय बरें अट्रॅक्शन जाता. आतां हें सगळें करता आसतना उदळ बाब चंद्रकांत शेट्टी म्हजो कलीग ताणें म्हटलें एक मेडिकल टुरिजम हो कन्सेप्ट आमी खूब वर्सां जालीं म्हणटात की मेडिकल टुरिजम एक्सप्लोर करपा जाय. म्हजो मित्र पयलींचो जो आतां हयात ना, बाब विक्टर आल्बुकेर, ताणें जेन्ना विक्टर आपोलो हॉस्पिटल स्टार्ट केल्लें मडगांवांत, ताजें इंटेन्शन आशिल्लें टू गीव सपोर्ट टू मेडिकल टुरिजम. कारण मडगांवां स्टेशन आसा, एअरपोर्ट लागीं आसा आनी तातूंत ताणें खूब एफर्ट्स केल्ले आनी आमकां खूब फॉरेनर्स ताज्या हॉस्पिटलां येताले ते पळोवपाक. अजुनूय ताज्या हॉस्पिटलांक फॉरेनर्स येतात. हियर कनेक्टेड विथ सम फॉरेनर्स बी. आनी ताका लागून कारण आमी म्हणटात की कोणी आयलो जाल्यार सांगता की गोंयांत येता किंवा इंडियेक येता तो पयलीं म्हणजे दांताचें बिताचें सगळें करता आनी वता, बिकॉज आवटसायड इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. गोंयाक हांगा सामकें चीप. म्हजो एक फ्रेंड आहा बॉम्बेचो, तो म्हणटा आपूण 3 म्हयन्यांत येता आनी कलंगूट एक रूम घेवन प्रॅक्टीस करता, डेंटल हें प्रॅक्टीस करता 3च म्हयने सिजनाक. अँड ही मेक्स मनी एंड गोस. बरो दोतोर सामको. म्हणजे अशें वातावरण आसा. फॉरेनर्स ऑल्सो प्रिफर टू डू ऑल दॅट मेडिकल थिंग्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. पूण तांकां प्रॉपर गायडन्स, प्रॉपर फॅसिलिटीज आनी पीपल शूड नॉट टेक एडवांटेज अशें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता मेडिकल टुरिजम मोठ्या प्रमाणाचेर प्रॉस्पर जावपाक शकता इन द स्टेट ऑफ गोवा. स्पीकर सर, उदळ उलयता आसतना आमी आयकलें की सरकार कसले कसले पॉलिसी करता टुरिजम डिपार्टमेंट. शॅक्स पॉलिसीज आहेत, वॉटर स्पोर्ट्स पॉलिसीज आहेत, हेरिटेज पॉलिसीज आहेत. खंयचीय पॉलिसी तुमी करपा हरकत ना, पॉलिसी आसपाकच जाय. पूण एनी पॉलिसी शूड नॉट डिप्रायव द गोवन ऑफ द जॉब्स अँड अदर थिंग्स. म्हणजे गोंयकाराक त्या पॉलिसी गोंयकाराक भायर उडोवपा जायना, इतलें तुमी लक्षांत दवरा. आय एम शुअर दॅट मिनिस्टर वील ऑलवेज कीप द इंट्रस्ट ऑफ ए गोवन. हांव कित्या खातीर म्हणटा की आतां जालां कितें, हांव पयर वाचतालो खंय तरी पेपराचेरच आयलें की कोणे तरी एकल्यान बरयल्लें की आपूण विजीट करपाक गेलो शॅक्साक, जाल्यार खुबशे शॅक्सांनी आपल्याक भायले लोक दिसले. देवर ऑपरेटींग. म्हणटा नांवार आसा गोंयच्या गोंयकारांच्या, घेता आसतना गोंयकार घेतात, पूण ते शॅक्स चलयतात भायले. म्हणजे आमकां मागीर एक फावटी प्रश्न पडटा, अरे बाबा हें शॅक कोणाचें? अशें खुबशे कडेन आज जावपाक लागलां. वी आर प्रॅक्टिकली आमचे गोंयकार जे सुसेगाद रावतात आनी दे वॉन्ट म्हयने आमचे आपल्याक दिता तूं चलय अशे पद्दतीन जावपाक लागिल्लें आसा, वीच इज डेंजरस फॉर द यंगर जनरेशन. मुखार त्या पिळगेक म्हारग पडटलें. ताजे खातीर कितें जाल्यार तुमी सोल्युशन काडचें अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, ह्या खेपेक शिगमो आनी कार्निवाल एक बरे उमेदीन ताणें खूब सपोर्ट केलो आनी जालो. पूण म्हाका दिसता ते पयशे पळय जे ते दितात शिगमो आनी फेस्टिवलाक, म्हाका खात्री आसा की ह्या खेपेक ते वाडयतले म्हणून. ताणें वाडोवपाक जाय. हांव मिनिस्टरा कडेन पयलीं म्हाका सांगिल्लें की यू इन्क्रीज दीस. करता तो सारको करा. तुमी 20 कडेन 18 कडेन 20 कडेन शिगमो करता आनी कार्निवाल करता. थिंक ऑफ रिस्ट्रिक्टिंग इट टू 4 or 5 मेजर सिटीज. आनी थोडे कडेन अशें जालें की लागीं केल्ल्यान लोकच ना, पळोवपाक लोक ना. सो आय वूड रिक्वेस्ट हे मिनिस्टर to identify 4 or 5 important places so that they can come there
and then you have a better this. नाल्यार कितें जाता हे चड जाता आनी तुमकां पयशे मागीर डिस्ट्रीब्यूट करपाक तुमी नॉमिनल पयशे दितात सगळ्यांक अशें जाता तें प्रॉब्लम. स्पीकर सर, आता मडगांव सिटींत एक म्हणजे सगळ्यात महत्वाचें कोंकण रेल्वेचें स्टेशन इज लोकेटेड इन मारगांव आनी जवळ जवळ 60 to 70 trains connecting all the states in the country pass through Madgaon, including Rajdhani Express, Vande Bharat Express, you name the train, which every this train, all these trains stop at Madgaon. म्हणजे जवळ मडगांव स्टेशनाचेर लाखांनी टुरिस्ट वर्साक देंवतात. आता थंय टुरिस्टां खातीर एट्रॅक्शन म्हणजे कितें जाता स्पीकर सर, हांव सदां म्हणटा टुरिस्ट खंय वता, खंय आमी खंय भायर गेले, when we land at the airport or the station, थंयचे एटमॉस्फियर पळयतात and we make an impression whether this city is good or bad. आणि म्हणून म्हाका दिसता tourism minister should think of doing something, contribute something for the benefit of the tourists to attract them. And मडगांव स्टेशनाच्या भायर परिसर मातसो ब्युटिफाय केलो, कितें केलो, आमी PWDच्या मार्फत रोड बीड सगळें करता, पूण तरी आसतना टुरिजम डिपार्टमेंट शूड स्पेंड सम मनी for beautification of that area so that tourist who steps out of the station feels that he has entered a good area, good destination. आपले आयकल्लें तशें डेस्टिनेशन आसा अशें एक इम्प्रेशन स्पीकर सर जावपाक जाय. मडगांव आमकां थोडे, हांव मिनिस्टराक म्हणलां की आमकां थोडे हायमास जाय, म्हाका व्हडले नाका 20 मिटराचे बी, 9 मीटर 12 मीटर अशे थोडे 4-5 हायमास. आमचे एक अंदू राम मंदिर आहा अयोध्येचें, तें ह्या वर्सा एंड पर्यंत कंप्लीट जातलें आनी त्या निमित्यान हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की आमच्याय मडगांवां राम मंदिर आसा आनी रामाचो भक्त हनुमान मंदिर आसा आनी आमची मंदिरां ल्हान आसा. तूं बाकीचे कडेन जी पळय ब्युटिफिकेशन करता ती मंदिरां खूब व्हडलीं आसता, मडगांवांत चडशीं मंदिरां ल्हान आसा. हीं 2 मंदिरां आनी एक सेंट सेबेस्टियन चर्च ज्या भागांत हांव रावलो वाडलो आनी ज्या चर्चाच्या स्टेप्साचेर आमी बसताले ल्हान आसतना आनी जेंच्यान हांव पयलीं कावन्सिलर जालो फ्रॉम दॅट एरिया, ते सेंट सेबेस्टियन चर्च जांकां आमी सिमेट्री करपाक हेल्प केली आनी म्हणून ते तेन्ना मागीर चर्च जालें. पयलीं ते सेंट सेबेस्टियन चॅपेल आशिल्लें, तांकांय एक ब्युटिफिकेशना खातीर स्पीकर सर हेल्प करचो. एक फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल एक मडगांव जावचो आनी ताच्याच बरोबर एक हेरिटेज फेस्टिवल जावचो. मडगांवां आबाद फारिया रोड आनी कोमाची एरिया आसा, सगळी पयलींची पोर्चुगीज तेंपा वयली सगळी हेरिटेज हावसीस, तर एक हेरिटेज फेस्टिवल थंय आनी एक फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल खंयच्या तरी एक बऱ्या ग्रावंडाचेर हांव मागतां की ताणें आमकां हेल्प करचो. दुसरो एक म्हणजे तें लोहिया मैदान आमी आतां रिनोवेट केलां. अनाफात गार्डन म्हणून आसा आमचें, अनाफात गार्डन इज बींग नाव टोटली रिफर्बिश्ड. फॉर्च्युनेटली आज वना फॉरेस्ट मिनिस्टरान ते इंट्रस्ट घेवन पयशे बिशे सँक्शन करून आनी चीफ मिनिस्टरांनी फायनान्सांतल्यान दिवन वी आर स्पेंडींग अरावंड 1.5 to 1.6 crores अँड वी आर मेकिंग दॅट म्युजिकल फावंटेन सामकें परतें एकदां लायव्हली करतात. तातूंतल्यान आमचो प्रयत्न आसतलो की 5 स्टार हॉटेलांनी जे ट्युरिस्ट रावतात तांणी शुक्राराक शेनवाराक थंय येवन तांकां फ्री शो, आमी जो शो फ्री आसता ते पळोवचें असो एक प्लॅन चल्ला वीच कॅन हेल्प टुरिजम. कारण म्युजिकल फावंटेन ह्या सायडीक खंय ना आनी म्हज्या कोतान महाराष्ट्रांतले लोक आयले जाल्यार थंय येतात, कर्नाटकांतले लोक आयले जाल्यार थंय येतात. खूब जाणांनी आमचे ते म्युजिकल फावंटेनाचे हे फोटो बिटो काडून व्हेल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी करपा खातीर. ताजो एक फायदो इनडायरेक्टली टुरिजमाक एनकरेज जातात आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें मातशें मडगांवचे हाजेर मातशें लक्ष घालचें. आमचे डिमांड चड ना व्हडले, पूण तरी आसतना मातशें सपोर्ट केलो जाल्यार आनी बरें पडटलें आमकां. मेन प्रॉब्लेम हांव ताका सांगला त्या भशेन रेल्वे स्टेशनाचेर कितें करपा जाता तें मातशें मिनिस्टरान लगे बिकॉज डीस इज अट्रॅक्ट टुरिस्ट. 50% टुरिस्ट दे कम बाय ट्रेन्स सगळे त्या सायडीन, थंय तांकां मातशें एक बरें पडटलें अशें म्हाजें दिसता. हांव परत एकदां स्पीकर सर ह्या डिमांडाक सपोर्ट करतां. 2 शब्द पुरो. Shiales, Reginald Lawrence, Cruz Silva. Speaker sir, I stand to support the cut motion, oppose the demand of grants moved today. I would like to speak on demand number 207882. Speaker sir, आमची वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती
गांवांनी आमचे विलेज आहे अस्सोलना बेलनी आंबेली चिंचिणी देवसा सिर्ली सालजारा रामापूर सांजे दियारेल दिगारपाली ह्यो सगळे आमचे गांव आहे ते माडांनी शेतांनी दोंगरांनी तोड्यांनी जोऱ्यांनी प्लस चर्चींनी टेम्पलांनी हे सगळें भरलो आहे आनी ही आमकां सांबाळपाक जाय आमचे ऑलरेडी ब्युटिफूल आहा येतात ट्युरिस्ट येतात हे सगळें पळोवपाक थोडे आमचे डिमांड आहाय व्हडले ना आनी थोडे म्हणजे आतां आमची एक अस्सोलना चर्च आहा थिंगा एक क्रायस्त किंग आहा आनी तो एशिया नंबर 1 आहा आनी ह्या क्रायस्त किंग चोवपाक जायते ट्युरिस्ट येता लोकल जावं भायले जावं आनी हांगा जायते फोटो काडटा जायते तेजी एडवर्टायज जाता आनी थिंगा हो लुगार ब्युटिफाय करपाची गरज आहा फाटीं हांवें घातले पयले घेयिल्ले प्रोजेक्ट म्हणटा केन्ना जालो ना मुखार गेलो ना हांव मागता हो प्रोजेक्ट मातसो बेगीन फास्ट वचपाक आनी हो कंप्लीट जावपाक तेजे भाशेन सर स्पीकर सर आमचे थोडी 2 हिल टॉप आहाय एक चिंचिणी आहा एक बाराडी म्हणून ते दोनूय हिल टॉपाचेर गेलो जाल्यार तुका आख्खो दोयर दिसती पडटा तो आख्खो वास कोसोन दिसती पडटा बाराडी गेलो जाल्यार तुका आख्खी ती न्हंय दिसती पडटा रिवर साळ मागीर बोटी येता ती म्हणटा आख्खे मोबर काबूल सगळें दिसती पडटा हे दोनूय लुगार आमचे मातशें ब्युटिफाय जावपाक जाय स्पीकर सर ट्युरिस्ट जेन्ना आगोंदा ते कानागिनी वयता आसतना ते बिचेर आमची विलेजो चिंचिणी जावं अस्सोलना जावं वेल्यो क्रॉस जाता पूण हे तिनूय विलेजांनी खंय आमचो एक पब्लीक टॉयलेट्स न्हय हांव मागता हे लुगार फ्रॉम रामापूर टू बेतूल एटलिस्ट 3 तरी बरे टॉयलेट घालचे म्हणून कित्याक हे ट्युरिस्टांकूय आनी लोकल्सांकूय फायद्या पडटले स्पीकर सर आमची गांवांनी जायती ट्रेडिशनल फेस्टां जाताय फेस्त जाताय जावं सोंजाव जाताय जावं फेस्तां आनी गणेश फेस्टिवल जाताय होली जाताय तेजे भाशेन आनी एक फेस्टिवल आहा सांकोड म्हूण तें 29 जून सेंट पिटर फेस्ट त्या ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते सेलेब्रेट करतात आनी हे फेस्त आहा ते हेका फेस्टिवलाक एक डिफरंट टायप ती होळी जे नुस्तेकार यूज करतात ते दिसा ते सगळीं बांदतात एक प्लॅटफॉर्म करतात न्हंय आनी डेकोरेट करून म्युजीक ते आख्खे ते नुस्त्याच्या सिजनाक आख्खे न्हंयत रावंड मारतात हांव म्हाका जशें तुवें सोंजाव प्रमोट केला हेच भाशेन हेंय फेस्त हे सांकोड होय प्रमोट करपाक जाय ट्युरिजमाचेर स्पीकर सर यस ट्युरिजम इज अ बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी पूण डिमांड चोवपाक गेलो जाल्यार फॉरेन टूर बजेट 50% इन्क्रीज जालो तेज भाशेन एडवर्टायजमेंट बजेट 100% इन्क्रीज जालो कांय वर्सां आदीं हेच ऑगस्ट हावजां एक डिस्कशन आनी रिकमेंड केल्लें जे मिनिस्टर्स ऑफिसर्स कोण भायर येतात ते रिकमेंड केल्लें बंद जावचें म्हणून कित्याक एडवर्टायज करता जाल्यार आनीक ऑनलायन जायते मोड आहाय तिन्या करपाक जाता आनी हो डिस्प्लेस बंद करपाक जाता स्पीकर सर हे प्रोफेशनल फी म्हणटा कितें हे लास्ट टायम 22 lakhs जाल्ले ते 550 lakhs जाल्ले तेज भाशेन सर डिपार्टमेंटान 55 lakhs गेल्या त्या वर्सा सबसिडी म्हण दिल्या पूण ह्या वर्सा सबसिडी ती 5 लाख जाले ही कितें मिस्टेक जाल्या हो पूण आनी सबसिडी कितें तें कांयच कळना स्पीकर सर CAGन लेटस्ट ऑडिट रिपोर्टाक गव्हर्मेंटाक क्वेश्चन केलो स्पेंडींग केला अदर चार्जीस म्हणून आनी हो फिगर लास्ट टायम मारलो 5,186 lakhs तो आतां 10,180 lakhs जाला आतां अदर चार्जीस म्हणल्यार आनी एमावंट इतलो हें कांय समजना स्पीकर सर ट्युरिजम बोर्डान ज्यो प्रॉपर्टीज आसल्यो त्यो प्रायवेट एजन्सीक 30 years लीज दिलो सो हांव मागता हे डिसिजन परते रिव्यू करपाक जाय आनी त्याच भाशेन ते GTDC स्टाफ आहलो तांगे सिट्युएशन कितें मातशें चोवपाक जाय स्पीकर सर डिमांड नंबर 20 प्रिंटींग एंड स्टेशनरी डिमांड सो प्रिंटींग एंड स्टेशनरी डिपार्टमेंटान मॉडर्न मशिनरीज आसपाक जाय पूण आतां हिंगा एक बजेट आनी एक एड केलो आहा रिफ्रेशमेंट एंड स्टेशनरी म्हूण
आतां जायतीं गव्हर्मेंट ऑफिसां सगळीं ई ऑफिस जाताय आनी हे आतां कॉस्ट एज अ स्टेशनरीचो ग्रीन शीट जावं वा फायल जावं तेच कॉस्ट वाडला देंवला काय तोच आहा स्पीकर सर डिमांड नंबर 82 इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी तर हेजेर ई गव्हर्नन्स जे आमचे इम्प्लॉयमेंट सारकें जालें ना अजून फूल ताजे डिपार्टमेंटान एक प्रोएक्टीव स्टेप्स घेवपाक जाय सगळीं गव्हर्मेंटान ई गव्हर्नन्स करपाक तेजे भाशेन थिंगा एक फॉरेन टूर ताका एक बजट आहा तो इन्क्रीज केला 2 to 7.5 पूण इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी फॉरेन टूर कित्याक जाय सो हांव इतल्यान म्हणून कट मोशनाक सपोर्ट करता आनी डिमांडा ओपोज करता. Shri Rodolfo Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. आमचो टुरिजम मिनिस्टर वेल ट्रॅवल जावन आसा सगळे गांव तो भोंवलोलो आहा आनी ताका भरपूर आयडिया आहा टुरिजमाची. मेन म्हणल्यार टुरिजम गोंयांत वाडयतलो जाल्यार बऱ्यांतली बरी एडवर्टायजमेंट जावंक जाय आख्ख्या वर्ल्डाक बऱ्या व्हडल्या व्हडल्या सिटींनी आनी आमच्या गोंयचो कल्चर आमची सगळे ब्युटिफिकेशन बऱ्यांतले बरे झोरी जावं आमची आयलँडां हे वस्तू दाखोवपाची गरज आहा आनी हें करतलो जाल्यार बील बोर्ड्स आसता एवरी कंट्रीक एवरी सिटीनी एवरी प्रायम एरियान तुका व्हडले बील बोर्ड्स आसता त्या बील बोर्डाचेर तर एडवर्टायज करीत आमचे गोंयचो कल्चर आमचे लोक कशे चलता पळय दाखयत जाल्यार आमकां टुरिजम आनीक बुस्ट जातलो. तशेंच गोंयान आतां बीच सायडीच्यान ऑलमोस्ट टुरिजम आतां येताच तेच भाशेन हिंटरलँड टुरिजम जावपाची चड गरज आहा. आमचे न्हंय तशेंच आमचे स्प्रींग आमचे ब्युटिफूल जागे बरे जागे हे दाखोवपाची चड गरज आहा. खुबश्या जाणांनी आमच्या भावांनी हिंगा सांगलेलें आहा की हिंटरलँड टुरिजम जावंक जाय. तशेंच आमचे झू आतां गोंयान कोण ट्युरिस्ट येतलो जाल्यार एक बरो झू पळयतलो म्हणल्यार एक झू ना एक बरो झू करीत न्हू जाल्यार कितें आहा आमचे ट्युरिस्ट आनीक एट्रॅक्ट जातले. तशेंच बर्ड सँच्युरी अशें कितें करून आमच्या गांवांत टुरिजम वाडोवपाची चड गरज आहा आनी लोकल्सांक आमच्या जाता तितलो बिजनस मेळोंक जावो हें एक जावंक जाय. आनीक सांगतलो म्हणल्यार स्पिकर सर फॉरेनरांक मातशें हिंगा डिफरन्सीस जालेले आहा. मेडिकल गोवा मेडिकलान तर गेले जाल्यार तांकां रेटी स्पेशल धरलेली आहा तांकां रेटी मायज धरलेली आहा. आमकां तर लोकल्सांक जर आतां कोणा इंडियन्सांक 50 जाल्यार तांकां 20 अशें मायज धरलेले आहा. तशें डिफरन्स जावं उपकारना जावं म्युजियमांनी पासून ते फॉरेनर म्हणल्यार तांकां मातशें मायज चार्जीस धरलेले आहा. हे चार्जीस अशें मायज धरले जाल्यार हे पयशांचो हिशोब पयशांक लागून न्हू मात कितें आसता जेन्ना आमीच तर गोंयकार केन्नाय दुसऱ्या स्टेटीन गेले आनी थिंगासर आमकां गोवन्सांक इतले असो म्हणून तर रेट लायलो जाल्यार आमकांय दूख जाता. आनी अशें जाता की ह्या गांवांत आनी केन्नाच येवपाचें ना अशें जावं उपकारना. इल्ल्या पयशांक लागून आमी ट्युरिस्ट खुबशे आमचे ट्युरिस्ट हिंगा येवपाचे बंद जाता अशें जावं उपकारना. तशेंच आमचे शेक जे हिंगासर आमचे शेक आतां अलॉट करता ते शेक गोंयकारांकूच दिवंक जाय आनी पळोवंक जाय गोंयकारूच थिंगा कूक आहा पळय कितें पळय ते गोंयकार कूक एक तरी जावो. कित्याक हांव फाटल्या दिसांनी आरंबोल गेल्ले तेन्ना एका शेकान भितर सरले आनी थिंगासर त्या वेटराक आपयलो. तो वेटराक आपयलो तो कोंकणी नको ताका एक नुस्त्याची पण ऑर्डर दितलो जाल्यार तो घेवपाक नको म्हणून आमी कुकाक आपय सांगले. तेणें मागीर कुकाक घेवन येयलो. तो कूक कोंकणी नको आनी हिंदी सारकी नको असली परिस्थिती जावं उपकारना. आनी कितें जाता ते डीश मागीर कसलेय रांदता आनी लास्टाक मागीर आमचें गोंयचें नांव पिड्याता. ते अशें आमचें गोंयचें नांव पिड्यार जावं उपकारना. तशेंच हिंगासर बिचींचेर वॉटर स्पोर्ट्स वाडोवंक जावो. वॉटर स्पोर्ट्स तशेंच आमच्या गोंयकारांक जाता इल्लो फायदो जाता बिजनस करपाक ते वाडोवंक जाय. तशेंच बिचीचेर आतां कितें आसता खुबशे एक पाट प्लास्टीक आसता जावं बॉटली उडयता. हें कितें आसता थोड्या गांवांनी मिशिनां आसता ती मिशिनां कितें जाता एक तूं प्लास्टीक तर घालची तुवें तर 10 बाटल्यो प्लास्टीक घातल्यार तुका कुपनां येता आनी ती कुपनां घेवन मागीर ती लोक मागीर ते कुपनां घेवन बसीक यूज करूंक जाता जावं एका मॉलान वयता आनी कितेंय घेवंक जाता. मात ही तर मिशिनां तर दवरलीं जाल्यार कितें आहा
कोणी लोकल लोक थिंगासर प्लास्टीक बा एकठांय करून त्या मिशिनान घालतले आनी अशें करून आमची बिची क्लीन उरतल्यो आनी अश्यो लाँग पावच्यो ना. आनी बऱ्यांतले बरें थिंगासर टॉयलेट आसपाची चड गरज, कित्याक आमचे इंडियन टॉयलेट मातशें डिफरंट आसता आनी फॉरेनरांक तुका सदां टॉयलेट बा क्लीन जाय आसता टुरिस्टांक. तशेंच आनी सेक्युरिटी तांकां मोस्ट इम्पॉर्टंट वीथ कॅमेरा, केन्नाय कसले अनटुवर्ड इन्सिडंट जायना जावपाक, हें चड आनी चड गरजेचें. आनीक हॉटेलां जीं येता हॉटेलांक फूल फॅसिलिटी दिवंक जाय. तांकां तर रस्ते ना जाल्यार तांकां बऱ्यांतले बरे रस्ते तांकां करून दिवंक जाय, फॅसिलिटी तांकां दिवंक जाय. तेच भाशेन पळोवंक जाय की हॉटेलाची सुवेज जी आमच्या शेतांनी वचना जावपाक, तशीच एका वाहनी वचना जावपाक, अशें करून आमचे ट्युरिजमाक लागून आमचो गांवूय पिड्यार जावं उपकारना, तेंय म्हाका सांगपाचें आहा. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा आमच्या इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीचेर. कितें आहा स्पिकर सर, आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीच्या नांवान एक 4 लाख जमीन आहा. ही 4 लाख जमीन ही आमच्या ST लोक थिंगासर भाजी रोयताले आनी ही आमच्या ST बोर्डान आहा. आनी ह्या रिजनाक लागून हांवें एक लेटर केल्ली की 25,000 जमीन स्पोर्ट्साक ट्रान्सफर करची म्हणून, कित्याक आमचे हे STचे यूथ हे टॅलंटेड यूथ जावन आहा आनी बरे शेवपी आनी वयता थिंगासर ते जिखता. आनी चड आनी चड गरज आहा तांकां ग्रावंड ना आनी हे ग्रावंड तांकां दिवपाक हे जमनीचेर हांवें एक लेटर केल्ली आहा. 25,000 जमीन ही हांव मागता आमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन की ही जमीन 25,000 एक ट्रान्सफर करची आनी आमच्या गांवच्या लोकांक त्या STच्या लोकांक तेंच्या बेनिफिट्साक ही जमीन यूज करपाक तेणें दिवची म्हणून. थँक्यू. आनी ह्या इन्शुरन्स म्हाका तेणें ह्या हावजान मातशें दिवचें. थँक्यू. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by me and oppose the demands. Speaker sir, demand number 78, tourism. Speaker sir, tourism departmentaचे काम कितें आसता? टुरिजम रेग्युलेट करप आनी प्रमोट करप आमच्या गांवांत. पूण डिपार्टमेंट जर फाल्यां टुरिस्ट जावंक सोदता जाल्यार डिपार्टमेंटाचें जावप कितें? स्पीकर सर, इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्केटाचें बजेट 12.7 crore गेल्या वर्सा आशिल्लें, ह्या वर्सा 27 कोटी रुपया जालें, डबल केलें ऑलमोस्ट. सो हे कित्या खातीर डबल केलें? स्पीकर सर, if I ask the itinerary of the places which the department wants to holiday, I mean visit, from the LEQ reply, they say that the well-traveled minister is traveling to Japan, Spain, Singapore, South Korea, Kazakhstan, Australia, New York, Russia, Bahrain, Oman, Qatar and Saudi Arabia. Speaker sir, उरला कितें आनी? हे इतले गांवांतले लोक जर आयले येतले दिसता तुका? रशियेच्यान लोक येतले, दे आर फायटींग अ वॉर विथ युक्रेन, दे गोइंग टू कम एनीवे. स्पीकर सर, आमचो मंत्री पुर्तुगालाक गेलो, बरे लिडरांक मेळ्ळो, सांगलें आमी हें करतले तें करतले म्हणून. ह्या सायडीन मुखेलमंत्री म्हणटा पुर्तुगेज सिंबॉल सगळे इरेज करुया. सो स्पीकर सर, हे इव्हेंट चालूच आहा आनी इव्हेंट्स आर अ मेजर ड्रेन ऑन द डिपार्टमेंट्स फायनान्सीस. स्पीकर सर, आतां इश्यू कितें आहा? वेदर गव्हर्मेंट फॉलोज अ प्लॅन. नाव इट वॉन्ट्स टू मेक प्रॉमिसीस, but look at the promises. What you promised, you have failed to fulfill. And the trend implies that your future promises are also bound to fail. गेल्या वर्साचे प्रॉमिस पळय, पिलिग्रिमेज रिजुविनेशन कितें जालें? फेल जालें. डिजिटल म्युझियम एट आग्वाद, रिस्टोरेशन ऑफ काब द राम फोर्ट, डेव्हलपमेंट ऑफ मॉडल विलेजेस, इको टुरिझम, नेचर एज्युकेशन पार्क फॉर वेस्टर्न घाट्स एट सालावनी, and trekking corridors and camping areas at Dudhsagar. All of them have failed to take off. स्पीकर सर, गोवा हार्ट प्रोजेक्ट म्हणून आहा, हो गेल्या वर्सा प्रपोज केलो, मागीर कोण तरी गुजरात गेलो, गुजरातच्यान आयलो आनी म्हणलो युनिटी मॉल करता म्हणून. आतां युनिटी मॉल गुजराताक कितें आहा? इट्स अ स्टँड अलोन स्ट्रक्चर. हियर दीस युनिटी मॉल इज गोइंग टू कोएक्झिस्ट विथ द गोवा हार्ट. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट कन्फ्यूज जाला. पुणून ह्या युनिटी मॉलाक आतां 100 कोटी रुपया सेंटरा कडच्यान येतले अशें म्हणून आमी वाचलां.
आय होप द मिनिस्टर मॅनेजीस टू गेट इट बिकॉज अशें खूब सेंटरा कडच्यान प्रॉमीस केल्ल्यो वस्तू येताच म्हणून गॅरंटी ना स्पिकर सर. स्पिकर सर, गोवा टुरिजम बोर्ड म्हणटा तो 1 वर्साक 2दा मेळटा आनी तांची डिसिजनां आहा ती डिफर जातात. आतां म्हाका सांग, खंयची पॉलिसी हे गोवा टुरिजम बोर्डान गेल्या वर्सान फायनलायज केल्या? एक खंयची तरी पॉलिसी फायनलायज केल्या खंयची ती सांग. स्पिकर सर, तुम्ही प्रपोज केलें कॅरवन टूर्स. वेर आर द कॅरवन पार्किंग एरियाज? गोवा इज वेल नोन फॉर मायस. म्हळ्यार कितें, तुम्ही कन्व्हेन्शन सेंटर 89 crores घालून रौदे ऑरेंज थंय घालतात, म्हळ्यार इन अ प्लेस वीच इज प्रोन टू फ्लडिंग. स्पिकर सर, कन्व्हेन्शन सेंटर तालिगांव जावपाचें आसलें. आतां एक कितें, 1320 लोकांची कॅपॅसिटी नेक्स्ट टू इंटरनॅशनल सेंटर येवपाचें आसलें. आतां तुमी एक ट्रॅफिक आनी फ्लड प्रोन एरियन व्हरतात. सो इफ यू वॉन्ट टू प्रमोट मायस म्हणल्यार मिटिंग्स, इन्सेंटिव्स, कॉन्फरन्सीस एंड इव्हेंट्स टुरिजम. स्पिकर सर, म्हजें सजेशन आहा की मुखेलमंत्र्यान आनी टुरिजम मंत्र्यान GST टुरिजम सेक्टराचेर देंवोवची. तुका याद आसतली मनोहर पर्रीकार म्हणटालो 28च्यान 18 करुया, रेस्ट वी वील बेर म्हणून. ताजेर ऑलरेडी एक सुप्रीम कोर्ट रुलींग आहा स्पिकर सर, वेर स्टेट्स कॅन सेट देअर ओन GST. हें जर तुवें केलें जाल्यार आय थिंक यू वील एबल टू प्रमोट द मायस सेक्टर. स्पिकर सर, आतां टाउट्साचेर आमी खूब आयकलां. टाउट्स आनी एक्स्टॉर्शनिस्ट LAQ रिप्लायान पळयलें जाल्यार फक्त बागा आनी कलंगूट कोस्ट लायनाचेर आहा. वॉट इज द रिजन बिहायंड दीस? हें म्हाका कळना. स्पिकर सर, एक मोबायल ॲप टुरिजम स्टेक होल्डरां खातीर काडटा म्हणलें, ज्यांचेर हॅरेसमेंट जाता. LAQ क्वेश्चन घाल जाल्यार तुवें म्हाका हेल्पलायन नंबर दिला. सो कितें जालें त्या एपाचें? स्पिकर सर, एक कॉन्सॉलिडेटेड लेजिस्लेशन ऑन टुरिजम म्हणून सांगलें. 1 वर्सान ताजेर कांय जावंक ना. नालसार म्हणून आहा, नॅशनल अकॅडमी ऑफ लिगल स्टडीज एंड रिसर्च, हैदराबाद. आर दे ड्राफ्टिंग द लॉ? बिकॉज द लॉज आर सपोज टू बी पास्ड बाय अस. कितें जालें, खंय पावलें ताजें? स्पिकर सर, वॉट इज हॅपन टू इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट प्लॅन अनाउन्स्ड लास्ट इयर टू प्रिव्हेंट इलिगल एक्टिविटीज अलॉंग द कोस्ट लायन? What has happened to the Hotel Management College and Culinary Institute at Farmagudi? Since 2020, Speaker Sir, tourist vehicleांचे स्टिकर येतले म्हणले. मार्च 2023 बजेट पास करतना मुखेलमंत्र्यान म्हणले की स्टिकर परते येतले म्हणून. LAQ म्हणटा देर इज नो सच प्रपोजल. कितें स्पिकर सर, कितें अर्थ कितें हाचो? स्पिकर सर, हें सगळें उलयतना मदीं टाट करून बेल बी तूं मारत म्हणून पयलीं हांव मॉडल चॅक पॉलिसीचेर येता. मॉडल चॅक पॉलिसी स्पिकर सर हॅज नॉट बीन रिवील्ड टू एनीबडी, especially to the Goan shack owners. Speaker sir, Goan shack owner म्हणटा ते कोण? They are the main stakeholders of our Goan tourism. Beach tourism म्हणटा ते खारवी जो आशिल्लो ताका आयदर शॅक ना जाल्यार ताका वॉटर स्पोर्ट्स हें ताका ऑल्टरनेट ऑक्युपेशन म्हणून दिल्लें. स्पिकर सर, आनी आतां तुमी म्हणटात मॉडल चॅक 1 कोटीचें घालचें. आतां हांवें आयकलां की आलेश सिगेराक सांगलां म्हणून की तें मॉडल चॅक अजून कांय ना म्हणून आनी डिपार्टमेंट मिसलीड करता म्हणून. पूण हांव क्लियर कट गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता स्पिकर सर, भायल्यांक हाडून जर तुमी हे शॅक घालूंक सोदतात आनी गोंयचे शॅक ओनराचे दे आर कॉस्ट प्रायम लोकेशन तांकां दितात, 1 कोटी रुपयाची शॅकां तुमी जर घालूंक सोदतात आनी गोंयच्या शॅक ओनरांनी जर डिसमेंटल करची पडटली सिजन टू सिजन, जाल्यार ही शॅकां आमी गोंयांत एलाव करचे नात. वी वील फिजिकली नॉट अलाव यू टू पुट दीस मॉडल चॅक्स. स्पिकर सर, हे सरकारान क्लियर कट तकलेन धरचें. वील स्टार्ट अ पिपल्स मुवमेंट. चड करून आमी साश्टीच्यान हें करतले. आमचे स्पिकर सर बिचीज आहा, कावेलोसी गेले जाल्यार पर्ल्स बीच काफे म्हणून आहा, 32 वर्सां जालीं काफे चलता. डॉमिनिक शॅक म्हणून बाणावले आहा, कोलवा आहा, गेले 25 वर्सां चलता. बोट शॅक म्हणून कांदोली आहा, 35 वर्सां चलता. म्हळ्यार द बीच इज नोन फॉर द शॅक आनी तांकां तुमी भायर उडोवन खंयचे तरी भायल्यांक हाडटले. स्पिकर सर, हें आमी अलाव करचे ना. हांव क्लियर कट गव्हर्मेंटाक मेसेज दिवंक सोदतां, हांगा तुमी आमकां एश्युरन्स दियात की ही मॉडल चॅक पॉलिसी अशी हाडचे ना म्हणून तुमी, ना जाल्यार फिजिकली वी वील नॉट अलाव यू. वील स्टार्ट अ मुवमेंट नॉट टू अलाव दीस मॉडल चॅक्स. स्पिकर सर, आतां बीच चॅक पॉलिसी इंटर टायडल झोन म्हणून तातूंत जे शॅक्स येतात ऑन गव्हर्मेंट लँड, ताजे बर्थ केन्ना हें फिक्स करूंक जाय. स्पिकर सर, डेथ इज फिक्स्ड की 31 मेक तांणी तें निखळावपाक जाय म्हणून. बर्थ केन्ना, तांकां केन्ना तुमी परमिशन दितात? हाय कोर्टाचें रुलींग आहा स्पिकर सर, एन्श्योर शॅक्स आर नॉट सबलेट बट आस्क डिपार्टमेंट टू इश्यू प्रोविजनल लायसन्सीस टू बीच शॅक्स एटलीस्ट अ मंथ ऑर 2 बिफोर द सिजन स्टार्ट्स. स्पिकर सर, हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आहा. हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या कितें म्हणून की 2 म्हयने पयलीं तुमी तांकां परमिशन दिवचें म्हणून.
गेल्या वर्सा लायसन्सात दिवंक ना तुमी प्रोविजनल लायसन्सांचेर तांकां चलयल्या सो गोंयकार शेक ओनरांक हॅरेसमेंट कित्याक जाता आय एग्री सबलेटींग मस्ट स्टॉप हायकोर्टूय तें म्हणटा हांवूय तेंच म्हणटा स्पीकर सर पूण तुमी ह्या हांकां हे गोंयकारांक इन्फ्रास्ट्रक्चर दियात गोवा सिवेज कॉर्पोरेशनाक सांगात की बाबा तांकां सिवरेज कलेक्शना खातीर तुमी हें दियात दे आर विलिंग टू पे यू दे पे द गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन फॉर द गार्बेज दे वील पे यू फॉर द सिवरेज बट गिव देम द इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर तांकां उदक इलेक्ट्रिसिटी हें सारकें दिया टायमार स्पीकर सर आतां लॉटरी सिस्टमाचेर येवया सरकार कितें म्हणटा 90% 3 वर्सां एन अबव 10% इनएक्सपिरियन्स लोकांक स्पीकर सर ऑल्टरनेटिवली शॅक्स जे आहा आनी स्टेक होल्डर आहा तांचें हें अशें आहा की 50% शॅक्स should be given to people who have 10 years or more experience, 30% for those who have got 5 to 9 years, 10% for those who have got 1 to 4 years, and 10% for newcomers. So everybody is represented, Speaker sir. So आणि तांकां एक single window system दिया लायसन्साचो. They don't have to go to 10 different places. At the moment, they have to go to 10 different places. Speaker sir, हांव मागतां की रातचे टुरिजमाचे लोक येतात कोणूच शेकान भितर बसना आमी सगळे शेकान बशिल्ले आहा रातचे कितें करता आमी मातशे भायर बसया म्हणटा 20 मिटर तरी तांकां दिया मरे भायर बसपाक कोणचो ट्युरिस्ट भितर बसता शेकान तुमी येता आनी तांचे काडून व्हरतात स्पीकर सर हें सारकें न्ही आनी दीस इज माय डिमांड वेन इट कम्स टू टुरिजम स्पीकर सर आतां आय वॉज टॉकिंग अबाउट GTDC एक सर्वे जाल्ली आहा स्पीकर सर GTDCन KPMG वापरून ही सर्वे कितें आहा कोपिंग विथ COVID-19 सर्वायवल एंड रिवायवल ऑफ गोवाज टुरिजम इंडस्ट्री वो रिपोर्ट स्पीकर सर तेन्ना जे टुरिजम मिनिस्टर बाबू आजगांवकारान एंडोर्स केलो मुखेलमंत्र्यान एंडोर्स केलो GTDC चेअरमॅन सोपटे आशिल्लो आनी बाब अशोक कुमार म्हणटा IAS सेक्रेटरी आसलो स्पीकर सर आतां पेज 19 जर रिपोर्टाचो पळयलो जाल्यार इलिगॅलिटीज कश्यो चलता आनी तातूंत कसो ह्यूज लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जाता स्टेटाक ते क्लियर कट कळटा स्पीकर सर शेकां एस्टिमेटेड टोटल नंबर ऑफ शेक्स 382 आहा number of units registered 382 आहा proportion of unregistered 0 so कोण शेक वाले इल्लीगल करना गोंयकार ट्रॅव्हल ऑपरेटर 1076 एस्टिमेटेड आसा registered जाता 633 41% are unregistered tourism activities 1158 estimated आहा 772 registered आहा 33% unregistered आहा guides 270 आसात 77 registered जाल्या 71% unregistered आहा freelancers 1174 आहात फक्त 20 जण registered जाल्या 98% unregistered आहात स्पीकर सर hotels category A 4 star and above 91 hotels आहात 76 registered जाल्या 16% registered जावंक ना B category hotels 3 star 353 hotels आहात 252 registered जाल्या 29% registered जावंक ना category C 1 and 2 star 1247 total number आहा 715 registered जाल्या 43% registered जावंक ना स्पीकर सर villas 408 villas आहात 8च registered जाल्या 98% registered जावंक ना vacation homes 6000 आहा 0 registered जाल्या 100% unregistered चलयतात हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर हाजो अर्थ असो की out of a total of 15,755 accommodation units only 3,835 were registered with the government till 2020 nearly 12,000 units were operating without any legal authorization from the government of Goa latest list of categories Department of Tourism up to March 2023 दाखयता की approximately 5,000 hotels registered जाल्या and assuming no new hotels have started in Goa that means nearly 1,200 hotels are not registered. It leaves 10,000 units operating illegally in the state of Goa. Ajer ek prashna yata speaker sir. Ajer billing kashe jata. How is the billing by these illegal units done? Are they registered with GST? Whether GST is collected, if collected, is it paid to the government? Speaker sir, are the guests staying in this unit registered as tourists or with any tourism or police authority, especially foreign visitors? Outsiders own most of these units. Goinkar own karna speaker sir. They are located in gated communities as second home for outsiders. Are payments made by tourists directly in cash or transferred directly to accounts outside Goa? So Goya koslot fayda na speaker sir. What action is the government taking to bring all these units under GST regime and compliance with government registration?
इज देर एनी फॉर्म ऑफ एक्सटॉर्शन? कोण तरी पयसो घेता, कोण तरी एजंट आहा, अंडरस्टँडींग, आय एम नॉट युजींग द वर्ड सेटिंग, पूण अंडरस्टँडींग बी कितें आसा काय म्हणून की आमी ऑथॉरिटीजांक रिप्रेझेंट करता आनी ह्यो इल्लीगल करून आमी कितें कलेक्शन करूंक शकता म्हणून. हाव कॅन अ 3-star hotel and above, numbering 116, remain unregistered in a small state like Goa? Are the eyes of the department blind or do they deliberately look the other way? Speaker sir, हे सगळे फिगर जे हांवें कोट केल्या हे GTDCचे फिगर आनी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमाचे फिगर. सो दीज आर नॉट मॅन्युफॅक्चर्ड बाय मी, स्पीकर सर. आता स्पीकर सर, इट इज अ फॅक्ट that most of these illegal units are flats and villas in gated communities owned by outsiders as second homes, and they do roaring business. हातून 3 तरेचे फायदे लॉस जाता गोंयाक. एक म्हणल्यार गोंयकाराचो बिझनेस धाकटे आनी मिडियम हॉटेलियरांचे काडटात. दुसरें म्हणल्यार रेव्हेन्यू स्टेट गव्हर्मेंटाक येना. तिसरो म्हणल्यार इनकम फ्रॉम बिझनेस डज नॉट गो टू गोवन, इट गोज टू एन आउटसायडर. इट इज इन डायरेक्ट कॅश or transfer into his bank account without any pakka bills. Speaker sir, हो इश्यू म्हाका दिसता रेजिस्टर करप, टुरिजमान डिपार्टमेंटान हॉटेल ओनरांक ताचे रेजिस्टर करपाक लावूंक जाय. एक साऊथ गोंयान केस आहा, एक LLP रेजिस्टर्ड जाली, तांणी 7 रो हाऊसेस घेतले एक कॉम्प्लेक्सान, and they registered them as 7 different hotels. Speaker sir, with 7 different registration numbers. So see how the law is also being manipulated. आणि ओनर, कॉन्टॅक्ट नंबर, ईमेल ID सेम आशिल्ली. ताजेर कळ्ळें की बाबा हे 7 न्ही, हे एकूच म्हणून. स्पीकर सर, आनी दुसरे केसींनी अशें जाता की मल्टिपल युनिट्स हॅव बीन रजिस्टर्ड अंडर द सेम रजिस्ट्रेशन नंबर. इज दीस एनॉमली डेलिब्रेट or is it oversight? Have any guidelines been formulated? उदर म्हाका मंत्र्यान सांगलें रिप्लायाक राव हा म्हणून. आतां उलयतना तें मातशें म्हाका गायडलायन्स बी याद दवर तुवें बी. स्पीकर सर, फ्रॉम द अबव अशें दिसता की देर इज नो कलेक्शन ऑफ डेटा इन ट्रांसिट or at any point like railway stations, airports, road checkpoints. So how does the government arrive at figures of the total number of tourists visiting Goa? Speaker sir, आता आमी आदी मातशी तासमपट्टी केली. आतां मातशें कितें बरें उलोवया, पॉझिटिव्ह म्हळ्यार अशें की कोलवा म्हणटा ती आतां आयकॉनीक बीच जाल्या. ही आयकॉनीक बीच स्पीकर सर हातूंत एक नला आहा. तो नला म्हणटा तो सारको इट इज एक सारको आयसोर. आनी दीस इज सपोज टू बी अ चर्चिल तेन्ना सांगतालो आयकॉनीक बीच इंटरनॅशनली रिनाउंड टुरिस्ट डेस्टिनेशन. इतले आपल्यान पयशे हाडल्या, पुणून म्हाका दिसता हो नला इज एन आयसोर. तातूंत प्लास्टीक, वेस्ट, ग्लास बॉटल सगळें पडिल्लें आसता हॉटेल ओनराचें. ते निवळ करप इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, आतां मोपा एअरपोर्ट जालो नॉर्थ गोवान. सगळो नॅशनल इंटरनॅशनल टुरिस्ट फ्लो नॉर्थ गोवान वचपाक शकता, आनी ताजे खातीर सावथ गोवान टुरिस्ट फ्लो एफेक्ट जावपाक शकता. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक कॉन्शियस एफर्ट करपाक जाय. एक सम ऑफ द सजेशन्स वीच आय वॉन्ट टू गिव इज एक स्टेट ऑफ द आर्ट एक्वेरियम घालात. असो कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालात जंय टुरिजम ना, सो पीपल हॅव टू गो देर. कॉन्स्टिट्युएन्सी लायक मायन फातोर्डा. एक बायोडायवर्सिटी पार्क घालात सावथ गोवान, मे बी इन सांगे तालुका. एक हेलिपॅड घाला बेतूल प्लॅटून हेलिकॉप्टर रायडान. एक मिनिएचर पार्क घाला ऑन द लायन्स ऑफ द माधुरोधाम मिनिएचर पार्क इन हॉलंड. स्पीकर सर, डिझनीलँड म्हणटा एक टायम ओपोज जातालें. डिझनीलँड येता जाल्यार परते ट्राय करा. तो न्यूयॉर्काक वचपाचो आहा, थंय वचून तें ट्राय कर. स्पीकर सर, एम्युजमेंट पार्क, वॉटर पार्क धारबांदोडा बी तालुकान घालपाक ट्राय करा. स्पीकर सर, कॉमोडिटी ऑर प्रॉडक्ट बेस्ड म्युजियम्स म्हणटा कन्सेप्ट आहा. एक शुगरकेन म्युजियम म्हणून आहा मॉरिशसाक. हांव गेल्लो तेन्ना हांवें थंय पळयलेलो. तसो आमी एक कोकोनट म्युजियम करूं येता, कॅश्यू म्युजियम करूं येता, मँगो म्युजियम करूं येता ऑन द सेम लायन्स. स्पीकर सर, टुरिजम डिपार्टमेंटान IT रिसॉर्ट्स प्रमोट करपाची गरज आहा. तो IT आनी टुरिजम मिनिस्टर, he should go for high profile software engineers and managers coming for pleasure as well as work. Speaker sir, restrooms along the national highways, this is very important. म्हाका दिसता रेस्टरूम along the national highways हांवें एक पयर बाब नितीन गडकरीक मेळ्ळो तेन्ना हांवें डिमांड केल्लो आनी तो म्हणटालो आपूण प्रोविजन करपाक तयार आहा म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागतां की टुरिजम डिपार्टमेंटान एक डिटेल्ड स्कीम करची टू प्रमोट होम स्टे करता विथ फायनान्शियल एसिस्टन्स. स्पीकर सर, आतां उलयतना बीच इरोजनाचेर. स्पीकर सर, एवरी मॉन्सून आमकां कितें आयकूंक येता की बीच इरोजन जालें एंड इट इज गेटिंग वर्स एवरी इयर. स्पीकर सर, टुरिजम डिपार्टमेंट कितें म्हणटा की बीच म्हणटा ती आपली, पुणून इरोजन आडावपाक कांय करना. स्पीकर सर, ते कितें म्हणटा WRDन तें करूंक जाय म्हणून.
WRD कितें म्हणटा, WRD ते काडटा आनी सोमतो वॉल बांदून उडयता. वॉल बांदूंक थंय मेळना, ते CRZाचें वायलेशन जाता. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता एनवायरमेंट नाल्यार GCZMA, they should be the one taking the responsibility. But they don't have a coastal engineer, they don't have a coastal scientist in their department. So when you sit in the cabinet, please make one. Speaker sir, Pongje, Miramar to Santines, Dr. Anton Mascarenhas म्हणटाने एक सारकी cheap technique केली to restore the beach sand. He did something called sand traps of bamboo sticks. ताजेरूच एक sort of dune तयार जालो. म्हाका दिसता this can be implemented all over the place. Speaker sir, Mobor to Majorda, sand is being eroded. Every day, water hyacinth from River Sal is getting deposited on the beach. Why is this happening, Speaker sir? Speaker sir, एक time, जेन्ना River Sal dredge जाली, तेन्ना sand should have been removed from River Sal and put on the beach. पूण आनी कितें केलें, ती sand काडून विकली. कित्याक तेन्ना sand had become gold. Speaker sir, हें करता ताका एक concept म्हणटात, it's called sand engine. Sand engine म्हळ्यार कितें, whatever dredging that happens from the river, use that sand to prevent erosion on the beach. Speaker sir, म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां, एक बीच नरिशमेंट आनी रिस्टोरेशन प्लॅन म्हणून हो एक प्री मॉन्सून काम करपाची गरज आहा. आनी हें जर केलें ना जाल्यार आमी कितें तरी वी विल एबल टू सेव अवर बीचीस, अदरवायज दे विल बिकम लायक मरीन लायन्स. स्पीकर सर, आतां IT हाजेर येतना हांवें RTI घेतिल्ली ऑन गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क. स्पीकर सर, गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणटा तें 2009 to 2019 मेरेन आशिल्लें. रोहन खंवटो 3 दीस ड्रॉप जावचे पयलीं ताणें एक नोट घाला थंय टू टेक दीस टू द कॅबिनेट एंड टू फायनलायज द हें म्हणून. आपूण डिसिजन घेना, कॅबिनेटाक धाड म्हणून. हें RTIचेर मेळ्ळां स्पीकर सर. पूण कितें जालें, तुका काडलो आनी सरकारान तेन्नाच्यान आतां मेरेन 81.83 crores म्हणल्या. स्पीकर सर, दीस इज बिकमिंग अ कॅश काव फॉर द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, सरकारान म्हणलें आमी भारत नेट हाडटा म्हणून. गेले खेपे एक रिवायज्ड एस्टिमेट 31 कोटीचो घालो. आतां 31 कोटीचो हें घालो, पूण पयशे खंय आयले, येवपाचे आहा, कितें जालें? आमचे परफॉर्मन्स रिपोर्टान आमी म्हणटात द प्रपोजल इज अंडर कन्सिडरेशन अँड फंड्स हॅव नॉट बीन रिसिव्ड अंडर भारत नेट 2. स्पीकर सर, आतां तुमी 50 कोटी लोन घेतात एक नवे प्रोजेक्टाक, ऑप्टिकल फायबर प्रोजेक्ट. टोटल कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट इज 743.42 crores आनी बॅलन्स कॉस्ट आसता 693.42 crores. हे 50 कोटी लोन घेतलो जाल्यार. स्पीकर सर, आतां एक क्वेश्चन पडटा की हें GBPN म्हणटा तें कितले मेरेन चलतलें? म्हाका दिसता तें आनी 5 वर्सां चलतलें. स्पीकर सर, तुमी टेंडर घातल्यारूय तोच मनीस घेतलो डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली, आनी हें स्कॅम म्हणटा तें चालूच उरतलें. हें स्कॅम म्हणून तुकाय दिशिल्लें तेन्ना, म्हणून तुवें तें डिसिजन घेवंक ना. पूण मागीर तुज्या मुखेलमंत्र्यान घेतलें, ताका विचार. आतां तरी तूं रिवर्स करतें, नाजाल्यार हें चालू उरतलें आनी तुज्या आंगार येतलें. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू नाव फोकस ऑन द बर्डन यू हॅव इम्पोज्ड ऑन लोकल्स. आतां जेल म्हणटा ती कंपनी, जेल आमच्या वेळार एग्रीकल्चराक आमी बी वापरताले. पूण आतां इश्यू कितें जालो स्पीकर सर, government is using this software company to make software and they pay lakhs of rupees for every feature. Speaker sir, jail exorbitant fee लायता आपल्या सर्विसाक. जेल 100 रुपया लायता इन्कम सर्टिफिकेटाक, रेजिडंट सर्टिफिकेटाक, डायवर्जन सर्टिफिकेटाक, बर्थ सर्टिफिकेटाक. PUC म्हळ्यार पोल्युशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट हाका 15 रुपया घेता ट्रान्झॅक्शनाक. स्पीकर सर, गोंयान 11.72 lakh व्हेकल्स आहात. एक व्हेकलान जर PUC रिन्यू केली एवरी इयर, हातूनच जेलाक 3.5 कोटी मेळ्ळे बशिल्ले कडेन कांय करनासतना. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट शेक रेजिस्टर करपाक जेलाक दिता तूं 13,000 रुपया. कित्या खातीर? जेल कितें करता? 13,000 रुपया कसले? स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हणटकर वायट दिसता म्हाका, पूण जेल नाव बिकम्स अ बिग स्कॅम. आनी कित्या खातीर? कित्याक सरकार इज युजींग द जेल एज अ टू गेट अ टेंडर. खंयचेंय जर काम जाय आनी एक प्रायवेट एजन्सीक दिवंक जाय, पब्लीक अकाउंटेबिलिटी कांय ना. जेलाक दी, जेल काडून ताका दिता. हें जाल्लें आहा स्पीकर सर. म्हणून असले जेन्ना रेव्हेन्यूज जनरेट जाता, म्हाका दिसता जेल शूड हॅव बीन द टॉप IT कंपनी ऑफ गोवा एंड इट शूड हॅव बीन एलिजिबल फॉर प्रायवेटायझेशन. गव्हर्मेंट प्रायवेटायज करता, सगळे प्रॉपर्टी दिल्यो तुमी. आतां जेल प्रायवेटायज करता, चॅलेंज करता हांव तुमकां, जेल प्रायवेटायज करून दाखय.
Speaker sir, only reason JL is getting these projects is whenever a department wants to hire private companies, JL forces itself, gets the contract on nomination basis, then JL in turn gives it to the private company. Sir, Speaker sir, IT company पासून सरकाराचेर बेजारल्या. रोहनाक ते कितले ऑनेस्टली सांगतात तो रोहनाक ते भितात ते म्हाका खबर ना. पूण ते पासून बेजार जाल्या. एक सायडीन स्पीकर सर, Department of IT is empaneling vendors. On the other hand, jail is charging 3,000 rupees non-refundable fees for empaneling vendors. Speaker sir, ही complaint म्हाका email-आन आयिल्ली आहा. हांवें गोंयचे जनते कडेन मागिल्लें ह्यो कंप्लेनी बी कितें आसल्यार दी म्हण. आनी ते कितें म्हणटा, जेल सर्वीस बरी दिता अशें ना. जेन्ना पीपल आर कंप्लेनिंग ऑन ऑनलायन सर्वीस, डिपार्टमेंटाक जर कंप्लेन करपाक गेल्यार डिपार्टमेंट म्हणटा जेलांत घाला, जेलाचेर घालता. स्पीकर सर, तुवें पार्क 1 वर्स गेलें, आतां तुमी कितें जालां, अजून खंय पावलां तुवें पार्क? आय वॉज लुकिंग एट द लिस्ट ऑफ कंपनीज हू हॅव अप्लायड फॉर प्लॉट्स. स्पीकर सर, थंय 3च कंपनी आहा हुज अलॉटमेंट इज अंडर प्रोसेस. एक टेंजेन्शिया कंपनी म्हणून आहा विच हॅज प्रॉमिस्ड 250 जॉब्स विथ इन्वेस्टमेंट ऑफ 12.5 crore, पूण तें कॅन्सल जालें. कित्याक कॅन्सल जालें? प्लीज एक्सप्लेन स्पीकर सर. एक LAQ आहा नंबर 31 डेटेड 21/7/23. MLA advocate Carlos Pereiran घाल्लें आहा. He has asked a detailed list of IT plots. In this list, because sir, तालिगांवचे प्लॉट मिसिंग आहा. सो कितें आहा तालिगांवची स्टेटस कितें IT प्रोजेक्टाची? स्पीकर सर, एक म्हाका दिसता की IT पार्क बी म्हणटाचेर रोहन मातसो सुशेगाद जाला पुर्तुगालाक बी वचून. स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचेर मंत्र्यान गेले खेपे अनाउन्समेंट केलो की सगळी स्टेशनरी सेंट्रलायज आपण करतलो बाय एम्पॅनलिंग वेंडर्स म्हणून. म्हाका ताजेर दिसता कांय अपडेट ना. मागीर आमी एक डिमांड केल्लो की सगळीं गॅझेट्स एंड लॉज शूड बी ट्रान्सलेटेड इन टू कोंकणी. वेन इज दीस गोइंग टू हॅपन स्पीकर सर? स्पीकर सर, म्हाका दिसता की अशें जेन्ना आमी एक इश्यूज काडटात आनी जेन्ना आमचो एक डिमांड आहा की हो बायोडायवर्सिटी पार्क, हांव तो बायोडायवर्सिटी पार्क म्हणून ताजेर म्हणलें, बायोडायवर्सिटी पार्काचेर एक अशें दिसता की दर डिटेल्स जाय. दिल्ली बायोडायवर्सिटी फावंडेशन म्हणून आहा, हें दिल्ली बायोडायवर्सिटी फावंडेशन एड्रेस हें तें म्हज्यान तुमकां दिवपाक जाता. स्पीकर सर, हांव मागतां की सरकारान आमचे मतदारसंघान थोडें करचें. तूं कांय करना, तुवें आमचें कार्नवाल रूट चेंज केलो. लोक मरता ते एक्सिडेंट प्रोन झोनान काडून कार्नवाल व्हेलो. कितें म्हणल्यार दिगंबर कामत थंय गेला म्हणून. आनी हे कोण हांकां फुटिल्ल्यांक हाडले आनी सांगलें ना बरें केलें म्हणून. थंय कलेक्टरान बरयल्लें आहा तो रूट सारको ना म्हणून. तर रुटाचेर म्हजें दुकान ना थंय स्पीकर सर. पूण हो आतां रोहन कोर्टो येवन ताणें थंय व्हेलें. आतां हांव मागतां ते 5 आमकां ते कितें ते हे हाय मास्ट ते तरी दी. दामबाब तळी म्हणून आहा, दामबाबाक तूं पांय पडटा आसतलो भायर येतना. ती दामबाब तरी म्हणटा ती रिलिजियस टुरिजम करपाक ती डिवेलप कर. स्पीकर सर, अवर लेडी ऑफ पायटी म्हणून आहा मोतीर, ताजें ब्युटिफिकेशन कर. स्पीकर सर, बीच क्लिनिंगाचेर आमी उलयलेच ना, पूण अशें दिसता की बीच क्लिनिंग इव्हेंट जालो एक व्हडलो आनी एक व्हडले लिडराचे महाराष्ट्रांनी ताजी बायल आयली. ताजेर कितले पयशे मोडले, कितें मोडप रे हे पयशे म्हणटे. स्पीकर सर, लाख कोटी बिटी म्हळ्यार हांकां कांय न्ही जाल्या, फकाण सारकी. कोटी बिटी म्हळ्यार कट्टीशी दिसता. स्पीकर सर, कितें आयले ओके मातशें केलें, हाणीच काडून गार्बेज थंय उडयली आनी ती मातशें हातान लायली आनी बीच क्लिनिंग आनी काडून पयशे मोडले. स्पीकर सर, रोहन खावट्या कडेन दीस इज नॉट एक्सपेक्टेड and I will certainly wait for your reply provided you give me those replies. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, I rise to speak on the demands for the day. So poru sudda ami same demands acher ulele asa and they are all still relevant today. Goa is considered India's premier tourist destination for the last many years. And as we know, we are facing stiff competition. Even today, we see immediate advertisements of our neighboring state of Maharashtra. They are recently advertising for Malvan and other coastal areas very close to the shores of Goa. We are blessed with the pristine coastline, western evergreen ghats, and to the east, we have a lot of flora and fauna. Speaker sir, I cannot describe how beautiful
the state is being a Goan, but I can say that we can pick up a lot from small countries like Malaysia, Singapore, Dubai, Monaco, the Maldives, which have utilized tourism to its maximum potential. आमकां पळोवपाक गावता की हे ल्हानशे nations, how they are utilizing whatever resources they have, whatever geography they have to the maximum potential. Speaker, sir, I want to mention that I have mentioned quite a few countries here, and I want to say that everything what these nations have, we have here in our beautiful state, right from the Arabian Sea floor till the Western Ghats. And I think no other state in the country is blessed with what Goa has. That is what makes it liked and loved by everyone. Not to mention the culture and the people that belong to this beautiful state. Speaker, sir, Goa is desperate for better tourists. I think each and every MLA, minister, and each and every Goan feels the same way about this. It is important that we promote Goa's natural beauty and make the maximum use of this resource to generate income, employment, and improve our overall GDP. Speaker, sir, I can go on about the things that have been done in the past 1 year and 3 months under the leadership of our very, very competent tourism minister. But there are a few things that I would like to mention about the constituency of Mapsa, where I come from. We have a very famous Mapsa market, for which I would like to have a detailed discussion with you in what better way we can promote it, what way we can enhance it. It is a location that is very close to the new Mopa airport, like I mentioned in yesterday's demand to the Home Department, where multiple new junctions have come up, multiple new choke points will be there. With the increasing flow of traffic from the Mopa airport, we will definitely need to look at better options from a tourism perspective on how to enhance the look of the Mapsa commercial area. Similarly, sir, Speaker, sir, opposite the interstate bus stand that we have is the Mapsa residency that belongs to GTDC. Speaker, sir, I remember as a child, this building is standing as it is till today's date. I would request the Honorable Minister to kindly see what we can do, considering that as soon as you get out of the bus stand, this is the first building that all the tourists see. Like one of our colleagues mentioned, I think it was Mr. Digambar Kamath, who said that when we go to a different destination, as soon as we get off a railway station or a bus stand or the airport, the first impression is the impression that lasts. So I would like that everybody that enters the city of Mapsa and gets down from the bus, I think it is the first touch point for all the tourists that come in through the buses. They will get down and see the Goa tourism building, which can be one of the best in the northern part of Goa. Speaker, sir, with regards to various tourism activities that can be taken up in the state, I think I had mentioned about quite a few with regards to adventure tourism, whether it is trail biking or any motorsport activities. We can see that the Rainforest Challenge that has taken place in the area of Sange, I believe, where I saw Subhash Desai. Similarly, Honorable Chief Minister attending one of these off-roading events. It is nice to see the involvement of all the politicians, and I know that Honorable Minister is very fond of such activities, and I'm sure that he will do whatever he can to promote these kind of activities in the state of Goa. Speaker, sir,
I think and I know for a fact that Rohan Kaunte is the most capable tourism minister that Goa government has ever had till this date. And I have a very high expectation from him and this entire tourism department. And it is not only me that feels this way. I think every member in this house, as well as every citizen in Goa that is related to tourism, shares the same thought process. He has traveled the world and he knows the real meaning of tourism. This is my personal opinion. Speaker sir, I would like to wish him all the best and hope that he takes the name of Goa to a different level with this. Speaker sir, I support the demands for the evening. Thank you, Speaker sir. Opposition Leader Uriya Remo. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, speaking on tourism, the budget provision of the tourism department, Speaker sir, of rupees 26,485 and budget provision for the year 2024, which is higher than the revised estimates of 20-23. Now, Speaker sir, it is seen from the performance budget, that there are 15 number of works in progress. So I would like the Honorable Minister that he may inform the House on the progress achieved in respect of all these 15 number of works. Also, Speaker sir, it is seen from the same performance budget that 16 number of works have been completed. Now, Speaker sir, are these completed projects put to use? Speaker sir, what are their advantages? म्हाका दिसता मंत्रीने सांगपा जाय. Speaker sir, it is mentioned also in the performance budget that the work of comprehensive services of cleaning of various beaches in the state of Goa, this is awarded. Now, in this regard, Speaker sir, the Honorable Minister should clarify on the period of contract and the contract value. You may inform the House what is the criteria and how many members had participated in that bid. Speaker sir, in the performance budget, there is also a mention of the development of a model village. Now, what is the criteria for the selection of the villages mentioned in this performa budget, and who are the members of this selection committee of these villages? Now, Speaker sir, tourism, as we all know, is the primary sector of Goa. And this is due to the free natural gifts that Goa has been gifted. It is only if we preserve our beaches, if we save them from concretization, preserve our wildlife and forests. Speaker sir, if we save them from the fires and other forms of destruction, it is only then, and if we preserve our hills, Speaker sir, that is when we can harness our waterfall, and then the tourism will continue to be the main industry. It is only due to this, Speaker sir, we say today after the mining belt, we only are dependent on the tourism industry. And the Chief Minister talks about a greater push to tourism. Speaker sir, now why does this domestic and foreign tourists, why do they prefer Goa? It's because of Goa's different identity. And I feel there is a threat to this unique identity. Speaker sir, what attracts tourists is our heritage, our architecture, temples, churches, and our cuisine. And somehow, Speaker sir, whatever I have mentioned now seems to be under threat. These will be threats for the future of the tourism industry. I know that the Honorable Minister will agree to what I am saying. Internally, he knows. I agree that you have just said in your speech that he is one of the most capable tourism minister. I second that. But, Speaker sir, will he be given a free hand? Speaker sir, no amount of spending, whether on tourism infrastructure, can guarantee the future of tourism. You can spend any amount. But if we destroy what Goa stands for and what attracts tourists to our state, if we destroy that, there is no use. Tourism oi kabar jatle, Speaker sir. I know that I have said will depend on the collective efforts of all the ministries. That is why, Speaker sir, and the tourism basically should not become a victim due to these threats and challenges.
Now, Speaker Sir, let me come to something very specific. Now, we have 10 tourist information centers all over the state, but none in the hinterland. Now, Speaker Sir, all the tourist information centers are located in the beach areas. There is no public convenience, public convenience toilet blocks which are required in the hinterland areas. Speaker Sir, these are frequented by a lot of tourists. Now, it looks like that none of the public convenience and information centers have also commenced commercial operations. Though they are operational, commercial operations, Speaker Sir, will result in proper maintenance and upkeep of these places. Now, Speaker Sir, the tourism department should result in maximum gain to Goans. I will point out specifically. But what currently is happening, Speaker Sir, is minimum gains to locals, Speaker Sir, while locals bear the maximum cost of tourism. Now, costs are heavy in terms of casino gambling, drug menace, casino owners spreading their tentacles in the local politics, prostitution, projection of Goa as a location of sinful and corrupted fun. Now, Speaker Sir, the working and the trends in the tourism department. The tourism properties that are there are leased out to outsiders. There are outside game operators. Beach cleaning contracts are given to outsiders. Beach security is given to outsiders. No security and stability to the local check. I will speak about the local check a little later. Local taxi and traditional taxi, they are feeling ejected out. They feel that they are not part of the system, Speaker Sir. Speaker Sir, the tourism master plan is exploiting the natural resource of Goa, but minimum gains to Goans. Speaker Sir, I want to remind the Honorable Minister that it was his studied approach and effective speeches in the House on the beach cleaning scam in the earlier years. I remember as Rohan Bab was an MLA, he had filed a complaint before Lokayukta, accusing a scam and a fraud of several crores of rupees. Now the records as well as the power is with the Honorable Minister. Has the Minister ordered an inquiry into the beach cleaning scam? Has he identified the gaps? I think the Honorable Minister needs to clarify. Speaker Sir, the Honorable Minister has also expressed his unhappiness currently with the beach cleaning, even now in his tenure. Now he said what is shown on paper of people deployed does not match with the field reality, with the ground reality. I expect the Honorable Minister and the department in this regard, you have to basically come clean on illegalities on beaches, non-cleaning of beaches and the security issues. Speaker Sir, the Chief Minister very recently said that Goa would be made a global green hotspot. Making it a green hotspot is good, but Speaker Sir, the Goan's concern is that it should not become a coal hub, a coal hotspot with coal pollution all over that will affect tourism. Now speaking specifically on your tourism master plan and the tourism policy. This government, Speaker Sir, has failed to formulate a proper tourism policy and a master plan. I'll tell you why. It is clear that the consultant appointed by the tourism department, Speaker Sir, has done a cut-paste job. That department and tourism department, the consultant that was appointed, this was spotted by whom? This was spotted by the ex-former BJP MLA from Aldona, Bab Glenn Tiklo. He had said that this is a copy-paste episode. Now, if you look at my reply on LAQ number 128, dated 21st July, this makes it clear that this government spent 7 crores 77 lakhs 32,950 to consultant MS KPMG Advisory Service Private Limited. Now, the reply also says that it took 7 years, Speaker Sir, 7 years for this agency to prepare the tourism master plan and the tourism policy. Despite consuming so much time and government spending crores of rupees,
both the tourism policy and the tourism master plan, Speaker Sir, has turned out to be a big failure. You see, Speaker Sir, the tourism, the reply of to my unstarred question number 128, dated 21st July 2023, it clearly states that the tourism department was compelled to instruct the agency which prepared the tourism master plan and the tourism policy to revisit the tourism master plan and the tourism policy. I want the tourism minister to clarify why this need came within 2 years from the time the government implemented the tourism master plan and the tourism policy. Why did you revisit the same? Speaker Sir, speaking on the calendar of events. Now, Speaker Sir, the tourism department's focus should not be on foreign trip. Speaker Sir, it should not only be on road shows and exhibitions and hosting of events in haphazard manner. I am systematically pointing out, Speaker Sir, it is shocking that the department is organizing event management sarkar म्हणून आम्ही सांगलेले हा. Now your reply given on LAQ 10B on 31st March, it states that, Speaker Sir, from 2019, he was not the minister at that time, but from 2019 to 2023, the tourism department has spent 38.61 crores on exhibition, road shows and events. These figures, Speaker Sir, does not include the 2020 during which COVID was there. Now, what is more shocking is that the work orders, for the event management agencies are just issued 1 or 2 days before the event, worth crores of rupees. Now, what can we call this, Speaker Sir? We have been banned to use the word setting. Is this understanding? Speaker Sir, the government has failed to prepare a systematic calendar of events. Jenna tourist eta, you all have failed so that these tourists can plan well in advance during their holidays. The tourism department and the GTDC, they have no expertise to prepare the scope of work and technical specification for tender of events. Absolutely no qualifications, Speaker Sir. But events are the agenda for this government. Speaker Sir, the website of the tourism department, it is outdated. It has no proper information on the available on events, festival and important occasion. There is no information on that, Speaker Sir. Now, there were several initiatives, Speaker Sir. Say for instance, skydiving, seaplane, shooting range, amphibious vehicles, 3D entertainment service at Baga. Speaker Sir, none have seen the light of the day after the launching function. Where are all these things, Speaker Sir? That were event kon dakhun dil nahi hai. Hui hai ye vastu, Speaker Sir. Speaker Sir, no one knows on the revenue collected by the government from the hot air balloons, scuba diving, white water rafting. These were initiatives and launched by the tourism department. Now, Speaker Sir, the tourism minister, as I said, is the best person in Goa to know the modus operandi of the contractors engaged for the beach cleaning and the beach safety. Despite government spending crores of rupees, garbage is collected during another beach cleaning event. During this beach cleaning event, the chief minister was there were cabinet ministers, there was a judge of a high court, there was a celebrity. During this also, eat-law garbage thing a matter. What does this show? This exposes that the contractor is not doing his work properly, Speaker Sir. There are frequent drowning deaths taking place. Speaker Sir, vehicle they are used by the contractor, all of these are outdated. I demand, Speaker Sir, that the government must conduct an audit through a third-party agency of the equipments and staff deployed by the beach safety contractor as well as the beach cleaning contractor. Speaker Sir, regarding illegal tourism, house stay hai, I believe that Sandesh Prabhudesai, एक journalist, and ene ek report kada, Speaker Sir, regarding non-Goans renting their houses.
I think the Honorable Minister also needs to look into that. Now, Speaker Sir, with the projects of the Tourism Department, the GTDC, Speaker Sir, is on a spree to lease out properties in prime locations. This has been pointed out. The projects carried out by the Tourism Department are without proper application of mind and without feasibility and viability. Speaker Sir, you look at the instance of the multi-parking project at Ponje, so parking what has this turned into be? This has turned into another white elephant, Speaker Sir. The LQ reveals, we have replies which says that there are consultancy fees, when in reality the project for which the fees are paid to the consultant is not even initiated. Speaker Sir, there are projects initiated by department without obtaining prior permissions and approvals, which has resulted in wasteful expenditure. I believe that the Honorable Tourism Minister should curb all these illegalities that are happening, because he knows the whole department. He has studied about it for so many years, and I believe that now he has to come out with a plan of whatever, Speaker Sir, we speak. Speaker Sir, now management of touristic locations, these locations and the protecting the image of Goa. Now the Tourism Department, Speaker Sir, has miserably failed to control the violations on tourist locations in Goa by the locals as well as tourists, by both. Speaker Sir, harassment by touts, messieurs, hawkers, these have all become a routine. Now, Speaker Sir, tourists are seen driving by two-wheelers, four-wheelers, some are driving with clothes, some are driving naked. Speaker Sir, drinking alcohol on beaches is the new formula. Speaker Sir, all this is happening despite the Tourism Department claiming of deploying staff to control all such illegalities. I request the Honorable Minister, it is a fact, it is a report that it has come on various newspapers as well. This is spoiling the name of Goa. We should stop this culture, Speaker Sir. What is happening, Speaker Sir? Are we promoting like naked beaches in Goa, Speaker Sir? Yeah, baile gawant hai. Ingai adpak sotte esko, Speaker Sir. There should be strict action. These people have to be held accountable. And Speaker Sir, specifically to my constituency, I request the minister, he has to develop Chandor, je ek heritage village monon has been declared. He has to develop this Chandor as a heritage village destination and organize an annual heritage festival. Speaker Sir, also the heritage policy, it should come out. I believe the Honorable Minister takes keen interest in it, but it is time for him to bring it out, Speaker Sir. Amgele Sontriyo mu amge festival jata Kunkolchi gawan. I believe this should be declared as the state festival, because from all religions, everyone, Speaker Sir, हे सोंत्र्यो जेन्ना आमचे कुंकोळच गांवांत जाता हे फेस्ताक सगळे येता, मुखेलमंत्री येता, सगळे येता, सगळे क्षेत्रांनी थिंगा एकठांय जाता. हे म्हाका दिसता एक स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकिंग अबाउट द ट्रेडिशनल शॅक पॉलिसी, आतां हे आमगेले शॅक ओनर भाव, हे इनोसंट भाव, आमगेले गोंयकार भाव, हे इंडस्ट्रींत आहाय. बिकॉज ऑफ देम, स्पीकर सर, द टुरिझम has started. It is because of them that CRZ, so many things have happened positively from this government. Why, Speaker Sir, the minister in the last assembly session said that there was no model check policy. He needs to come clear, because, Speaker Sir, there is fear and apprehensions in the minds of the traditional check operators about the so-called hyped model check policy. Now, Speaker Sir, I believe that this is not in Goa's interest. Definitely, if this comes, we will have to come on the streets. We will have to come with the shack owner brothers, because they fear that their businesses would be sold to private munis, Delhi Chan, Bombay Chan, they will be sold to them. Now, Speaker Sir, I believe they have also asked in the shack policy, their licenses are not given in time, and they have asked for 50% of the shack licenses should be issued to those among the traditional shack owners and who possess more than 10 years of experience and above. MK 50% aje license MK, it is possible
they have spent so many years, Speaker Sir, in this industry, and they are unaware of their future. How do they plan? Speaker Sir, they 30% license, it is a request from them that they should be designated for check operators between 5 years to 9 years. 10% of the remaining license should be reserved for check operators between 1 to 4 years, Speaker Sir. We should strictly ban on subleasing of checks, Speaker Sir. Ban foreigners, Speaker Sir, on working or operating in these checks. There should be a single window license system. Speaker Sir. The government, Speaker Sir, is looking like they're trying to kill the traditional occupations by introducing these model checks, which will eventually be handed over to corporates. The government has also failed. Speaker Sir, to pehle baab mu eklo ha. To anta teka aau pehle baab mota aau 3-4 वर्षा आस्तो अडकता. Speaker Sir, वो पहले मोठो उलोयता की बाबा मुख्यमंत्री को त्याने प्रेस केला, no doubt. But Speaker Sir, ये water sports also एंगेलो धंदो आज protect करपाक जाय. तेंका justice मेळपाक जाय. They have praised him. But make sure, Speaker Sir, that the Chief Minister also delivers to whatever are their assurances. There are serious concerns. They are worried. Speaker Sir, coming to the illegal homestays and online booking of accommodations. Speaker Sir, the legal hotel industry is facing challenges. Why are they facing challenges? Because of the steep rise in illegal homestays and the online booking of accommodations, which do not bring any revenue to the state or the government. The small hotel industry is the biggest sufferer. Now, the government must come with steps to measure and stop all such businesses. Speaker Sir, speaking on the information and technology, Speaker Sir, the Honorable Minister may throw the light on the status of the IT park in Goa. The Goa startup policy is a good thing. The government should plan for facilitating adequate seed capital for these startups. Now, Speaker Sir, internet connectivity so issues are. आणि हांवें ते बजेट स्पिचांनी उलयल्लो की हर घर फायबर म्हणून 750 crores, 725 crores is expected from the central government. But this हर घर फायबर, Speaker Sir, should not be like हर घर जल. थिंगा नोड आहाय तितून उदो येना. हे भाशेन म्हाका दिसता हे Speaker ही स्कीम जावपाक शकना. If your budgetary provisions, Speaker Sir, as I said, it will not even have a ripple effect on the lives of the people of Goa. Speaker Sir, currently we are connected, or several government bodies are connected. They internet are problems are there, Speaker Sir. Speaker Sir, everybody knows that the future development of any industry or trade service would be driven by the IT. And information and technology is an important tool and an enabler for growth of all types of industries, occupations and professions. It is with this overall picture, Speaker Sir, I think that the IT ministry should work. Now, Speaker Sir, this government has failed to provide online services to the people. Now, services of the GEL or Goa Electronics Limited, these have turned out to be a curse for citizens. You have ministers and MLAs also from the ruling. They are openly blaming GEL for the delay in providing services and assistance to these citizens, Speaker Sir. The failure of this government, I would like to highlight, expansion of the underground optic fiber cable network. This was gifted to Goa as a pilot project by the former Prime Minister, Dr. Manmohan Singh. I demand, Speaker Sir, that this sector needs to be taken. It's a very sensitive thing, and Speaker Sir, the Minister needs to look into this very seriously. With regards to this, Speaker Sir, I also demand a citizen facilitation center in Kunkolim to facilitate the citizens for their online work, such as updating of Aadhaar card, obtaining various online documents, payments and government fees. Manene Mantrin Maka last session Uttar Dille, I will definitely come to you. This is something that is mandatory. The people, Speaker Sir, are suffering. Now, Speaker Sir, there is an SC/ST scheme also. Now, Speaker Sir, under this scheme, how many SC/ST students have been enrolled
you may kindly inform the House. You have a startup policy. Now, the government has designated a startup policy by establishing two IT park high in both in Chimbel and Tuen. Now, Tuen, the land area is about 5,97,000. Has the work started? Speaker sir, it is an episode. I hope it doesn't become like an episode of taking land like the IDC, GSIDC. They are just taking land they have been acquired and left unutilized. I believe that this defeats the purpose of starting this scheme. Speaker sir, speaking on printing and stationery, I would like to highlight the Honorable Minister that this government has failed to modernize the printing press. Now, a provision or the budget, Speaker sir, of this printing and stationery is 1951 lakhs, which, Speaker sir, is 16% above the revised estimate. Other Speaker sir, what does this printing and stationery do? Their role, Speaker sir, as narrated in the performance budget. Speaker sir, weekly official, extraordinary gazettes, vacancy आणि जे टेंडर गॅझेट जाता, budgetaचे speech, utility calendars, schedule forms, assembly matters, acts and rules. This is the only thing that they do. I believe, Speaker sir, that this being a full-fledged department, the work performed appears to be less as compared to the sanctioned staff. Now, most of the printing is done online, hence the workload, Speaker sir, has reduced. It would be appropriate, Speaker sir, therefore, to allot them with additional work regarding the publicity to keep them engaged. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister, Ron Gote. स्पीकर सर, आज आमचे जे डिमांड्स जे रेज केल्या ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस, ताजेर जी चर्चा जाली त्या चर्चेचेर उलयता आसतना there are three departments which I have been handling: Department of Tourism, Department of Information, Electronic and Communication, and Printing and Stationery. Speaker sir, first and foremost, before I start going on this, I would like to take this opportunity to thank the people of Goa and especially my constituency Porvorim for having reposed continuous faith in the works that we have taken up as challenges as an MLA and as a minister. And I should also thank my Chief Minister for having given this opportunity to work together on front of these three departments which are crucial for the state of Goa. Speaker sir, पहिली printing and stationery जे उलयता आसतना जे printing and stationery which was known as Impresa National, which you say is the oldest institution of the government, which is going back to the 19th century. There have been things where until 1980, the press was using the same technology which they had adopted during the pre-liberation times. Post that, there have been a lot of changes. Old and obsolete machinery has been taken out, modern technologies came in, offset printing, computer systems came in. And this slowly allowed the press to effectively manage the significant increase of the workload which is to come in. And also, an accelerated pace of developmental activities started. Speaker sir, in this year, in the last 1 year after this government has come in, the department has promised has implemented several modernization initiatives, bringing it on par with the other departments. Printing and stationery, Speaker sir, dista dakte, but actually is quite a pertinent and important department, which is actually the heart, you can say, because it takes care of major issues, but it is like an unsung hero, disti padna. Speaker sir, last year आम्ही ISO certificationचे उलयले. आज म्हाका आनंद जाता तुमकां सगळ्यांक सांगपाक की the printing and stationery department has obtained the ISO 9001:2015 certification on 13th of Feb 2023, which will in this particular thing, it automatically enhances citizen satisfaction, maintains the quality standards, streamlines a lot of operations, increases efficiency and saves cost. Speaker sir, आज आमकां printing and stationery पणजे आसा. आणि पणजे आशिल्ल्यान मॉडर्नायझेशन करतले.
एक्सपान्शन करतले, एडवान्स प्रिंटींग टेक्नॉलॉजीज फुडें व्हरतले जाल्यार वी आर हॅविंग आवर ओन लिमिटेशन्स. So today we are looking at shifting this particular premises from the city of Panji, where it can be decongested and it can go to areas in the industrial estates. We have been talking to our friends in the IDC and the Industries Department for allocating us some new areas in the industrial estate, which will allow us to operate much better. थंय एखादी स्टेट ऑफ आर्ट फॅसिलिटीज हाडून आमची ओल्ड पोर्चुगीज जी प्रिंटींग प्रेस अजून जी आसा थंय तडीक लायिल्ली आसा ताजें एक म्युजियम सुद्दां थंय तयार समज केलें जाल्यार इट वील गिव अ लॉट ऑफ मोर ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर अस एंड अ बेटर एनवायरमेंट वील प्रिवेल. आज आमचे थोडे कलिग्सान जे सांगले बाब काल्लुशान सांगले तशें आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचे जे इनिशिएटिव्स घेतात कॅनॉट बी रिस्ट्रिक्टेड बाय स्टेईंग एट वन लोकेशन. आमी साऊथ गोवा एक ऑफिस आसा आमचें, but it is important that we reach out to the areas where people want us. We cannot wait for them to come. Lawyersank court areas जाता, so हांव हेजी कडेन पयर उलयलो, बाब निलेश काब्राला कडेन उलयलो. High court, other courts, we will ensure that our facilities in terms of giving gazettes, in terms of giving the acts are available at those particular premises. We are working a mechanism where we will make these things available at that particular places. Speakers online indenting system आमी चालू केलें. त्या माध्यमांतल्यान जितले आमी सगळे मटेरियल सगळे स्टॉक लेवल्स एवरीथींग वॉज मेंट ऑन मॅन्युअल सिस्टम. ताज्या खातीर स्टॉक सोंपलो कोटेशनाचेर काड, आनी कितें सोंपलें आनी कित्या कडल्यान काड. दीस वेरियस थिंग्स वीच वर देर हॅव स्टॉप्ड एंड नाव ऑनलायन इंडेंटिंग हॅज स्टार्टेड. E-Gazette, Speaker Sir, was one of the promises which we had done. I'm happy to say that E-Gazette work has already been allotted to Goa Electronics Limited. And the work is starting very soon. By November, I think we should be able to go live as far as the e-gazette system is concerned. Speaker sir, novi website tayar karap is one thing which we have taken since we realized that citizen-centric features which were required in English or Konkani to support them and improved accessibility for disabled users was required. Speaker sir, registration of citizens for subscription of e-gazette, that work also has been started, so that जशी आमची e-gazette start जातली ताचे सबस्क्रिप्शन करपाकूय आसतलें. आज स्पीकर सर स्टेशनरी खातीर खुबशे प्रॉब्लेम जाता आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाक म्हजो तरी एक म्हणप आसा की एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ टोटल स्टेशनरी ऑफ गव्हर्मेंट इज क्लोज टू अबाउट 100 crores. आणि ती आमी सिंगल डिपार्टमेंटा कडेन करच्या पेक्षा एम्पॅनल करून करची म्हणून ही भावना घेवन आमी फुडें गेले. एम्पॅनलमेंटाक जे आमी लास्ट टायम प्रॉमिस केल्ले, वी स्टार्टेड मुवींग अहेड फॉर एम्पॅनलमेंट. फर्स्ट टायम वी डिडंट गेट अ ग्रेट रिस्पॉन्स. सेकंड टायम वी हॅव गॉट 2 people. We have empaneled them and the empanel process will start now, which will result in cost saving also. At the same time, better quality of material which will be given to the departments. Speaker sir, कोंकणीन ट्रान्सलेशन जावचें ऑफ द ऑफिशियल गॅझेट एक मागणी आशिल्ली आनी हें करपा खातीर वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड several gazettes which are on trial basis, which are substantial in volume and are having varying length of the gazette. Speaker sir, work आमकां मेन कॅपॅसिटी इश्यू समज एड्रेस करतले आमकां प्रायवेट कोंकणी ट्रान्सलेटर्स आमकां एक घेवचे पडटा आनी एम्पॅनलमेंट ऑफ कोंकणी ट्रान्सलेटर्स आमी ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केल्ली आसा. हेच कोंकणी ट्रान्सलेटर्स घेता आसतना ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड टेकिंग सम people from their side deputed to us, wherein we are able to come out with the Konkani gazettes. And eta त्या वर्साक म्हाका दिसता Speaker sir, we will be able to give you the option of all the series in English and Konkani also. Speaker sir, updating of acts and rules of government of Goa. आज सगळ्या डिपार्टमेंटांनी ह्याच हातूंतल्यान आमी सरकारा कडेन उलयल्या, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या की इट इज अ पार्ट ऑफ एवरी डिपार्टमेंट. खंयचे डिपार्टमेंट जाले जाल्यार आमचें काम एज प्रिंटींग एंड स्टेशनरी इज टू प्रिंट. But the departments, as the acts amendments come in, they are supposed to update their acts, which somehow has been a lapse. पण ह्या लास्ट एक वर्सान स्पीकर सर जवळ 10 ऍक्ट आमी ऑलरेडी अपडेट केले. We have already updated them and today they are available also as updated acts in the printing and stationery. The cooperative society has to be taken in, but Goa Municipalities Act, Munkar Act, Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Act, Goa Delegation of Financial Power Rules, Goa Cooperative Societies Act, Goa Daman and Stamp Due Land Revenue 1968 and Rules, Goa Public Health Act, Goa Staff Selection Commission Act, Goa Land Revenue Code and Agriculture Tenancy Act are the 10 acts which we have already updated as of today, Speaker sir, and are available in the printing and stationery. Speaker sir,
डायरीजाच्या खातीर जे उलयल्या ते डायरीजाच्यो सगळ्यो एक्चुअली इश्यू आसा आर done by Department of Information and Publicity and not by Printing and Stationery. And Department of Printing, Department of Information and Publicity, last time तांकां जशें बायंडींग नाका जाय आशिल्लें तशें आमचे कडेन नाशिल्ल्यान प्रिंट करपा खातीर तांणी तें भायर व्हेल्लें. I believe I've cleared all my issues as far as printing and stationery is concerned. Speaker, sir, the next demand which is there is on tourism. Speaker, sir, Goa state सगळ्यांनी आपापली भावना उलयता आसतना मांडटा आसतना चड टुरिजमाचेर उलयले आनी स्वाभावीक आसा कित्याक टुरिजम इज द मेन कॉन्ट्रिब्युटर टू द इकॉनॉमी. एक वेळा एकदां मायनिंग आशिल्ली. आज MSME sector is contributing to roughly about 30% to the GDP and we are contributing roughly 16.43% to the GDP. Roughly 35% of the employment comes from tourism sector and ताज्या खातीर टुरिजम सेक्टर कसो वचचो आनी खंयच्या अर्थान वचचो आनी फुडली दिशा कशी घेवची हें खूब आज म्हत्वाचें आसा. स्पीकर सर, आमच्या कडेन एक आसा गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन विच इज अ SPV टू द डिपार्टमेंट and second is a constitution of the Goa Tourism Board. The Goa Tourism Board is one of the board in the country, Speaker sir, which is having equal number of people from the government and from the industry. हांव कित्याक सांगता कित्याक ही सगळी डिसिजनां जी जातात आज सरकाराचे जेन्ना आरोप जाता सरकार जेन्ना खंयची डिसिजनां घेता आर कमिंग फ्रॉम द गोवा टुरिजम बोर्ड एंड द एम्पावर्ड कमिटीज देन आर टेकन इन कन्सिडरेशन बाय द डिपार्टमेंट एंड द गव्हर्मेंट एंड देन टेकन अहेड. The GTB, Speaker sir, is having 4 empowered committees, one on the marketing and PR, one on infrastructure, one on policies, and one on marketing and PR. आणि पॉलिसीज येतले. स्पीकर सर, आज आमी जेन्ना पॉलिसीज पळयता बाकीचे सगळें पळयता गोंय आमकां वी हॅव कम थ्रू अ फेज and post COVID there are a lot of learnings for us to take away and start rethinking about how tourism we need and what tourism we are looking for. आमी पयर G20 जेन्ना गेले स्पीकर सर तेन्ना G20 जेन्ना लोकांक मेळ्ळे वी हॅड I should say we are very privileged to have the G20 tourism ministers meeting in Goa. And I was really privileged to be there for the 3 days along with the Union Minister of Tourism and the Chief Minister to look at what is happening around the world. Debates, discussions, environment जावं, sustainability जावं, tourism जावं, कशें वता तें जावं, हाजेर विचार धा जी G20 कंट्रीजाचे जे मेन लोक आशिल्ले सेक्रेटरी जनरल ऑफ UN WTO आयिल्लो हातूंतल्यान एक खुबसो एक्सपोजर मेळटा आनी वी स्टार्ट रियलायझिंग दॅट टुरिजम इवन इन द साऊदी they have realized that oil is not the future, tourism is. If every country has started moving towards tourism and we in the country today, the Prime Minister's thought of trade, technology and tourism stays, then it is very important for us as every state to start competing. पहिली Goa was a preferred destination. From 1960s, Speaker sir, from the hippie time to now, we have transited. And as we have transited, new states are coming in. तुम्ही आज म्हणले त्या प्रमाणे महाराष्ट्र स्टेट आज सायडीक पयली जाल्यार मालवण सारकिली एरिया विच वॉज नोवेअर इन द अर्लियर डेज दे सडनली स्टार्टेड कमिंग इन. छत्तीसगड टू कोल म्हणटा जाल्यार छत्तीसगड ऑल्सो इज लुकिंग एट टुरिजम. Every state in this country today is looking at tourism and we today need to put our act right and we need to start putting our things together, not sit on those एक से आमची ही अंडी आसा बसया आणि फुटली की मागीर सरकाराक म्हणप तुम्ही कितें केलें काय म्हणून. त्या खातीर आज थोड्यो गजाल्यो समज तिकट लागता जाल्यार तिकट लागतल्यो आनी ती खावचीच पडटली आमकां कित्याक फाल्यां ती गोडसाण आमकां जाय, आमच्या भुरग्यांक ही गोडसाण जाय म्हणून. परत परत एक उलोवप जाता हांगा की गोंयकार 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 म्हणून आनी अशें दिसता की आमी सरकार हांगा बसला की नॉन गोवन्स म्हणून करपाक. स्पीकर सर, फॉर एवरी इश्यू, फॉर एग्जाम्पल बिफोर आय गो रन इन टू द सब्जेक्ट, मॉडेल चॅक हॅज बीन डिस्कस्ड वायडली म्हणून हांव मॉडेल चॅकाचेर वता. स्पीकर सर, वॉट वॉज मॉडेल चॅक? मॉडेल चॅक म्हणजे आमी सांगले एक चॅक आमी हाडटा मॉडेल म्हणून तुमकां दाखोवपाक जातूंतल्यान तुमी रेवेन्यू ऑपॉर्च्युनिटीज पळयात, तुमकां करतले जाल्यार पळयात, तो टायप पळयात कित्याक देर इज एनॉमली इन द शॅक्स. द शॅक्स आर नॉट द सेम टायप. तूं आरांबोलच्यान सुरू कर, हरमळच्यान सुरू कर आनी कळंगुटे कानोळे यो आनी सावथाक थंय बाणावलेच्यान तेवटेन वच, यू विल रियलायज देर आर डिफरंट टायप्स ऑफ शॅक्स इन डिफरंट शेप्स एंड सायझीस. आमी एक स्टँडर्डायज असो आसा असो कसो दिसता आनी हो तुमकां करूंक मेळटलो काय ना हे विचारधारा करून आमी मॉडेल म्हूण काडया म्हूण ताचेर गेले. खूब भाशणां जालीं की मॉडेल चॅकाचेर पॉलिसी, मॉडेल चॅक पॉलिसी आयकल्ली हांवें, मॉडेल चॅक पॉलिसी आसा म्हाकाय खबर ना.
आजूच कळ्ळी म्हाका की मॉडेल शेक पॉलिसी आसूंक शकता म्हणून. आतां मॉडेल शेक पॉलिसी हांव बाब आलेक्स सिकेरी कडेन उलयतालो आनी आय वॉज क्वायट सरप्रायज द एप्रिहेन्शन पीपल हॅव बीन शेअरिंग. आतां वेन वी आर नॉट इवन बीन टॉकिंग नायदर वेन वी हॅव सेड व्हेरी क्लियरली स्पीकर सर की वॉटर स्पोर्ट्स आनी शेक गोंयकाराचे धंदे ट्रेडिशनली गोंयकाराच कडेन उरतले, भायल्या लोकां कडेन वचचे ना. द क्वेश्चन ऑफ यू सेईंग आय विल कम विथ पीपल स्टॉप हे कितें उलयता? पयलीं समजून घेया मागीर ऑपोज करा. I have also worked on the opposition benches. I know the sentiments. I know what we need to do and how we need to do for the betterment of tourism. But it is not a question of I, me here. We need all 40 to work together for this one word of tourism. कित्याक टुरिजम समज सारकें ना जालें आनी मागीर तूं करपाक लागले, कित्याक हांव करता म्हूण तुवें करप ना, तूं करता म्हूण हांव करप ना, जाल्यार फुडें कितें करपाचें? आनी हो मॉडेल शेकाचो ह्याच माध्यमांतल्यान आतां सांगूंक सोदता हांव की मॉडेल शेक आर जस्ट शेक्स which will come as models, one in the north, one in the south, or two in the north, two in the south, to showcase to the people who would like to adapt to it or no. Because the best practice is, if you want good earnings and you want to provide good amenities and you want to ensure that good tourists come into your shacks where you get good economics right, then you need to improvise. आणि ते हाडून तुजेर आमी बर्डन म्हणून घालना, तुज्या कडेन पयशेय मागना आनी तुका कांय घे म्हूण सांगना, तुका आमी दाखयता असो जग फुडें पावलां, जगान अशें जावंक लागलां, अशे लोक जोडपाक लागले तूं शेकाच्या माध्यमांतल्यान. अशें न्ही की कोण सबलेट करपाक. आमचे खुबशे लोकांनी आज सांगलें की शेक कशे गेले आनी खंयच्यान वतात ते. आय विल नॉट गेट इन टू इट. बट शेक पॉलिसी हांवें काडून आशिल्ली स्पीकर सर. शेक पॉलिसी 2019 ह्याच लोकांनी काडिल्ली. तीच शेक पॉलिसी आज चालू आसा. नवी शेक पॉलिसी येवपाची आसा. And since I'm on the topic of this SHEC, I will just continue and finish this topic here. की SHEC policy काढता असताना स्पीकर सर, empowered committee जी policy चेर आसा, where Secretary Tourism is supposed to be heading this particular thing of the empowered committee. The operators of SHECs already have been giving representations, sharing their sentiments. I believe 3 meetings have happened within them. तांचे consolidated meeting जाली, तांचो एक शेल मेळो आणि सरकार ताज्या प्रमाणे एक शेल तयार करतलो शेक पॉलिसी खातीर, putting the views together. Then we will definitely have a meeting with the coastal MLAs and the SHEC operators who are there to discuss and ensure that we put it right. पूण 10 वर्सां वयर आसा ताका 50%, अनएम्प्लॉयडाक 10%, हे कसले न्याय? म्हणजे नव्या लोकांनी धंद्यान येवपाचेच न्हय? म्हणजे नव्या लोकांनी शेक धंदो पळोवपाचोच न्हय? सरकाराचे तोय प्रेशर आसा की नवे लोक येवंक सोदतात धंद्यान, शेक सुरू करूंक सोदता. खूब जाणांनी जे वर्सां चलयले ते धंदे नवे सुरू तयार केले, शेक काडून भाड्याक दितात. ताजे पेक्षा नवो येवन आपले स्वता पोटाक बारीक भुरगो करतलो जाल्यार आय थिंक वी शूड लुक. नाव अगेन दिस इज जस्ट अ पॉयंट आय एम पुटिंग अक्रॉस बिकॉज शेक हॅज बीन डिस्कस्ड. We need these ambassadors who are SHEC operators to run the business well because they need to sell Goan cuisine. They need to make the person coming to your shack feel Goan and ensure that we enhance the memories of the people who are coming here. Speaker sir, आज आमी जेन्ना टुरिजमाचेर फुडें वतात जाल्यार first and foremost, Speaker sir, we have taken a very clear mantra. We have been known as a destination for beach. We have been known as a destination for party life. We have been known as a destination only along the coast and nobody knows the hinterlands. Today the tourist who is coming post-COVID, he's been more immersive, wants more experiential things to happen around him, wants to explore and wants much more things to do. Today the tourist who is coming wants to run around wellness, he wants to look at spirituality, which was not earlier. So today, for 2019 जे जाल्ले आनी मास्टर प्लॅन आयिल्लो आनी आतां मास्टर प्लॅन आसा, आमकां विजीट करचीच पडटा स्पीकर सर. कित्याक त्या मास्टर प्लॅना प्रमाणे जो तूं गेल्लो ते मेथोडॉलॉजी आज चलची ना. कित्याक द वे द टुरिस्ट थिंक्स इन टर्म्स ऑफ टुरिजम हेज चेंज्ड. ही इज टुडे ऑन अ मोड ऑफ रिवेंज टुरिजम. वॉट इज रिवेंज टुरिजम? आपूण भोंवतलोच म्हणटा. आपल्या बोल्सान 5 रुपया असले 5 रुपया मोडटलो म्हणटा, पूण आपूण भोंवतलो म्हणटा. कित्याक ही डजंट नो अबाउट टुमॉरो. पूण तो जेन्ना भोंवतलो तातूंत गोंय कितले एडवांटेज घेवंक शकता आनी गोंया खातीर आमी कशें तयार करूंक शकतात जाल्यार we have to call this Goa beyond beaches. Now what is Goa beyond beaches? Goa beyond beaches is hinterlands, where we talk about ecotourism, we can talk about wellness, we can talk about showing our rich culture, our heritage, our traditions.
We can talk about our gastronomic delights. We have a great food cuisine. We are indirectly or informally called as the food capital of the country, but we don't explore this in that particular direction. We can always look at rural and village experiences. We can talk about the backwaters which we have. We can talk about nature and wildlife experiences. There is much more to explore, Speaker sir. आणि मायस आसा, आमचे मॉन्सून्स आसा, हे आमकां गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांक आज दाखोवपाची गरज आसा, स्पीकर सर. जेन्ना मंत्री जालो पयलो काणकोण गेलो. काणकोण वतकर आय रियलायज आय हॅड सीन इन सम इन्स्टा स्टोरीज अबाउट इगल फिडींग. तुम्ही कोण पावल्या इगल फिडींग पळयलां थंय? इगल येता अशें उदकान हें उडयलें जाल्यार येवन खावन चल्लें. आणि तरेतरेचे बरे टुरिस्ट येतात थंय, त्या बोटींनी भितर वतात इन द हिंदरलँड्स. इट इज सिरीन क्वायट ट्रँक्विलिटी, म्हणजे कांयच आवाज ना. आणि थंय ते एक्सपिरियन्स घेवन भायर सरतात. एक एक नवे नवे एक्सपिरियन्स गोंयांत आसा ते पयले. बटरफ्लाय तूं बीच म्हण नाल्यार तुजो हनीमून बीच म्हण काणकोण. देर इज वन कॉन्स्टिट्युएन्सी इन द स्टेट विच इज द कोस्ट एंड द हिंदरलँड्स इन वन पार्ट. नेबरिंग इज आमच्या सुभाष भाऊची सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी. The hinterlands are so beautiful. आमचो बाप विजय सरदेसायचे थंय आसा मलकर्ण्या. You need to explore today. Vijay also has to start looking at ecotourism, how he can explore, what he can do out of it. It is not a question of an elected person doing business or no business. You have to do, because today we don't have those opportunities in the hinterlands, Speaker sir. आमचे कोस्टार आयलो, आमचे गच्च भरला, हॉटेलां आसा, सगळें आसा. आमी भितर गेले, आमी करूंक सोदता, पूण वी स्टील हॅव अ मायल टू गो, बिकॉज वी नीड टू क्रिएट द फॅसिलिटीज वीच वेर देर. कमिंग टू द बीच, स्पीकर सर, वी हॅव गॉट लॉट ऑफ थिंग्स वीच हॅव कम इन. आज आमी जेन्ना आमचो कोस्ट म्हणटा, वी नीड टू गीव दॅट मॅसेज ऑफ सेफ अँड सेक्युअर बीचीज. आज क्लेम आयलो की बीच जे क्लिनींग दिलां ते सारकें आसा काय नाका म्हणून. 2019 5 बिडर आयिल्ले. 5 बिडरांतल्यान KCIC म्हणून बेंगलोरचो फायनलायज जालो. The cost was roughly about 34 crores for the 5 years or something was the amount, total amount, 34 crores, 18 lakhs or something. These 5 years was given to him, which 3 years and extension of 2 years. 3 वर्सां सोंपली 2022. 2022 जेन्ना सोंपताली, we have had concerns, we have had meetings with coastal MLAs, all of them who are here, and they also had apprehensions की हे जे beach cleaning जाता ते सारकें जाता काय ना. आता बीच क्लिनिंग जेन्ना जाता, स्पीकर सर, वी हॅव 42 बीच वॉर्डन्स अँड वी हॅव 2 तालुका सुपरवायझर्स. वॉट इज द रोल? बीच वॉर्डन जे असतात थंय तांचो रोल असता फक्त बीच मॉनिटर करीत वच. रफली 37 बीच स्ट्रेचीज आर बीइंग मॉनिटर्ड. 37 बीच स्ट्रेचीज विच आर बीइंग मॉनिटर्ड अँड क्लीन्ड ऑन अ डेली बेसीस. आणि 2 दुधसागर आणि हरवळे धरले जाल्यार 2 हिंदरलँड्स हांगा क्लिनिंग जाता. हे क्लिनिंग करता आसतना, स्पीकर सर, important part is how do you monitor it? So we have a beach vigil app where the shack operator, the beach cleaning agency, the Department of Tourism are stakeholders along with the tourist board. What are they supposed to do? खंय समज दिसले क्लीन जावना ते फोटो काडटा आनी थंय धाडटा. Every 2 वरान ती beach cleaning agency has to click photographs and put it on that app. And त्या ॲपांतल्यान has to be certified by the warden की it is clean. समज लोकांची कंप्लेन आयली, आमी त्या ॲपार घालतात आनी ते क्लीन त्या रोखडेच करपाक जाय. ताजो टायमींग आसा सकाळी 8 ते सांजचे 6. वी हॅव प्रॉब्लेम्स बिकॉज द बीच लायफ कंटिन्यूज एट नायट अँड अर्ली मॉर्निंग यू फायंड गार्बेज बिफोर 8 o'clock. दॅट इज अ चॅलेंज. देर आर मेनी चॅलेंजीस लायक दीस, लायक आमचे बाब वेन्झी, बाब मायकल सगळ्यांनी सांगले डेड एंड कलेक्शनाचे कोणूच पळयना. डेड एंड इज वॉट इज डेड एंड? बीच आणि विलेज पंचायत. जो रोड मदीं वता थंय बिचा कडेन थंय गार्बेज पडटा. पंचायत म्हणटा ते बीच क्लिनिंगान पळोवपाची, बीच क्लिनिंग म्हणटाली पंचायतीन करपाची. शेवटी सरकार एकूच कोणा तरी करचें पडटा. कोस्टल MLAजान रिक्वेस्ट केली, आमी घेतली, जीत बी सगळें म्हणपाक लागला तुमी करपाकूच जाय. आज आमी वी हॅव इंटिग्रेटेड दॅट मॉडल अंडर द नेम ऑफ बीच इंटिग्रेटेड बीच क्लिनिंग. आणि दॅट बीच क्लिनिंग ऑलरेडी आय थिंक इज अंडरगोईंग financial clearances. Once that is done, we will go through a tender process. That tender process also you can express your views on that tender process, because sir, we will go and ensure that beach cleaning happens in the right sense. When it comes to surveillance on the beaches, खूप जाणांनी आपले CCTV कोस्टल लायनाक सांगले, मॅडम दिलायलान सांगले की आमकां CCTV जाय, सगळें जाय. आमकांय दिसता की CCTV सगळेच दिवचे. पैसे, स्पीकर सर, we have to identify. And we identified a fund called as Nirbhaya Fund at the center, which is there in terms of safety and security in surveillance and specially attached to Home Department. Today we have spoken to them.
and we are ambitiously looking at that funds coming down, for which we will be able to integrate all the CCTVs across this beach belt to give you the surveillance on those beach, to have that feel of safe and secure beaches to the person who is visiting the beaches. आता बिचार येता स्पीकर सर, हॉकर्स, बिचार येता touts, and I have expressed very openly sometimes my problems on cleansing these touts. And I have to tell you that as we are trying to build up the tourist security force, which is lower than what it is, the Chief Minister has assured that this forthcoming season we will get the numbers what we want. आमकां डेडिकेटेड टुरिस्टाक सेक्युरिटी फोर्स सेपरेट जाय पडटा स्पीकर सर, जो आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां ह्या वर्साक दिता म्हणून एश्युअर केल्लो आसा. फाटले वर्स वॉज अ स्ट्रगल. 62 people manning 104 kilometers of beach line is not possible humanly. So south had issues, north we could depute people, but in spite of that, Speaker sir, promulgation of orders जरी केली आमी Speaker sir, to give that particular effect, we promulgated an order, and त्या ऑर्डरच्या माध्यमांतल्यान we said that Section 188 of the IPC, we will put these people illegal touts in place. आता प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर, तांकां टाउट्स धरले ते सुटले की परत वता की तो कायदो थोडो दुरुस्ती करपाक जाय, ते आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या. पूण आय एम हॅपी टू टेल यू दॅट इन द लास्ट 1 year we have caught roughly 465 touts. Roughly the fine collection is 13 lakhs odd. Fine is not the issue here. पूण फायन समज आमी 400 लोकांक 13 लाख घाल्या म्हणजे हेफ्टी फायन घाल्या ही तुमकां तकलेन वचपाक जाय, आनी ही ना जाल्यार तांकां त्रास जातले म्हणून. हांगाच्यान स्पीकर सर, बिचा कडल्यान टुडे एज वी स्टार्ट मुवींग अरावंड, आय हॅड द ऑपॉर्च्युनिटी टू visit constituencies of Kepe, where we could see Qtol, other areas. आत्ता काणकोण उलोवन जालें, तुमी नाशिल्ले तेन्ना. क्युटल गेलो, क्युटल थंय वचून तांचे जागे पळोवन घेतले, देवळां पळोवन घेतलीं. परशुराम पुरुषोत्तम टेम्पल काणकोण आसा तें तुमचें 700 वर्सांचें. मल्लिकार्जुन टेम्पल आसा जवळ जवळ 1000 वर्सांचें. देवळां कितली रीच आसा, कल्चर कितलो रीच आसा. तांबडी सुर्ला आमच्या गणेश भाऊ कडल्यान काणकोण, थंयच्यान आमी सप्तकोटेश्वर पावले जाल्यार वी हॅव रियलायज वॉट रीच हिस्ट्री वी हॅव. And we have done a lot of study also how we can need to start taking this to the next level, Speaker sir. आज Speaker sir, last 5 वर्साचो फुटफॉल डॉमेस्टीक टुरिजम कोविडा वेळार मातशें देंवलें आनी इंटरनॅशनल टुरिस्टूय देंवले. जवळ जवळ 2019 Speaker sir 7,12,000 सुमार टुरिस्ट इंटरनॅशनल डॉमेस्टीक आशिल्ले आनी 9,35,000 सुमार फॉरेनर आशिल्ले. Speaker sir, 2021 जेन्ना देंवले कोविडा वेळार, our domestic figures came down to roughly about 26,71,533, wherein our foreign figures came down to 3,193,000. 21-22 Speaker sir, our figures came to 33,08,089 domestic wildly, and foreigner anikui devle came to 22,128. So here, Speaker sir, when we start with this government, we need to start thinking how we start realigning, because COVID वेळ आमकां एकूच कळ्ळें, we were too dependent on 2 markets, UK and Russia. युकेचे जे लोक येताले जे 9 दीस रावताले, और रशियाचे जे लोक येताले 9 दीस रावताले मिनिमम, तांचेर आमी चड अपेक्षा दवरताले. रशियाचो इश्यू जालो, आतां रशियाचो इश्यू जातकच थंय नंबर्स देंवले. तांचे कडेन कंटिन्युअस उलोवंक लागले. वी टॉक्ड अबाउट द कपा रिपोर्ट, द सिव्हिल एविएशन, which is there, the report which tells you about what the audit. I could tell you that we reached a figure of 70 lakhs
18,945 domestic tourists and 1 lakh 69,005 in over quantity. आम्ही क्वालिटी घेवपाक समज बोळ मारतले ते ताजेर आमकां आज लक्ष घालचें पडटलें आनी तें घालतले स्पीकर सर जाल्यार वी नीड लॉट ऑफ माय फ्रेंड्स हियर सेड तुमी भायर वचपाची कित्याक गरज आसा स्पीकर सर हांव आनी विजय म्हाका दिसता वे द फर्स्ट पीपल टू कॉल थिंग्स वीच वर जंकेट्स एज जंकेट्स इफ दे वे जंकेट्स देन दे वे जंकेट्स देन इफ वी हॅव सीन एक मिनट तुमकां अजून कितलो वेळ जाय हाफ एन आवर 1 आवर एक वर तांचे आसतले अर्द वरान जाल्यार सोंपय सोंपयता हांव 1 वरान सोंपलें जाता फास्ट सोंपयता हांव हाफ एन आवर 1 वर माग न्ही 1 वर घेवन येता परत डिस्टर्बन्स नाका Yeah, Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and the Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor aye. Yes. The sitting of the House is extended by 1 hour. So post-COVID learning, Speaker sir, we started looking at emerging markets. Now we had to do 4 things. Take advantage of the Mopa airport for the connectivity without disturbing the Vasco airport. Vasco's numbers are 4.1 million, should stand at 4.1 million, and we should start looking at new markets to Mopa. This was the first thing. मोपांतल्यान हाडटले जाल्यार आमी नेक्स्ट कितें पळोवपाक जाय डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल एक वाटेन प्रायम मिनिस्टराचें आव्हान देखो अपना देश कित्याक आमचो देश इतलो सुंदर आसा पूण आमी एक आमकां जीवन पावना तो सगळो पळोवपाक ताजे खातीर देखो अपना देश So with Indigo, we tied up, Speaker sir, and I'm happy to announce that we have tied up roughly about 22 destinations in Tier 2 and Tier 3 cities, which was never a direct connectivity. आज देहरादून तूं डायरेक्ट 2.5 वरान पावता तुका कमीच कमी 7 वरान नाल्यार ओवरनायट फ्लायट जाय पडटाली तूं आज गुवाहाटी डायरेक्ट पावता तूं वाराणसी डायरेक्ट पावता तूं अमृतसर डायरेक्ट पावता तूं नाशिक डायरेक्ट पावता तूं नागपूर डायरेक्ट पावता स्पीकर सर आतां आमी रांची चालू करता आतां आमी वी आर ट्रायिंग टू स्टार्ट इवन बगडोंगरा वी आर ट्रायिंग टू स्टार्ट सो मिडल ईस्ट आनी आमचे नॉर्थ ईस्टाक कनेक्ट जावंक शकता वी आर ट्रायिंग टू ओपन सेक्टर्स वेर ट्रॅवल कॅन बी इजी फॉर अस and international tourists coming can also have the options of coming to Goa and vice versa. Speaker sir, tourists कितें जाय आज आमी गोंया हाडटले कितें जाय एक जाय connectivity that we are trying. आतां international connectivity is still a challenge. Aviation fuel 26% आशिल्ले आमकां इंटरनॅशनल फ्लायटाक 8% कमी करपाक लायले आमी 18%चेर आयले 18%चेर येतकर आमचे सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर जेन्ना आमी तांचे कडेन परत उलयले तांणी मुख्यमंत्र्याक म्हणलें इंटरनॅशनल तुमी फ्लायट्स वाडयतले जाल्यार तुमी आनीकूय कमी करा आमी 8% केले आज स्पीकर सर वी आर वन ऑफ द लोवस्ट इन द कंट्री एज फार एज एव्हिएशन फ्युअल इज कन्सर्न टुडे वी आर टॉकिंग टू द सेंटर तुमी पयर टॉपीक घेतला सो आय विल नॉट बी रिपिटेटिव्ह मुख्यमंत्र्यान जेन्ना सांगलां आमी दिल्ली वतले मिनिस्ट्री ऑफ सिव्हिल एव्हिएशना कडेन उलयतले जाय पडल्यार प्रायम मिनिस्टराक मेळटले इट इज फॉर 2 थिंग्स वन इज इंटरनॅशनल फ्लायट्स to connect and the second is the number of seats that we can get for Goa to increase the capacity and capabilities of Mopa in turn getting good tourists. आता हे नवे टुरिस्ट येता आसतना स्पीकर सर कशे येतले आता इमर्जिंग मार्केट्स आणि हांव एअरलायन्स वता आसतना पयलीं आय विल कंप्लीट माय पार्ट ऑफ गोवा स्पीकर सर मोपा एअरपोर्ट जेन्ना जाता कनेक्टिविटी जेन्ना जाता तेन्ना आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवचो पडटा हो इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय आसा आमच्या कडेन पयर हांवें तुमकां तेंच सांगलें की हाऊ मेनी रूम्स इन्वेंटरी वी हॅव 82,542 रूम्स आउट ऑफ 4,600 6,000 हॉटेल्स 6,000 हॉटेलां तेन्ना आमी इतली इन्वेंटरी दिता आज वी नीड टू स्टार्ट बिल्डिंग अपॉन दिस इन्वेंटरी वी नीड टू स्टार्ट गिविंग न्यू टुरिझम सर्विसीस कित्याक बाय थंब रूल तूं दुबय गेलो यू वील एग्री विथ मी युरी की तूं दुबय गेलो की बॉल्स खाली करून येता न्ही पूण गोंया येवपी टुरिस्ट 30% परत घेवन चल्लो कित्याक ताका मोडपाक ऑपॉर्च्युनिटीज नासता जो फॅमिलीक घेवन येता ताका मागीर नवे एक्टिविटीज करतलो कितें करतलो जाल्यार ही स्टील नीड्स टू स्पेंड मोर जाल्यार वी डोंट हॅव दोज थिंग्स वी नीड टू क्रिएट न्यू टुरिझम सर्विसीस वी नीड टू क्रिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी हॅव आवर पॉलिसीज रायट एंड रेग्युलेटेड स्पीकर सर आनी हे करतले आनी लोकां कडेन वतले आनी परसेप्शन चेंज सांगतले गोवा बियॉन्ड बिचीस वी नीड टू ट्रॅवल एंड टेल एंड मीट हातून G2B मिटिंग्स आनी B2B मिटिंग्स स्पीकर सर हांव पोर्तुगाल गेलो आनी हांव दुबय गेलो थंय we had the opportunity of meeting the CEO of Qatar, Al Bakr.
We had the opportunity of meeting the CEOs of Oman, Gulf, Etihad, everybody. And everybody today is looking at India as the market. They want to come to India, they want to come to Goa. Goa doesn't need an introduction. But we need to talk about, when they talk about what it is and the challenges that we have, those challenges also kadpa jai. Fear and anxiety on taxis, fear and anxiety on water sports. Everything what we speak today cannot be a, आमी माजरा भशेन रावंक शकना स्पीकर सर की दोळे धापल्यान दूध पिले. आमी कितें हांगा समज रॉंग जाता आमी आज करेक्शन करना जाल्यार आनी कोण आनी ऑप्शन घेता. आज आमी करेक्शन करपाक कितें मागलां स्पीकर सर? वी हॅव आस्क्ड टॅक्सी पीपल टू कम ऑन ॲप. आज गोवा मायल्स आयली. टुडे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ऑन रिकॉर्ड की उबर आमकां खबर ना. बट गोवा टॅक्सी वॉज हूज ॲप? इट इज बीइंग लॉन्च्ड व्हेरी सून. गोवा टॅक्सी इज द ॲप ऑफ द टॅक्सी फेलोज. त्यांचा रेव्हेन्यू तांणी चलोवपाचो, तांणी सगळें चलोवपाचें, पूण रेग्युलेटेड चलोवपाचें. आनी ते रेग्युलेटेड चलयता आसतना पॉलिटिकली वी नीड सपोर्ट ऑफ ऑल द 40 MLAs and all elected representatives, whether panchayat, sarpanch, ZPs, everybody, because you are regulating a system. Same applies to water sports. Water sports, speaker sir, कितें जाल्लें? सोशल मिडिया, आतां म्हजो मित्र विजय जग भोंवला आनी विजयूच म्हणटा कित्याक भोंवपाक जाय काय म्हणून तें बरें दिसना. कित्याक जेन्ना जग भोंवला ते जगान कितें चल्लां तें कळटा, तें गोंयांत ना. आनी गोंयांत तशें जावंक जाय जाल्यार वी नीड टू वर्क. आज वॉटर स्पोर्ट्स स्पीकर सर म्हजे मित्र ते आनी म्हजे तांकां थंयच्या धंद्यातले कार्ड, काळे कोट, धवे कोट कांय ना. वी नीड टू सपोर्ट देम दॅट डे अर्न. तांच्या कुस्तार तो टावट 600 रुपयाची रायड 300 ते 350 रुपया ते टावटाक मेळटा. 300 रुपया बाबडो तो वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर जोडटा. जाल्यार तेच 600 रुपया ते वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटरान त्या रायडाक डायरेक्ट जोडिल्ले वायट कितें? म्हजो प्रश्न आतां. आनी तो समज हांव करूंक सोदतां, आमकां मातसो टायम जाय, करया. आमी गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स वापरली, घे थंयच्यान खंय कॉर्पोरेट, खंय टावट आनी ती तशें सुरू जालें. म्हजो प्रश्न एकूच पडटा स्पीकर सर, आमी ती रेग्युलेट करूंक सोदता. तो इतलो बोवाळ करपाक प्रयत्न जालो. मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगलें तुमी 15 दीस घे. आमी म्हणलें 2 म्हयने घेया. तुमी तुमची सिस्टम काडा. तांणी सांगलें आमी आमचें सॉफ्टवेअर तयार करता, आमी चलयता. पूर्ण डन. पूण रेग्युलेटेड चलयात, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर 3000 रुपयाची 1200 रुपयाची पॅराग्लायडिंगाची कितें तें पॅरासेलिंगाची रायड हांव स्वता कोणगुटे गेल्लो. म्हज्या हांवची 3000 रुपयांक विकता ती हांवें पयलीं टावटान. धरतकर ते थंय डिसमेंटल केलें तेन्ना काडपाक लायलें. 1200 रुपयाची रायड 3000 रुपयांक तूं विकता? ती एक स्टोरी जाली. आतां तूं 1200 रुपयांक विकता रायड. थंय भितर दर्यान वतकर ताका वयर काडपाक आनी सकयल देंवपाक आनी 600 रुपया मागता. 30 सेकंड एक्स्ट्रा वयर दवरतले म्हणून. And this is today, there is no privacy to these things. This is known to everybody. If you don't handle it well, social media influencers use it. And who are social media influencers? They influence not to come to your state for these particular activities. स्पीकर सर खंय नाल्यार खंय आमकां मर्यादा घालचीच पडटली. आमी जोडपाक जाय, टावटांक जोडपाक हांव कसोच ना म्हणजे ना. इलिगल टाउट्स हॅव टू बी आउट ऑफ द सिस्टम. पूण आमच्या गोंयकार भाव जे ट्रेडिशनल बिझनेस ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स आनी हातून आसात ते तशेंच आसपा जाय, उरपा जाय आनी फुडें वचपा जाय. जाल्यार आमी तांकां सरकार म्हणून सपोर्ट करचें पडटा. आनी त्या सपोर्टाक ह्या आदाराचेर तुमी सगळ्यांनी हेल्प करचो पडटा. आज खंयचोच म्हजो ऑपोजिशन MLA विचारना त्या वॉटर स्पोर्ट्सवाल्यांक की मालवण टॅक्सीवाल्यांक की तुमी घेवन मालवण कित्याक चल्ले काय म्हणून. आज आमचे गोंयचे टॅक्सीवाले हे काडटात, रिसीट काडटाले टू सेल टूर्स ऑफ स्नॉकलिंग आनी येते स्कुबा इन मालवण. केरी पर्यंत ताजे समज आमचे कडेन फॅसिलिटीज आसा स्पीकर सर, वाय शूड आवर फेलो टेक हिम टू मालवण अँड सेल अ टिकेट देर. म्हणजे गोंयकाराक आनी गोंयकाराचो धंदो भायल्यान गेलो तो भायर वचून धंदो करपाचो, हो खंयचो न्याय? आमी ऑर्डर काडली स्पीकर सर, वी हॅव प्रोमोलगेटेड. आनी एक मनीस समज आमकां दिश्टी पडलो जो कारवार मालवण वॉटर स्पोर्ट्सच्या टिकेटी हांगा विकता जाल्यार ताजेर एक्शन जातलें म्हूण टुरिजमान ऑलरेडी ऑर्डर सुद्दां प्रोमोलगेट केली. ही भावना एखादी तांकां खबर आसत नासत, पूण ही भावना सांगप ही खूब म्हत्वाची आसा. कित्याक वी आर रेग्युलेटिंग, वी आर लुकींग फॉर सपोर्ट ऑफ द सिस्टम एज वी स्टार्ट. कित्याक दिस आर न्यू थिंग्स. Definitely system in the whole number of years has gone in one trail. Today we are slowly trying to change it. And ह्या चेंजा खातीर तुमच्याकडे मागता की तुमचो हेल्प, तुमचो आधार इतलोच जाय टू मेक दीस थिंग्स सक्सेसफूल. कित्याक विरेश म्हणटा गोंयकाराकूच जाय, हांवूय म्हणटा गोंयकाराकूच जाय. Commonality is to ensure that Goinkar runs his business for longevity, not for some few years and at the disposal of some neighboring states which we have to lose business to. Speaker sir, आमी
धंदे आनी इन्वेस्टमेंट्स इजी करपाक खूब जाणांची कळ आशिल्ली की आमकां ईज ऑफ डुईंग बिझनेस जाय. हांगा चार्ज आयलो की हॉटेल्स रजिस्टर्ड. हांव विजया कडेन फक्त म्हाका एक कॉपी म्हाका मातशी दी, कित्याक आय वॉज नॉट इन द नो हाव. In fact, I was looking for this data, and I should admit here on the floor of the House that, what Vijay said, I didn't have the data as of now. I should admit it, and I will take it from GTDC and ensure one thing, Speaker Sir, strict action will be taken on illegal houses and people who are recognized in that document, because we have given the pat and the pinch approach. एक वाटन आमी म्हणटा ईज ऑफ डुईंग बिझनेस की तुम्ही यो रजिस्टर करा. 25 डॉक्युमेंट आसताले. आम्ही आज रजिस्ट्रेशन ऑफ हॉटेलाक 3 डॉक्युमेंटार करता. GST, ओनरशीप आनी एक खंयचो लीज एग्रीमेंट कितें आसा तो, ताजेर आमी रजिस्ट्रेशन तुजें करून दिता. अशें न्ही की तुका पंचायतीची घेवची पडना, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल घेवची पडना, घेवची पडटा. पूण ताज्या खातीर आमी तुजी एक्टिविटी आडायना. आमी म्हणटा टुरिजम NOC घे, तुजी कर, पूण बाकीच्यो तूं सगळ्यो पंचायत तूं घे, आमच्या खातीर राव नाका. नाल्यार आमचे पेपर 25 येवप, मागीर आमचो पात्रांव डेट काडप, मागीर तो तेन्ना इन्स्पेक्शनाक वता तेन्ना ते आमचेर कोणें लोन काडला त्या प्रॉपर्टी खातीर तो अर्दो खचाक. त्या खातीर आमी ईज ऑफ डुईंग बिझनेस काडले, स्पीकर सर. अँड अंडर ईज ऑफ डुईंग बिझनेस, स्पीकर सर, वी एन्श्योर्ड दॅट वी आर गेटिंग मेनी सर्विसीस अंडर EODB which you are today able to ensure. For example, Speaker Sir, total 6 महिन्या भितर आम्ही जवळ रिन्युअल्स 46% वाढली, नवी 1077% वाढले, टोटल एवरेज ऑफ 150% आमची वाढली. स्पीकर सर, आम्ही आज जेन्ना रजिस्ट्रेशन पळयता, स्पीकर सर, आम्ही मुद्दम डेटा काढलो न्यू रजिस्ट्रेशन्स कशे आसा ते पळोवपाक. आणि न्यू रजिस्ट्रेशन्स पळयली जाल्यार, स्पीकर सर, 2022 3499 C&D कॅटेगरी हॉटेल्स वे देर. आणि हे इम्प्लिमेंट करतकर, स्पीकर सर, in 2023 now as on date we roughly have about 6269 in category of C&D which normally are majorly owned and operated by Goans. सांगपाचो एकूच, स्पीकर सर, स्ट्रीमलायन केलो, ऑनलायन केलो, ऑफलायन केलो, 43% आमी हे वाडयले रजिस्ट्रेशन, तातूंत रेवेन्यूय वाडलो, ते सिस्टमार आयले, आनी वी आर टुडे एबल टू अंडरस्टँड दॅट रेग्युलेशन्स आर कमिंग इन प्लेस. पूण समज तो करना जाल्यार 10 लाख रुपया पर्यंत फायन आसा, जी फायन ताका पे करची पडटा इन केस ही स्टील नॉट रजिस्टरिंग द बिझनेस. सो ह्या माध्यमांतल्यानूय हांव सगळ्यांक आज परत आव्हान करपी की जो डेटा आमचे कडेन आतां आसा नाल्यार मेळटलो, वी वील एन्श्योर दॅट अ कंटिन्युअस ड्रायव्ह इज बीइंग डन हेन्सफोर्थ टू एन्श्योर दॅट इज इलिगॅलिटी स्टॉप. इलिगॅलिटी समज स्टॉप जायना आनी रेग्युलेशन येना अशेंच चलतलें. कोण तरी भायलो येतलो, खंयच्या कॉलनीन घेतलो, एक फ्लॅट घेतलो, तो भाड्याक दितलो, तो ओयोक दितलो, तशें जावचें ना. आनी तें न जातलें जाल्यार हे ईज ऑफ डुईंग बिझनेस इज टू रेग्युलेट, आनी ना जाल्यार फायन्स. स्पीकर सर, आज आमी पॉलिसीजा खातीर खुबशे उलयतात, आनी पॉलिसीज कित्याक जाय शेवटी? पॉलिसीज आर देयर ओनली टू प्रमोट आवर लोकल एम्प्लॉयमेंट अँड टू एन्श्योर दॅट वी हॅव द थिंग्स गोईंग इन द रायट डिरेक्शन. पॉलिसी डॉक्युमेंट गिव्स यू फिजिकल एंड नॉन फिजिकल बेनिफिट्स. पूण तातूंत, स्पीकर सर, आमी आज अभिमानान म्हणपाक शकता की होमस्टे तुमकां प्रॉमिस केल्ली, होमस्टे रेडी जाली, ह्याच दिसात केन्नाय लॉन्च जायत. होमस्टे वील टेक केअर ऑफ 2 parts ऑफ द इकोसिस्टम. आमी जेन्ना वी आर सेईंग गोवा बियॉन्ड बीचीज अँड वी आर गोईंग टू द हिंदरलँड्स. हिंदरलँड समज गेल्यार रावतले खंय? आतां समज एक मनीस येता देवाचें दर्शन करपाक. इफ वी आर टॉकिंग अबाउट स्पिरिच्युअल टुरिजम, बिकॉज छत्रपती शिवाजी महाराजा कडल्यान स्टोरी घेतली and we go back to the days when we were called as दक्षिण काशी, जाल्यार ती दक्षिण काशी रिवायवल आता ह्या सरकारान सुरवात केल्ली आसा. सप्तकोटेश्वर टेम्पल बाब विजय सरदेसाय कडल्यान सुरवात जाल्ली आनी बाब सुभाष फळदेसायान आता कंप्लीट करून घेतली. ते देवूळ खरेंच पळोवपा सारकें, स्पीकर सर. ते देवूळ भितर वतकर जे वायब्रेशन मेळटा, हांव पयर त्या अध्यक्षा कडेन उलयतालो की तुजें देवूळ जालें, but it is now to get the festivities right around the temple. Unless you create these festivities around the temple, this ecosystem won't work. पोंडा तालुका थंय सगळी देवळां कित्याक गेली? हिस्ट्री आसा. छत्रपती शिवाजी महाराजा येदो व्हडलो फोर्ट आसा. बाब सुदीन दवडीकर घेवन बशिल्लो ते एज अ PWD मिनिस्टर टू डू इट. ताणें सगळें तयार केलें, इन्क्लुडींग पुटींग अ कन्सल्टंट अलॉंग विथ निलेश काब्राल एंड मायसेल्फ. ही हॅड अ जॉयंट मिटींग. हांवें बाब गणेश गांवकाराकूय म्हणलें, आनी दीस पर्टिक्युलर फोर्टाक कितें काम कंप्लीट करपाक जाय, करून घेवपाक जाय, आनी मेक इट अ मेजर टुरिस्ट अट्रॅक्शन, ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ताच्या खातीर हांव बाब सुभाष फळदेसायाकूय बरोबर घेवन वेन इट कम्स टू फोर्ट्स वी वील वर्क टुगेदर, स्पीकर सर. कित्याक फोर्ट्स हॅव प्लेड अ वायटल रोल इन आवर इकोसिस्टम इन द पास्ट. वी नीड टू टेक इट टू द रायट मॅनर. दक्षिण काशी कडेन येतकर, स्पीकर सर,
आमी दक्षिण काशी आनी उत्तर काशी कनेक्ट केले. एक्झाम्पल आनीक दिता. देहरादून जेन्ना फ्लायट कनेक्ट केली कित्याक काय म्हणून आय सेड फ्रॉम द अरेबियन सी टू द हिमालयाज म्हणून. सो वी कनेक्टेड दक्षिण काशी टू उत्तर काशी बिकॉज उत्तराखंड इज उत्तर काशी. आनी थंयच्यान तुका ऋषिकेश वचपा जाय, हरिद्वार वचपा जाय काय बाकी कडेन मसुरी वचपा जाय काय जिम कॉर्बेटान वचपा जाय, टुडे यू आर कनेक्टेड. For the tourists who are coming, they have an option to connect to us and vice versa. For the people who are coming here, whom we are wanting to travel and ensure that we show our temples, Speaker sir, we want them to stay in the villages. We want them to see the rural tourism. We want them to see the rural ecosystem. We want them to interact with the local communities. We want them to know our local tradition. We want them to know our local food, our local cuisine. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर ती समज आमी थंय वेवस्था तयार करतले आनी आमची इकोसिस्टम ना जाल्यार होमस्टे करची पडटा. होमस्टे करतले जाल्यार तांकां कितें फायनान्शियल बेनिफिट्स दिवन पॉलिसी तयार काडून आमी होमस्टे सुरवात करतले. होमस्टेच्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर ती महिला जी घर चलयता शी विल बी द बिगस्ट गेनर आउट ऑफ दीस बिकॉज शी विल बी रनिंग दीस होमस्टेज. She will be running it through the local communities, so local culture, local masalas, local ecosystem, local handicrafts will run. Local ecosystem in the rural belt will start moving upwards, Speaker sir. So हे आमी करता आसतना होमस्टे आमी वेली. सेकंड पार्ट इज कॅरवन. एक कॅरवन आमी जे भायर गेले आमी गाडी घेवन स्वता वता तेजो कॅरवन मुवपाक रूम ऑन व्हील्स म्हणून. इफ यू आर एडवेंचरस, यू वॉन्ट टू डू ट्रेल्स, यू वॉन्ट टू गो समवेअर, यू नीड टू एन्श्योर यू डू इट द राईट वे. And today caravan policy घेऊन today we are going ahead. Caravan policy तयार झाली स्पीकर सर. होमस्टे आणि कॅरवन विल कॉम्प्लिमेंट अवर आयडियाज ऑफ हिंदलँड. आता काणकोण भागान गेलो, वे सायड एम्युनिटीज केली काय आमी बीच सायडार गेले वेर वी ऑलरेडी हॅव इन्फ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस इन टर्म्स ऑफ द पार्किंग फॅसिलिटीज. वी विल एन्श्योर एज वी टेक दीस. इट इज द चिकन एंड द एग स्टोरी. कॅरवनाक फॅसिलिटीज खंय आसा? हांव फॅसिलिटीज तयार करून कॅरवन खंय आसा? दोन्ही वाटेन आसा. आता कॅरवन येना फुडें फॅसिलिटीज तयार जातलो हें तुका सांगूंक शकता. स्पीकर सर आमी हेरिटेज होम्साचेर खूब उलयले आनी हेरिटेज होम पॉलिसी एक आशिल्ली. बाब आलेख सिकेर वॉज ऑलवेज एडवायजिंग इन मी ऑन द अर्लियर पॉलिसी दॅट वॉज. सो वी वेंट टू अंडरस्टँड वाय दॅट पॉलिसी फेल्ड. That policy failed because although the scheme was good, we couldn't tune it because of the inheritance or the owner of that particular property and te zaina ashilne. The new heritage policy, Speaker sir, is being stitched and ambitiously by August and September we will come out with the heritage policy also. Talking about agro-tourism, Speaker sir, which is a vital role, Bab Ravi Naik has been moving aggressively in the agriculture front. And agro-tourism is the new product which has been catching up. ICAR has been doing a lot of study and innovation in terms of stitching up the right things, and we had the opportunity to go to ICAR and understand what they have been doing. As Speaker sir, agro-tourismच्या माध्यमातल्यान farmers' income वाढतलोच. But this will also complement when we are talking about going to the hinterlands, another opportunity for people in the hinterlands to do business by keeping their nature right, because when we talk about sustainability, आमकां आसा तशें गांव दवरून एक्सप्लॉयट न करता आमी समज सारके हातून करतले जाल्यार एग्रो टुरिजमाकूय गरज आसतली आनी ताका एक पॉलिसी गरज आसा डॉक्युमेंट वीच वी आर कमिंग अप विथ. स्पीकर सर, स्पिरिच्युअल वी आर कमिंग अप विथ अ स्पिरिच्युअल पॉलिसी. वी आर कमिंग अप विथ अ नॉटिकल क्रूज टुरिजम पॉलिसी. स्पीकर सर, Marmagua is coming up with a nautical tourism on PPP module. Ambitiously by before March 2024, this will be opened up. एक टर्मिनल तरी ओपन जातलो. आमचे मुख्यमंत्री बाब सोनोवाला कडेन उलयल्ले आनी ताणें पयर आयिल्ले तेन्ना ताका रिक्वेस्टूय केला की बेगीन करा कित्याक काळाची गरज गोंया खातीर. Whether it will be a point of call which we have asked for or how we can do it is what we have been discussing. But very importantly, this nautical tourism will be a big boon. जे आमी म्हणटात सावथाक कितें जातलें काय म्हणून जाल्यार सावथाक हे टुरिजम एडिशनल म्हणून वाडटलें. ताज्या खातीर स्पीकर सर, वी आर लुकिंग एट एन्श्योरिंग दीस थिंग्स मूव इन द रायट वे. स्पीकर सर, हाय एंड टुरिस्ट जेन्ना म्हणटा तेन्ना रिस्पॉन्सिबल टुरिस्टूय जाय पडटा, पॉलिसीज सारक्यो जाय पडटा. आनी ह्यो सगळ्यो आमी करता आसतना स्पीकर सर आमकां एक एक्टूय जाग्यार जाय पडटा. जो एक्ट विजयान विचारलो नालसराचो, तो एक्ट ऑलरेडी हॅज बीन स्टिच्ड. इट इज इन डिस्कशन स्टेज which we are talking to the Chief Minister. Ambitiously, if everything goes right, we'll be introducing it in this particular budget session itself for you all to discuss. कित्याक mainly act जाग्यार जाय पडटा कित्याक tourism being the main stakeholder, you need to ensure that the things which are required of tourism have also act in place. So फाल्यां तूं खंयची गजाल जाली जाल्यार act जाय पडटा, तो actaचेर उलयता.
स्पीकर सर, आम्ही डबल इंजिन सरकार अशें आमी जेन्ना उलयता तेन्ना प्रायम मिनिस्टर हॅज बीन very generous towards Goa. Our union ministers have been generous towards Goa to ensure that Goa gets the right part of what they deserve. आणि इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर स्पीकर सर सेंट्रल स्किम्साच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्र्याचो हेल्प घेवन वी हॅव बीन फॉलोइंग अप द युनियन मिनिस्ट्री ऑफ टुरिझम, युनियन मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स. स्वदेश दर्शन 2.0 which involves the Kolwa as a beach circuit. Kolwa beach circuit घेता असतना all accesses to be made in a right manner where the Sernabati, Benauli all are incorporated in that. Master plan तो एक basic तयार जायत आयला. जातकर कोलवाच्या आमदाराकडे घेऊन बसून ताकाय दाखवून पळोवन we will move it ahead. INI Design Studio is the consultant appointed by the center, Speaker sir. Roughly to the tune of 70 to 100 crores estimate is being done for Swadesh Darshan 2.0 as far as Kolwa is concerned. स्पीकर सर, रुरल टुरिझम आणि बीच टुरिझम दोन घेतले आम्ही. एक सावथाक बीच टुरिझमाक कोलवा घेतलो, रुरल टुरिझम पर्वरी घेतलो. स्पीकर सर, पर्वरी इन्क्लुड्स पर्वरीम, आल्दोना, गोईंग अप टू हरवले वॉटरफॉल. स्पीकर सर, दिस पर्टिक्युलर पार्ट विल बी द सेकंड पार्ट ऑफ स्वदेश दर्शन 2.0. दोन प्रपोजल आमचे गेल्ले आसा. प्रशास स्किमाच्या अंडरांतल्यान स्पीकर सर वी आर टुडे राजेश फळदेसायांची मागणी केली. रफली अबाउट 40.79 crores हॅव ऑलरेडी बीन सँक्शन्ड. आणि तो समज आमकां आतां फुडले NMA, आर्किओलॉजी सगळे क्लियरन्स जे घेतलां ते समज जालें जाल्यार आय थिंक द वर्क शूड स्टार्ट सून. वी शूड बी रेडी बिफोर 2024 एक्सपोजिशन. मिनी प्रसाद स्किमाच्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर 5 देवळां घेतिल्लीं आसा. टोटल कॉस्ट ऑफ अबाउट 16 crores. एक साखळे आसा, एक सावड्डे आसा, एक गणपती टेम्पल खानोळा आसा, एक फातर्प्याचें देवूळ आसा, एक पर्वरी आसा. स्पीकर सर, I am happy to announce about the Goa Hath. Goa Hath, Speaker sir, with a project which was envisaged by the Chief Minister has already taken shape. Work order already has been given. Foundation stone will be laid very soon. आणि तोच एकदा सुरू झालो की गोंयच्या दृष्टिकोनांतल्यान गोवा हात प्रोजेक्ट विल टेक ऑफ. आता गोवा हात आणि युनिटी मॉल हॅव नथिंग टुगेदर. गोवा हात इज डिफरंट, युनिटी मॉल इज डिफरंट. स्पीकर सर, स्पीकर सर, युनिटी मॉलाच्या बाबतीन आमचे बाब विजय सरदेसाईन म्हणलें म्हणून बेसिकली the whole objective of the whole mall which was coming in as Unity Mall, already 6 states have applied, only 4 are left. त्या 4 आमी फिट जावपाक जाय आनी आमचो प्रयत्न आसा तातूंत जावपाक. Basically 36 states, Speaker sir, having their particular shops there is one of the part. ODOP म्हणजे फाल्यां आमी फेणी म्हणली, काजू म्हणलो, हाऊ डू यू प्रोमोट इट, हाऊ डू यू पुट इट इज पार्ट ऑफ इट. आतां आमकां AR VR एक्सपिरियन्सीस, टेक्नॉलॉजी, विंटेज कार म्युझियम आमकां कितें करपाक जाय ते तातूंत इंटिग्रेट करून आमकां युनिटी मॉल हो तयार जाता. स्पीकर सर, हाजो आमी क्लोज टू पेंजीम वी हॅव आयडेंटिफायड अ लँड. Chief Minister will be taking a decision very soon on this project. DPR already तयार करपाक घेतला. स्पीकर सर, तातूंतल्यान युनिटी मॉल समज जालो will be one of those states in the country to proudly talk about a unity mall in our state. Speaker sir, Sagarmala has been a part which has been there from in terms of promoting river tourism. Backwater समज म्हणटले आमी वेनीस गेले जाल्यार ल्हानश्यो बोटी दिश्टी पडटा. बोटी ज्यो तुका पॅसेंजराक व्हरतात स्लो असतात. अँड दीस इज हाव पयलीं आमच्यो फेरयो कितें म्हणटाले ताका ते कंडोला न्ही रे वाफर भोंवताल्यो. आज स्पीकर जेटीज ज्यो बांदतात मुख्यमंत्र्यान क्लियर सांगलें आनी आय एम जस्ट पुटींग इट बॅक. कॅप्टन ऑफ पोर्ट ज्यो जेटीज बांदता आर नॉट न्यू जेटीज. They are only ensuring the existing jetties ज्यो पडल्या ओल्ड गोवाची जेटी वचांनी पळयात. काम समज जाय आतां करचें पडटलें. तें काम करता आसतना सायडीक वे सायड एम्युनिटीजूय दिवची पडटली. नाल्यार फॉर युजींग टॉयलेट आनी युजींग थिंग कांय ना थंय. आतां फाल्यां तुमी म्हणटले कितें करता आनी करता आसतना सगळे CRZ सगळे लॉज घेवन करचेच पडटा कित्याक इट्स अ सेंट्रल प्रोजेक्ट. जेटीज करता आसतना धाकट्यो बोटी कश्यो वच्च्यो, बॅकवॉटर्स कशे करचे, न्यू कन्सेप्ट आयडिया. स्पीकर सर, वेदर इट इज कमिंग विथ हाय एंड पॅसेंजर वेसल, whether it is coming with houseboats, whether it is coming with the concept of a heritage ship museum, whether it is coming for an end-to-end transport, whether our Bab Subhash will be doing ro-ro facilities. फाल्यां मोपाच्यान समज आमकां कावेलो सिट्टात जावंक जाय काय मोपाच्यान आमकां वास्कोटात जावंक जाय by waterways, everything is being studied. And for this, Speaker sir, we are trying to ensure that we use Sagarmala to the best to ensure we get the infrastructure support under Sagarmala.
क्यूटॉल आमी गेल्ले तेन्ना ओशन एरियाम पळयल्ले. ओशन एरियाम पळयलें आनी ओशन एरियाम पळयता आसतना तो जागो फिजिबल आसा पूण आमकां सपोर्ट जाय. This project also we have put under Sagarmala. If we get this, oceanarium समज येवप, खूप जाणांनी oceanarium पळयला जाल्यार कळटलें, it not only gives you the new thought of tourist, it gives you also a taste for high-end tourist, it gives you a person to come and enjoy a thing, and ताज्या खातीर थंय एक इकोसिस्टम बिल्ड अप करता आसतना काल आमच्या बाब मावीन उलयता आसतना काल का पयर ते उलयले अबाउट क्यूटल लँड. बाबा आल्टनान विचारलें कितें करतात काय म्हणून. स्पीकर सर ते एअर स्ट्रीप आसा which was done during the defense time. Today we are talking to our Chief Minister for getting this whole area, airstrip and the surrounding area for two things. One is the drone MSME sector for manufacturing, R&D, testing, and we are trying to use these facilities for all aerial tourism activities. Hot air balloon, skydiving, बाकीच्या खंयच्यो activities आसा, paragliding, because वो नेवला कडल्यान क्लियरन्स मेळिल्ली एरिया ही. आणि ताज्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाल्यो करपाकूय बऱ्यो पडटा. वन्स दीस फिट्स इन वी आर हॅविंग अ रेडी टू गो इन टू अंडरस्टँड दॅट ड्रोन जावं बाकीचे जावं आमकां फुडें वचपाक मेळटली. स्पीकर सर, पाटो कन्वेन्शन सेंटर पणजे कित्याक आयला काय म्हणून. कन्वेन्शन सेंटर जो दोनापावल येता तो वेगळो आनी पणजे येता तो वेगळो. This particular thing is more of a city-based type of a environment which is given for this particular convention. Basically, which today we are undergoing a slight change to tune and ensure that it viability works right. Speaker sir, पाटो सेंटर करता आसतना IHM फर्मागुडी हे दोन्ही प्रोजेक्ट आमी जाता इतले बेगीन कंप्लीट करूंक सोदता. IHMचो प्रोजेक्ट जो काम घेतिल्लो that we are looking at other options to make it more viable and ensure that right capability building is being done. Speaker sir, म्हाका तुमकां सांगपाक एक दिसता की प्रश्न कोणे तरी म्हणलो इतले तुमकां बजेट कित्याक जाय काय म्हणून. स्पीकर सर, टुरिजम इज अ सेक्टर दॅट यू कॅन एट्रॅक्ट मोर वेन यू स्पेंड मोर. सरदार वल्लभभाई पटेल स्टॅच्यू आसतना खुबशे प्रश्न आयिल्ले आनी तेन्ना तो नवो एरिया तयार जाता आसतना स्टॅच्यू येदो व्हडलो कित्याक काय म्हणून. आज तुम्ही थंय वचा त्या स्टॅच्यूच्या माध्यमांतल्यान जोडटाच, एम्प्लॉयमेंट तयार जाताच, but the whole ecosystem around that, whether it's a garden, whether it's a hotel, whether other ecosystems are there, everything is built around it. आणि एक नवी इकोसिस्टम तयार झाली. आता 3,000 कोटी मोडिल्ले कितलेशेच कोटींनी चड जाले यांचे, बट अ न्यू इकॉनॉमी हॅज स्टार्टेड. स्पीकर सर, ताज्या खातीर ह्यो गजाल्यो करप खूब म्हत्वाच्यो आसा. आज स्पीकर सर आमकां चेंजींग फॅसिलिटीज आनी बाकीचे मागिल्ले उलोवंक काय सांगू मरे. स्पीकर सर, ना तो विचारपाक कितें रावता खबर आसा म्हाका. राव मागीर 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 मंत्री लॅक्चर बरें दिता. कट मोशनाचेर रिस्पॉन्स दिसना. हे बरें लॅक्चर दिसता. कट मोशनाचेर उलय म्हूण सांग. आमी वी हॅव मूव्ड कट मोशन्स टू द डिमांड्स. We want specific replies to the cut motion. Not a lecture on tourism. If he has actively heard me for the last whatever time I have been talking, then what my speech has covered is covering automatically all his cut motions. All. Speaker sir, ताजे म्हणून ताणें उदर टॉन्ट मारिल्लो म्हाका तूं रावपाक जाय म्हणून रिप्लाय. ताका रावून ताका सगळें आयकलेलें आहा आनी ताजे मागीर ताणें जें कितें रिप्लाय करूंक ना ताजेर उलोवपाचें आहा म्हणून ताणें सोंपोवनी ताजें लॅक्चर. सीएमाक जाय तितले वेळ. मंत्री सोपयात. स्पीकर सर, अर्ध्याच वाटेर पावला. ना तेच दिता रिप्लाय. स्पेसिफीक तितलें सांगलें आमकां. टॉयलेट्स, इन्फ्रास्ट्रक्चर जे कितें गरज आसा ते ऑलरेडी दिल्ले आसात ऑन द बीच फ्रंट. आमी हिंदरलँडान अजून वचूना. हिंदरलँडान पब्लीक एमिनिटीज करपाक जाय, वेसायड एमिनिटीज तयार करपाक जाय. Speaker sir, branding of Goa, if it has to change and perception, we needed a PR agency to come on board. We are in the process of getting a PR agency on board. एकदा ते जाले जाल्यार टुरिजम कॅपिटल ऑफ द कंट्री म्हणपाक खंयच आमी कमी पडचे ना. स्पीकर सर, एक गजाल आमी शिकपाक जाय. अ कंट्री लायक सावदी. आमी जेन्ना ATMाक गेले आमी सावदी कडेन इंटरॅक्ट केले. एक वेळ असो आशिल्लो की सावदी म्हणटकर इट वॉज व्हेरी कन्झर्वेटीव. सावदी म्हणटकर थंय कांयच ना म्हणटाले. एक रेड सी म्हणून प्रोजेक्ट आयलो. जे ते 8 महिने पयलीं उलयल्ले ते 6 म्हयन्यान परत 8 म्हयन्या भितर दे ऑलरेडी रेड सी प्रोजेक्ट इज ऑलमोस्ट 50% कंप्लीट. आता रेड सी तो खंयचो ग्लास कॉरिडर आनी नोमी म्हणून नवो जागो, थिंग्स वीच आर कमिंग वीच यू विल एक्टिवली सी ऑन सोशल मिडिया इज अ थॉट फॉर अस. स्पीकर सर, की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर घालता, बाकीचे आमी जेन्ना उलयता, वी आर बींग कॉट अप विथ आयडियाज. देर आर कंट्रीज वीच हॅव स्टार्टेड मुवींग फार अहेड.
And these countries are potential threats to us if we do not put our act right, just saying that we are the best, we have been the best and will be the best. I think it is time for us to come together and put it. जेन्ना मायस आनी बाकीचे आमी उलयतात स्पीकर सर, आज बारेन इज अ थ्रेट फॉर वेडिंग डेस्टिनेशन. जी लग्न हांगा येतालीं ती बारेन वचपाक लागलीं. आमकांय चॅलेंजीस आसा इन टर्म्स ऑफ द एअरलायन फेअर, इन टर्म्स ऑफ द हॉटेल रेट्स, एवरीथिंग, बिकॉज डिमांड सप्लाय चेंज जाता आनी रेट चेंज जाता. तुम्ही राज्य पुलीस धाडटात, थंय बारेनाक पुलीस धाडनात. कितें 10 वरांचेर तुम्ही पुलीस धाडटात बंद करपाक, थंय धाडनात. स्पीकर सर, बारेन पार्टी न्यू टुरिझम सर्विसीस स्पीकर सर, ताज्या खातीर आमी जेन्ना तयार करतात, वेदर इट इज लर्निंग्स फ्रॉम द येस आयलँड और वेदर इट इज द एटलांटीस और म्युझियम ऑफ द फ्युचर, हे थॉट प्रोसेसीस जेन्ना दिश्टी पडटा आणि आमी हांगा अजून इन द डेज ऑफ एम्फिबियन आसा, आय थिंक वी हॅव टू स्टार्ट रिलुकिंग एट इट. एक वाटेन आमी एक्सक्लुसीव एग्रीमेंट्स केल्ले, नो डावट अबाउट इट, बट 2016 जे एग्रीमेंट जाल्ले तांकां आमी ऑलरेडी वी हॅव गिवन अ डेडलायन की ह्या 2 म्हयन्या भितर जायना जाल्यार वी आर गोइंग टू कॅन्सल अँड एन्श्युअर दॅट न्यू एग्रीमेंट्स आर बींग सायन्ड. Expression of interest already is being floated to ensure that new services have an option to come in. Why should there be an exclusivity? फाल्यां कोण येतलो न्यू टुरिझम सर्वीस स्टार्ट करतलो, वी शूड अलाव देम टू स्टार्ट. आनी ताज्या खातीर ज्यो पयलीं समज जाला, आतां प्रॉपर्टी स्पीकर सर हॅव बीन सायन्ड, चीफ सेक्रेटरीन 2दा रिव्यू घेतले आनी जितले इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज आशिल्ले क्लियर करून घेतले. आतां अजून समज तो इन्व्हेस्टर कोण आशिल्लो तो येना जाल्यार वी वील हॅव टू एन्श्युअर दॅट वी चेंज दीस थिंग्स. So थोड्यो गजाल्यो corrections have to come at a time when the fellow who has invested, we have to respect his investments so it doesn't go the wrong way. पूण investor येवन फुडें वचना जाल्यार we have to relook at it, and that is exactly the exercise under Dr. Pramod Sawant we have started doing to ensure that we meet up with the needs and requirements of the industry. मार्केटिंग आणि फेस्टिविटीज करता आसतना स्पीकर सर अंदू चिकलकालो केलो. चिकलकालो ह्या थरार केन्नाच जावना आशिल्लो आमच्या बाब गोविंद गावडेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, तोय आशिल्लो. आणि एक वेगळो फ्लेवर दाखोवन दिलो की टोमाटिनो समज स्पेन जावंक शकता जाल्यार वी हॅव द मड हियर. मातयेन खेळप स्पीकर सर, वी आर अटॅच टू द मड, वी कम फ्रॉम देर अँड वी गो देर. आणि ते स्पीकर सर जेन्ना आमी म्हणटात आमी खेळ्ळे आनी केले, इट हॅड अ लॉट ऑफ कल्चरल बॉन्डिंग अराउंड इट. इट वॉज नॉट जस्ट प्लेइंग इन द मड, it was an experience for all of us. It was the first time experience for me also. The first time that particular type of festival which has got a response, I'm pretty sure these type of festivals, whether Veerbhadra जाओ, Saujao जाओ, बाकीचे festivals जाओ, will try to scale up depending on your request, the type of things. आमचो बाप जी तारोलकर रिक्वेस्ट घेवन आलो की हरमळा फिशरमेन्स रामपोणकारांचे फेस्ट करूया म्हणून, where we will actually get to know how the whole village कशें कल्चर तयार करून ह्यो स्पीकर सर करपाच्यो गरज आसा. कित्याक गोंयचे समज ट्रेडिशन कल्चर दाखयतले जाल्यार असलेच ऑपॉर्च्युनिटीज घेवन करच्यो पडटल्यो. सो एज वी टेक दीस थिंग्स स्पीकर सर, रिस्पॉन्सिबल टुरिजमूय जावप आनी सस्टेनेबल टुरिजम जावप ऑल्सो गोल आसा. दृश्टी सारकेली लायफ गार्डिंग करता, दे आर कमिंग विथ न्यू ऑप्शन्स, ऑटोमेटेड AI सगळे तरेचे वापरून करतात स्पीकर सर. पूण जेन्ना हे सगळें घेतात, वी हॅव अ 24/7 हेल्पलायन अंडर 1364. वी हॅव टुरिस्ट सेक्युरिटी फोर्स which needs improvement, but we have the force today. We have a beach vigilance app which is available, Speaker sir. We have Drishti who is already doing their job. ज्या एरियेन सांगला वचूंकूच नाका येदे व्हडले बोर्ड 4 लँग्वेजींनी, हिंदी, इंग्लीश, मराठी आनी कन्नडा दिसता, 4 लँग्वेजींनी बोर्ड घाल्या की थंय त्या क्लिफा कडेन वचनाका. थंय क्लिफाक वचून कोण भुरगीं सेल्फी काडपाक वता कित्याक थंय हांगा वेव्ज येतल्यो म्हणून. वेव्ज येवन भुरगीं वता, नेक्स्ट डे हेडलायन्स टुरिजम एट स्टेक म्हणून, प्रॉब्लेम म्हणून. आतां हें रिस्पॉन्सिबल टुरिजम बिकॉज कोण टुरिस्ट येता तांणी रिस्पॉन्सिबल रावंक जाय. हाव कॅन द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट डू मोर दॅन वॉट वी आर डुईंग. ज्या एरियेन लायफ गार्डिंग जाय थंय ड्रावनींग आनी सेवींग ऑफ लायफ्स दॅट ड्रिफ्ट इज डुईंग. सेवींग ऑफ लायफ्स इज ड्रिफ्टीज रोल. पूण ताज्या मागीर रिस्पॉन्सिबल टुरिस्ट अँड टुरिजम इज वॉट वी वॉन्ट. सो एज वी टेक द स्टोरी ऑफ टुरिजम स्पीकर सर, ओवर क्वालिटी ओवर क्वांटिटी, Goa beyond beaches, and new policies and act coming in place. Perception of Goa towards a change, right from Dakshin Kashi to the Hinterlands, getting and scaling up our monsoons. हांव आत्तां माझ्या फ्रेंडा कडेन उलयतालो स्पीकर सर, hotels in Goa are full with families. So you can imagine the type of tourism that has started in Goa, Speaker sir, and yet domestic tourism. आणि इंटरनॅशनल टुरिजमा खातीर आमी समज वचून नव्यो कंट्रीज आमी समज काडना, इमर्जींग मार्केट्स पळयना. आज इमर्जींग मार्केट्स एज पर रिपोर्ट इज US,
Japan, South Korea, UAE, Germany, these are new markets. We will have to tap this market because post-COVID, the tourists are ready to travel long haul. Long haul they travel करतले आम्ही advantage घेवचीच पडटली through Mopa airport. आणि ते आम्ही समज हेल्प घेतले स्पीकर सर सेंटर आमकां जेन्ना हेल्प करता आणि आमचो मुख्यमंत्री इज एबल टू रिजॉल्व अ लॉट ऑफ इश्यूज इन दीस पर्टिक्युलर सेक्टर फॉर अस आय थिंक वी नीड टू क्रिएट दीस न्यू इकोसिस्टम. म्हजे चडशे इश्यूज म्हाका दिसता स्पीकर सर थ्रू माय डिमांड स्पीच आय हॅव एड्रेस्ड इन केस ऑफ दीस टू इश्यूज कितें समज तांचे आसा जाल्यार म्हाका तांणी सांगचें. वे फॉरवर्ड स्पीकर सर वी हॅव ऑप्शन्स विच आर बींग डन. टेक्नॉलॉजी इंटरवेंशन्स आर रिक्वायर्ड. वी हॅव कम विथ टायम सॉफ्टवेअर. Time software addresses data of every hotel which comes into our database. तातूंतल्यान आमकां आतां पर्यंत कळना आशिल्लो टुरिस्ट स्पेंड कितें ती काय म्हणून रावता कोण खंयच्या नॅशनॅलिटीचो हें आमकां कळना आशिल्लें. टायम सॉफ्टवेअरांतल्यान जे आमी हॉटेलां कडेन घाल्या त्या हॉटेलांतल्यान तरी डेटा येतलो की ते टुरिस्ट कोण खंयचे काय म्हणून. आम्ही MADS आणि फॉरवर्ड की सर्कलां कडेन उलयतकर स्पीकर सर कळ्ळें की डेटा एनालिटिक्स नीड टू बी पुल्ड इन इफ वी नीड टू नो द पर कॅपिटा स्पेंड ऑफ अ टुरिस्ट. वी डोंट नो द पर स्पेंड ऑफ अ टुरिस्ट. तो येवन हांगा कितले मोडटा कितें करता हांकां खबर नासता. तो डेटा आसता आनी तो डेटा पिकअप करपाचें काम आमी सुरवात केल्लें आसा स्पीकर सर. वी आर कमिंग अप विथ अ टुरिस्ट market place app speaker sir. This market place app will be similar to when you go in other countries. We will have to take on board our transport department, we will have to take on board the other departments ancillary. But या ॲपाच्या माध्यमांतल्यान right from a wallet, one is this app on your mobile, second a card which will also be like a memory to you. ते हाका सिम कार्ड जे आसतले तातूंतल्यान टॅप इन सुद्दां कार्ड आसतले where tomorrow you can use one card to avail of all services as far as Goa is concerned, where you will get opportunities, discount, facilities, many things in one particular app. Speaker sir, registration आमचे already easy केला. आणि ताच्या खातीर नवे इनिशिएटिव्ह जेन्ना आमी करतात ह्या नव्या इनिशिएटिव्जान वेदर न्यू टुरिजम सर्विसीस जावं एक्सपिरियन्शियल टूर्स जावं नाल्यार MOUs विथ अदर स्टेट्स जावं MOUs विथ अदर कंपनीज जावं वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड आवर रोल. आणि हे सगळें फुडें वता आसतना द यंगस्ट एम्बेसेडर्स कॅन बी कॉलेज यूथ. आमचे प्रायम मिनिस्टरान युवा टुरिजम म्हणून चालू केलें. आज गोंयच्या सरकारान जवळ जवळ 20 कॉलेजी ऑलरेडी युवा टुरिजमाच्या अंडर टायअप केल्या. नेक्स्ट 1-1.5 महिन्या भितर जवळ जवळ आणि 25 ते 30 कॉलेजी आता सुरू जायना फुडें टायअप करतले जातूंतल्यान द यंग यूथ विल बी टेकन एज एम्बेसेडर्स. स्पीकर सर एम्बेसेडर्स करता आसतना बाब विरेश बोरकार म्हणटालो गायडिंगाक तयार कर म्हणून. आमकां ऑलरेडी फॅसिलिटेटर प्रोग्राम आसा 10+2. 72 गायड्स आर रजिस्टर्ड विथ द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम. इफ एनी ऑफ युअर कॉन्स्टिट्युएन्सीज हॅव पीपल who would want to be facilitators in terms of promoting Goa tourism, then this is a course which is there, which is temporary and permanent, short term and long term course asa. To course allows you to be a certified facilitator. So as we start cleansing out this thing, this is what we are doing. आता आमकां challenge आसा 10+2 12 ग्रॅज्युएट जाल्लो वतलो आनी फॅसिलिटेटर जातलो काय एका हो प्रश्न आसा. ताज्या खातीर वी आर ऑल्सो ट्रायंग टू कम विथ another program which will be for the Goan youth who are below 10th standard, which will have to go through a similar training program, which will be the scheme which will be floated out by the government of Goa, which will be a certified guide. तो certified guide एकदा तयार जालो तो इलिगल गायड जेन्ना आमी डाउट क्लियर करतात तेन्ना सर्टिफायड गार्ड्साचो नंबर वाडोवपाची तितलोच रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेवची पडटा आणि ह्या माध्यमांतल्यान आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. स्पीकर सर, जे मंत्रीन सांगला 1-2 things I would like to clarify. जे I had asked him about these when events happen, just 1 or 2 days before, why is the work order given? Which one? There are several. I will please. Tell me. I will. Tell me which one and which year. Okay, I'll give it to you. खंयच्या स्पीकर सर आमी ह्या वर्सा पयले वर्स आमी जेन्ना आयले भितर इव्हेंट्स वर ऑलरेडी कमिंग इन आणि इव्हेंट्सा खातीर स्पीकर सर जे आमी वार्षिक इव्हेंट आसा आमकां करपाक ते वयर सकयल जाले आसतले. आय एग्री. आय एग्री. दीस इयर स्पीकर सर आमी कितें केलां फूल वर्साचें कॅलेंडर म्हणजे जशें विजयान विचारले खंयच्यो कंट्रीज रोड शो खंयचे मार्केटिंग आमी वतले खंय. पयर आमी गोवा टुरिजम बोर्डान आमी एक WTM आणि ITB बर्लिन आर 2 do's फॉर द ट्रेड. जेन्ना आमी ती टॉपीक घेतली तेन्ना वी सेड वी आर नॉट गोईंग फॉर WTM अँड वी आर नॉट गोईंग फॉर ITB अनलेस द ट्रेड पार्टिसिपेट्स कित्याक थंय ट्रेडाचो मेन धंदो आसता. आमी गव्हर्मेंट कमी आसता वी फॅसिलिटेट बट ट्रेड हॅज टू पार्टिसिपेट. तांणी जेन्ना आमकां सांगलें आमी पार्टिसिपेट जाता वी सेड वी विल गो विथ द WTM लंडन आनी ITB बर्लिन. हो डिस्कशन इंडस्ट्री करून काडिल्लो चार्ट तसोच फेस्टिविटीज काडिल्लो चार्ट
आणि डॉमेस्टिकान पार्टिसिपेशन केल्लो चार्ट एकूच वेळा स्पीकर सर वी वॉन्ट टू टेक क्लियरन्सीस फ्रॉम फायनान्स एंड फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेटिव्ह क्लियरन्सीस सो दॅट द होल इयर वेदर इट इज इनिशियल तो म्हणटा असं लास्ट मिनिट जावंक जायना हांवूय मानता पयलींच जावंक जाय सो ताज्या खातीर तुका PR सारकें करपाक मेळटा तुजी डिजिटल मिडियम Minister Bab, do you have the technical staff to do all these events? Are you to do whatever events je pattum kade under the tourism department? What? To look at the modalities, specifications, fabrications, a lot of things. Opposition leader. Do you have the staff? Opposition leader. एक कंप्लीट करा तुमचे अजून किती वेळ जाय ते सेम जाता हांव कंप्लीट करा ताजेच कंप्लीट करता ताजेच रिप्लाय दिता कंप्लीट करा ना म्हणजे IT उरला ते तांकां जाय जाल्यार सांगता येस कंप्लीट जालें न्ही ना IT उरला येस IT सोपो हां अरे हेजेर आन्सर दी मरे स्पीकर सर आय आस्क्ड कसं आय विल रिप्लाय टू हिम ना ताका अजेंडा जाय नाही अशे प्रत्येकाची रिप्लाय दिवपाक लागले तूं आणि तितलेंच ना ताजी रिप्लाय दिता फक्त आता एक वरापेक्षा जे जितले तांचे प्रश्न आसा तांचे सगळ्यांची उत्तर दिली तुम्ही दिल नाही मुळे आमी उबे रावले दिल ताजो उत्तर दिता सांग No, do you have the technical specifications to meet this criteria? Do you have the people in your department? Or are they qualified to do all these events? Speaker sir, we have a part of empanelment of our agencies. Agency which is categorized as A, which is taking works above 50 lakhs, and B, which is below 50 lakhs. Yes. Jenna empanel agency asta, ताज्या स्कोपान ही सगळी एक्सपर्टीज आसची पडटा which is being monitored by our department. Is this agency your staff? Is this agency your staff? Is it in your department? How can agency be my staff? मंत्री That's what. So you all don't have. अशा परत विचारपाक आणि इतलोच वेळ लागतो बरें ताका मागीर परत जालें सोंपलें न्ही तुमचें IT चे उरलें जालें सोंपलें IT चे सोंपया न्ही सोंपलें ना Speaker sir. सोंपलें ना स्पीकर सर राव. स्पीकर सर No, एक मिनिट Yuri. You have not said about the Hinterland public toilet here. Speaker sir, IT चे उलयता आसतना बी very brief as I can. Speaker sir, creative capital of the country जावचो म्हणून आमचो एक प्रयत्न. कॅपिटल करतले जाल्यार आमकां सिलिकॉन व्हॅली भशेन मॅस जावंक मेळना आनी बँगलोर आनी हैदराबाद भशेनूय जावंक जायना. Keeping our ethos right, we need to ensure that we have a proper sustainable part. Luckily for us, Speaker sir, through our policies of startup and IT, we have been able to address a large number of issues. ह्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर आमी आज तुका अभिमानान सांगपाक शकता ती स्कीम वापरून आज कॉलेजींतल्यान एम्प्लॉयमेंट रेशो म्हणजे तुजी अनएम्प्लॉयमेंट रेशो इज गॉन टू 0. वी आर एबल टू कॅपिटलायज ऑन द एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी विथ कॅम्पस इंटरव्यूज कित्याक आमी ह्या माध्यमांतल्यान कॅम्पस इंटरव्यूआन भुरग्याक घेतिल्ल्याक ताका आमकां थंयच आमी इन्सेंटीव दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता फॉर द इंडस्ट्री हू टेक्स दॅट बॉय ऑर गर्ल फ्रॉम दॅट पर्टिक्युलर कॉलेज. स्पीकर सर आज आमी फुडें वता आसतना इन टर्म्स ऑफ IT वी रियलायज दॅट अदर दॅन टुरिजम अँड MSMEs there is IT, that technology that needs to come in, and we as the state aspires to be a part of this growth revolution by becoming the next hub of this tech-based revolution through emerging technologies and creative spaces. एक म्हणल्यार ई-गव्हर्नन्साच्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर ई-डिस्ट्रिक्ट आमी हाडले. जवळ जवळ 2017 ज्यो 11 सर्विसीस आशिल्ल्यो आज जवळ जवळ 227 end-to-end services of 35 departments we are doing. As on date, 6.8 lakhs registered users with 22.5 lakhs transactions recorded, out of which 10 lakhs are towards utility services. Citizen service centers in जवळजवळ 8 तालुक्यात स्पीकर सर आम्ही तयार केल्यो आणि त्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर 407 VLEs आम्ही दिल्ले आसा. आज गव्हर्नमेंट इंडिया कडेन टाय अप करून वी आर लॉन्चिंग द ग्रामीण मित्र. ग्रामीण मित्राच्या माध्यमांतल्यान तुका घरा कडेन तुजी सर्वीस तुका मेळटली. एक CSE ऑफलायन म्हणजे तू गव्हर्नमेंटा कडेन वचपाची गरज ना. तू CSEन वच सर्वीस घे आनी भायर सर. For which that you are paying that 100 rupees or whatever you are paying that charge, for which there was the thing की ते इतले चार्ज कित्याक करता काय म्हणून for the service they render. आणि त्या CSEच्या माध्यमांतल्यान स्पीकर दिता आसतना ग्रामीण भागान ग्रामीण मित्र म्हणून ह्या दिसांनी मुख्यमंत्री लॉन्च करतलो. ग्रामीण मित्र म्हणजे तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तुझ्या गांवांतलो एकटो भुरगो तो सेल्फ एम्प्लॉयड जातलो ना स्वता आपल्या बरोबर एकटो भुरगो दवरतलो कामाक जो सगळ्यो ह्यो सर्विसीस त्या घरा कडेन व्हरून दितलो एट अ पर्टिक्युलर फी. आणि ती आम्ही सेंटरा कडेन घेवन ती स्कीम आम्ही घेवन
एट द सेम टायम मुख्यमंत्री टू CMRY रोजगार योजना तातूंतल्यान तांकां कितें जाय जाल्यार सबसिडायज लोन्स आनी इन्सेंटिव्हूय आमी तयार करतात फॉर वीच ग्रामीण मित्र विल बी द रायट अप्रोच टू सपोर्ट अवर लोकल यूथ. स्पीकर सर, CSEs आमी केले, 4 तालुका उरले ते ह्या वर्साक जातले. स्पीकर सर, DG लॉकर म्हणजे नो विजिट्स जे आमी केल्ले थ्रू CSEs, आतां आमी म्हणटा नो डॉक्युमेंट्स. नो डॉक्युमेंट म्हणजे कितें? तुजो डॉक्युमेंट एकूचदां एक DG लॉकराचेर तूं अपलोड कर, ताज्या फाटल्यान थंयच्यानूच डेटा कार्ड एवरी टायम झेरॉक्स कार्ड वच परत दी, झेरॉक्स कार्ड वच परत दी, झेरॉक्स कार्ड वच परत दी, गरज ना. एकदां लॉकरा वयल्यान काडलो, थंय अटॅच केलो, धाडलो. सो स्पीकर सर, from CSEs we said no visits, म्हणजे no visits to government departments, no visits, and today we are saying no visits to no documents. Speaker sir, e-tendering आम्ही सुरू केले आणि आता Speaker sir, with the help of the center where we have roughly got about 30.25 crores special assistance to states for capital investment 2022-23, mission digitization has started. Digitization where it comes to the departments whether it is archives, whether it is tourism, whether labor and employment, printing, stationery, planning, various departments have already gone into digitization. E-office म्हणजे सगळ्यो फायली बंद आणि कंप्युटरा वयल्यान e-files ह्यो चालू जातात. कॅपॅसिटी बिल्डिंग करपाक स्पीकर सर आमी ऑलरेडी आमचो सुरवात केल्ली आसा. वेबसायट गव्हर्मेंट करपाक इल्ले IT करताले, इल्ले जेल करताले. सगळे मॅनेजमेंट ऑफ वेबसायट वी आर गिवन टू जेल, इन्क्लुडींग पुटींग दीस थिंग. कित्याक जे स्टार्टअप्स आसा, स्टार्टअप्साक आमची वेबसायट दिवप, वेबसायट अपडेशनाचे धंदे दिवप, तांकां फाल्यां स्टार्टअप ना जालो जाल्यार वेबसायट खातीर उरूंक जायना, ताज्या खातीर अम्ब्रेला जेल आसतली. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल सशक्त अभियान, जातूंतल्यान 40,000 citizens of the state from rural India, Goa, which have been SC and ST communities, are having this particular scheme. Speaker sir, जवळजवळ 40,000 बेनिफिशरी जाले आणि डिजिटल लिटरसी करपाक आणि डिजिटल एम्पावरमेंट ऑफ विमेन करपाक आता आमची नवी स्कीम येता. स्पीकर सर, जे गांवांनी वचून डिजिटल लिटरसी टू द विमेन, वेदर इट इज द कंप्युटर और वेदर इट इज स्मार्टफोन, ही स्कीम आता भायर सरतली. स्पीकर सर, स्टार्टअप पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान जवळजवळ 4,400+ DPIITंतल्यान डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्री अँड इंटरनल ट्रेड हे रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स आसात. तातूंतले गोंयच्या सरकारान जवळजवळ 188 स्टार्टअप्स केल्या. 3.27 crores have been dispersed with total 115 beneficiaries. Seed funding of up to 10 lakhs of rupees have been given to roughly about 25 beneficiaries as far as startups are concerned. Startup registration डीम अप्रुवल दवरिल्लें आसा. स्पीकर सर, जो 4 दिसान समज कोण स्टार्टअपाक एप्लाय करता, पेपरवर्क सारकें आसा आनी मेळना, इज डीम्ड अप्रूव्ड टू बी अ स्टार्टअप. स्पीकर सर, स्टार्टअप पॉलिसीज जरी जाली, एवरी टायम वी आर लुकिंग फॉर इम्प्रुवमेंट. ल्हानशें उदाहरण बेगीन सांगता. आज गांवच्या कॉलेजीन गेलो, भुरग्यांक इतली तकली आसा, इतले इनोव्हेशन आसा, इतले प्रोडक्ट नवे काडटात, पूण प्रोडक्ट तयार करपाक एट कॉलेज स्टेट प्रोजेक्ट कॉस्ट आसता. आमच्या वेळा आमी कोणा कडेन वताले, मागताले आनी कितें करताले, गाडी तयार करपाक जाय आनी कितें तयार करपा जाल्यार. आजूय भुरग्यांक तेच कठिनाई येता. वेदर वी कॅन लूक एट फंडींग थ्रू दोज पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट्स ऑफ द students at that level is what we are examining. We have been talking to managements of different institutions, and if this type of changes are required in the policy, we will adapt to it. Speaker sir, drone policy आम्ही ऑलरेडी तयार केली. ड्रोन पॉलिसी स्कीम तयार जाता. क्यूटॉल आम्ही आता उलयले, विच विल बी अटॅच टू दॅट पर्टिक्युलर स्कीम. फायनान्शियल इन्सेंटिव्ह, स्किल डेव्हलपमेंट स्कीम, इन्स्टिट्यूशन बिल्डिंग प्रोग्राम सुद्धा आम्ही तयार केल्ले आसा इन द स्पियर ऑफ ड्रोन्स. स्पीकर सर, IT पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान जवळजवळ 15 IT आमच्या कडेन रजिस्टर्ड आसा आनी तातूंतल्यान जवळजवळ 80 लाख आमी डिस्बर्स केल्ले आसा. गोवा टेलिकॉम इन्फ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी इज ऑलरेडी आउट. गोवा टेलिकॉम इन्फ्रास्ट्रक्चर पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान 4G सॅच्युरेशन म्हणजे BSNLाक रायट ऑफ वे गांवांनी दिवचो म्हणून आमी ऑलरेडी कॅबिनेटान पास केले. जे सेंटराचे डायरेक्शन्स आशिल्ले ताज्या खातीर मोरपिल्ला केपें आसूं नाल्यार काणकोण आसूं नाल्यार खंयचे रिमोट एरियेन जंय लँड अवेलेबल आसा आनी तुमकां समज थंय प्रॉब्लेम आसा इन टर्म्स ऑफ गेटिंग द नेटवर्क, BSNL will go and put up their tower there and ensure that you get your connectivity and internet right. Speaker sir, आम्ही जवळजवळ 144 NOCs have been already been given for erection of these towers. गोयच्या सरकारान स्पीकर सर सेंटराचो हेल्प घेवन चिप्स टू स्टार्टअप प्रोग्राम NIT आणि IIT कडेन करून दिलो आणि आता 5G लॅब गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा.
Single window clearance has been implemented for issuing licenses for tower permission and ROW permission for laying OFC. खूप जाणांनी स्पीकर सर स्टार्टअपाचेर विचारले म्हणून IT, एज्युकेशन, हेल्थकेअर, रिटेल, IoT, ग्रीन टेक्नॉलॉजी, मीडिया एंटरटेनमेंट, consulting, tourism, digital marketing are the sectors where startups are coming up with their things. Similarly, in terms of IT companies, enterprise software, healthcare, IT and ITES and manufacturing are coming in terms of IT, Speaker sir. In terms of electronic manufacturing cluster, पेडण्या आम्ही इंडस्ट्रियल एस्टेट 2017 सुमार सुरू केले स्पीकर सर. रस्त्याची कामां सुरू केली. रस्त्याच्या कामाबरोबर आम्ही बाकीचे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स, इलेक्ट्रिकल सगळे केले आणि ओवरऑल ऑल दीस वर्क्स ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर शुड बी कंप्लीटेड बाय मार्च 2024. लँड अलॉटमेंट पॉलिसी तयार केली स्पीकर सर आणि त्या लँड अलॉटमेंट पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान जवळजवळ 15 इंडस्ट्रियल प्लॉट आमच्याकडे असतात आणि मायक्रो इंडस्ट्रियल प्लॉट जवळजवळ 45 असतात. मायक्रो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स म्हणजे 500चे सुमार ते ह्याचे आणि व्हडले प्लॉट जे आसा ते आर 15 नंबर्स. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिकल सबस्टेशन, वॉटर सप्लाय युनिट, ई-वेस्ट, वेअरहाऊस, ETP, गार्बेज मॅनेजमेंट साईट, ॲडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग आणि फायर फायटिंग स्टेशन वर्क्स हॅव ऑलरेडी कमेन्स्ड. फक्त ETP आम्ही रावल्या पळोवपाक कित्याक ती इंडस्ट्री सुरू जातकच स्टार्ट करपाक. तातूंत स्पीकर सर MIZ म्हणजे धाकटे प्लॉट्सा भितर 4 ऑलरेडी अलॉट झाले. 4 अलॉट जे करता ताजो रफली टोटल इन्वेस्टमेंट इज अबाउट 5.57 crores, जनरेटिंग अबाउट 66 नंबर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट. इंडस्ट्रियल प्लॉट सध्या अलॉट झाले 2 स्पीकर सर, तातूंतल्यान जवळजवळ 350 एम्प्लॉयमेंट आणि इन्वेस्टमेंट ऑफ अबाउट 21.55 crores. स्पीकर सर, पीपल हू आर इन द प्रोसेस ऑफ डिलिव्हरिंग आणि 3 आम्ही अलॉटमेंट करपाचे असतात. ते 3 अलॉटमेंटान जवळजवळ 64.05 crores टोटल इन्वेस्टमेंट असतले आणि एम्प्लॉयमेंट प्रोपोज इज अबाउट 551. तातूंत स्पीकर सर PCs, मॉनिटर्स, थिन क्लायंट्स, RFID, IT सर्विसेस, स्मार्ट कार्ड्स, रीडर्स, एंटेना प्लस design, developing and manufacturing of drone systems are coming in this particular part. स्पीकर सर, एक प्रश्न आलो की टेंजेन्शिया कित्याक दिले ना काय म्हणून. टेंजेन्शिया इज अ व्हेरी गुड सॉफ्टवेअर कंपनी, गोंयचो एंटरप्रिनर, स्टेईंग इन कॅनडा. म्हजोच बॅचमेट, 1 वर्स म्हाका बॅचमेट न्ही, 1 वर्स म्हाका ज्युनियर, आणि ही इज बीन रनिंग इज सॉफ्टवेअर कंपनीज. बट इन द रोल ऑफ आयडेंटिफाईंग हिमसेल्फ एज अ इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन ही डजंट हॅव अ प्रोडक्ट. सो पयर सुद्दां आयल्लो तेन्ना तो म्हाका म्हणपाक लागलो, रोहन, आय बीन ट्रायंग टू टाय अप विथ कंपनीज. सो ताका सांगलें हांवें, वी कॅनॉट गिव यू बिकॉज यू वॉन्ट टू टाय अप. यू हॅव अ प्रोडक्ट, यू कम विथ इट. KPMG is the transaction advisor who gives you the report on certain things. One is revenue per square meter, second is employment per square meter. सोडलो जाल्यार प्रोडक्ट खंयचो, कित्याक इट्स अ इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर आणि तातूंत समज बसताले करतले. आमी ती रेट सध्या 500 रुपयाची आशिल्ली, आतां ती रेट रोखडी वाडपाची आसा. तातूंत आमची स्किमूय येतली, युअर लिंक बेनिफिट्स वील बी देर, इन्सेंटिव्ह वील बी देर. हे सगळें करता आसतना टेंजेन्शिया सारकेले कंपनीक very clearly, since they didn't have a product to give in terms of tuhe, they themselves decided not to go ahead after we have had discussions with them. So कोणाक समज apprehension आसा की टेंजेन्शिया कित्याक आशिल्ले, we would love to have such type of people who are gone diaspora, staying in Canada and wanting to start operations, पूण product जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, IT आमी जेन्ना म्हणटात, 2 आमी IT आमी सुरवात करतात. एक पर्वरी येता, पर्वरी hybrid cluster येता, which will come on a PPP basis. We are not investing anything in it. In this, speaker sir, when we are talking about this particular plan of IT, we talk about infrastructure, connectivity and talent creation. 3 parts of IT. In terms of infrastructure, speaker sir, greenfield IT hybrid cluster at Porvorim will be the part which will roughly give us 150 to 200 small and medium-sized companies to come in over there. Second one is at Chimbel, speaker sir, which we are right now revisiting and checking how we can get this particular thing after discussing it with the local panchayats, local MLA आणि मुख्यमंत्री त्यांना ते डिसिजन घेतले वतले. Speaker sir, as far as Donapaul is concerned, Donapaul has been a property which has been there. Today we are looking at getting cutting edge fields such as fintech, fashion tech, VFX, AR, VR and many more. This basically will be an area which will be like a melting pot of ideas and collaboration to move a new concept ahead, which will be projected at Donapaula, which will, माझी 10 मिनटं, तुझ्या एक बरोबर. खंयचे कन्व्हेन्शन सेंटर सोडून उरिल्लो जागो. स्पीकर सर,
आमी एडवान्स डेटा सेंटर ऑन PPP मॉडेल पळयतात आनी एक्झिस्टींग डेटा सेंटर जे आसा जे आमच्या आल्तीन आसा तो रेवेन्यू जनरेशन करपाकूय आमी वी आर ट्रायंग टू वर्क आउट विथ प्रायवेट कंपनीज टू हॅव देअर एप्लिकेशन्स ओवर देर एज फार एज द वेबसायट एंड डेटा इज कन्सर्न. सन सँड सी आनी मागीर आमी सॉफ्टवेअर घाल्लो. ताज्या खातीर मोरजे, आशवे, मिरामार आनी बेनावली 4 कडेन कोवर्किंग स्पेसीस जाय आशिल्ले. टेंडर ऑलरेडी जाल्या, फायनान्शियल क्लियरन्सीस जायत आयले. सिजन सुरू जावच्या पयलीं ती कामां सुरू जातली. दीस वील गिव अ रायज टू द न्यू फ्रेटर्निटी कॉल एज डिजिटल नोमॅड्स. हें आमी वर्केशन गोवा जे सांगिल्लें आनी वर्केशन गोवा जो कन्सेप्ट सुरू जाल्लो थंयच्यान आमी वर्क फ्रॉम एनीवे जाल्ले आमी वर्क फ्रॉम गोवा केलें. आनी आज ऑलरेडी डिजिटल नोमॅड्स फ्रॉम देअर स्पेस आर ऑलरेडी हियर बट डू नॉट हॅव अ फ्रेमवर्क. तो फ्रेमवर्क तयार करपाक ह्या इकोसिस्टमांतल्यान तयार करतले. अदर इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर, आमी जवळ जवळ 35 डिपार्टमेंट 107 लेयर GISचे ऑलरेडी मॅपिंग करून काढले विच विल अलाव लॉट ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन इंटर डिपार्टमेंट्स. वायफाय ईच एरियेन ज्या आमदारांनी आमकां सांगलें लायक वेंजीन म्हणलें आपले करूंकच ना, कोलवा अजून चलता, हांवें आतांय चॅक केलें. मारिया हॉला कडेन ते ताणें सांगिल्लें ती ताजी NOC मेळून आशिल्ली. ही वॉज फॉलोईंग अप ऑर ही वॉज सपोज टू गिव अ ऑल्टरनेट लोकेशन. ज्या आमदारांनी आमकां दिलें तांचें आमी वायफाय लोकेशन काडलें. पूर्ण गोंयांत जे आमी प्रॉमीस केल्लें पूर्ण तरेन आमी वायफाय एनेबल करतले. आतां इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर हर घर फायबर. हर घर फायबर जे मुख्यमंत्र्यान आपल्या बजेट स्पिचीन सांगिल्लें टोटल 745 कोटी का 725 कोटी. वी हॅव 2 ऑप्शन्स. तुम्ही तांची कट मोशन दिलं पळय ताजेर ती करा सगळें तातूंत जालें क्लियर. कट मोशनचाच रिप्लाय. आतां उलोवपाक लागून देड वर जालें म्हणटा देड वर जालें म्हणटा. त्यामुळे स्पीकर सर हर घर फायबराच्या माध्यमांतल्यान व्हेरी इम्पॉर्टंटली वी आर एन्श्युअरिंग दॅट दीस प्रोजेक्ट कम्स इन. 448 कोटी इज कॅपिटल कॉस्ट, 248 कोटी इज ऑपरेशनल कॉस्ट. हे स्टेट फंड्स काय सेंटर म्हणटाले. आज सेंटरान आमकां मुख्यमंत्र्याक सांगला की वी वील लूक एट दॅट ऑपरेशन्स ऑफ एन्श्युअरिंग दॅट वी गिव यू द सपोर्ट इन टर्म्स ऑफ गेटिंग दीस नेटवर्क इन गोवा. हे समज आयलें किपींग अ इन्क्लुझिव्ह अप्रोच ऑफ ऑल आवर केबल ऑपरेटर्स हू मायट हॅव अ एप्रिहेन्शन की कितें जातलें की तांच्या कडल्यान आमकां समज फाल्यां BSNL हांगा सगळें सपोर्ट घालून दिता. हर घर म्हणजे नेत्रावळी कडल्यान आमकां पूर्ण 70 पूर्ण तरेन आमकां भितर नेटवर्क गांवांनी मेळटा थ्रू टावर्स एंड थ्रू दीस हर घर फायबर. दॅट ड्रीम ऑफ अचिवमेंट वील बी रायट. बिफोर आय फिनिश स्पीकर सर, एक म्हणल्यार आमी AI बेस्ड चॅटबॉट वी आर स्टार्टिंग विच वील गिव अ बेटर इंटरफेस फॉर द सिटीजन टू इंटरॅक्ट. स्पीकर सर, हांव सोंपोवच्या पयलीं सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलोवना जाल्यार कमी पडटलो. पूण सोंपोवच्या पयलीं एकूच म्हणपी की हिंदरलँड उलयता आसतना आमी नेत्रावळी समज पयलीं स्पीकर सर ते सदांच सुभाषा कडल्यान आयकता हांव सालजिनी, तुडो, वेल्लें, प्लांटेशन सगळें आयकता स्पीकर सर. कित्याक दिस इज लायक अ हिल स्टेशन. तर स्ट्रॉबेरी जाता, एप्पलूय जाता आनी सुभाष इज सो पॅशनेट अबाउट सेलावली की एवरी टायम ही कम्स टॉकिंग अबाउट सेलावली केन्ना करतले काय म्हणून. ह्या माध्यमांतल्यान तुका सांगूंक सोदता स्पीकर सर, एज वी लूक एट इको टुरिजम, होमस्टे कन्सेप्ट्स, वी टॉक अबाउट एरिया लायक बुडबुडीचे तळी और आमची दत्ता गुंपा. आमकां आज गव्हर्मेंट इज लुकींग एट स्टार्टींग द सेलावली डॅम हिंदरलँड. थंय आमी काम करपाक जवळ जवळ 34 कोटीचो प्रोजेक्ट will be inaugurated at the hands of the Chief Minister very soon, which will be an answer to the efforts what Subhash has been putting over last 1 year to ensure that Selauli and Sange constituency gets Hinterland tourism. Yes. Speaker sir. सोपयता आमी आतां. नाही परत जे आसा न्ही स्पीकर सर आनी एक हें सुरू जाता. स्पीकर सर एकूच मिनिट. बाब विरेश बोरकार स्पेसिफिकली 2 मिनिटे एक आमदारा स्पीकर सर ताजे जे पॉइंटेड आमी बरोवन दवरला जे ताणें एड्रेस करूंक केला ते बरोवन. स्पीकर सर माझी 2 मिनटां ताणें पासियन्स घेवचे पडटले. ताणें येदे व्हडले 1.5 वरांचें भाशण आयकून ताजें आमी. विजय एकूच मिनिट. बाब विरेश बोरकारान ITGचेर काडिल्लें रिटर्न्स कित्याक फायल करूं नाका म्हणून. इश्यू हो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेर्सा कडेन आसा, स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन न्ही. पूण 2007 स्पीकर सर IT आमी तेन्ना प्लॉट्स केल्ले आशिल्ले. त्या सरकारान 2007 जेन्ना प्लॉट्स केले रेव्हेन्यू घेतिल्लो जवळ जवळ 40 कोटीचो. ताच्या मागीर डिस्रप्शन जालें आनी ते प्लॉट्स दिवंक मेळना. त्या टायमार 40 crores घेवन टॅक्स बाकीचो जो इश्यूज आशिल्लो विच वॉज एडवायज बाय द देन चार्टर्ड अकाउंटंट्स एंड द कंपनी सेक्रेटरीज बॅलन्स शीट्स वे नॉट फायल्ड. जेन्ना 2012 जेन्ना राजीव गांधी तुजो एक्ट आयलो ऑफ टेकिंग देम आउट तेन्नाच्यान स्पीकर सर परत सगळ्यो फायली करपाक लागले. AGM 2022 लास्ट जी घेतल्या आमच्या बाब चंद्रकांत शेटेन दोतोर सोपया तुमी ताका सांगता.
एक मिनिट ना. तातूंतल्यान ताणें ऑलरेडी अप टू Yes. 2014 पॉइंटूच काडटा. स्पीकर सर ताणें म्हणलें की एक मिनिट बटन ताणें म्हणलें की हांव सगळें जग काय ना ते फॉलो कर मरे. रे विजय बाब काल्लुशान स्पीकर सर दोतोर काल्लुशान म्हाका निर्वाणाचो इशू काडलो. विरेश बोरकार स्पीकर सर उलोवंकूच ना न्ही. एक मिनिट स्पीकर सर हांव रिप्लाय करता बाबा बसा हाजो रिप्लाय करता. सांग 2 मिनिट बसा. हाजो रिप्लाय 2 मिनिट बसा कॉमन मेकरात. स्पीकर सर एकच पॉइंट सांग कितें आसा. मिनिस्टरान जे सांगले जे GTDCन टॉयलेट्स आसा थंय आयज कितें जाला कितें परिस्थिती टी स्टॉल पडलेलो आसा जावं कपडे विकता थंय हो एक प्रश्न आसा. दुसरें म्हणजे जे टॉर्च आसा आयज तुमी पळयता आसतले मिरामार जावं हांगा चर्ची कडेन आमचे पणजे चर्ची कडेन थंय पासून चालू आसा. म्हाका खबर ना की डिपार्टमेंट फाटी उरलेलो आसा. स्लो सांग म्हाका काय कळना. टॉर्च जावं हॉकर्स जे आसा स्पीकर सर आता स्पीकर सर जे एक करता म्हाका प्रश्न केन्ना पर्यंत नॉन एक्टिव्ह कंप्लायन्स याद उरतली दुसऱ्याचे याद उरतले. चला कार्लोस फेरेरा नॉन कंप्लायन्स केन्ना पर्यंत करतले डिपार्टमेंट. स्पीकर सर रिप्लाय आन्सर दिला मरे. आन्सर मागीर दितलो. तू टॉयलेट विचारता का हॉकर विचारता. हॉकराचे जे आसा ते बेजीक तुमकां सांगले. एक मिनिट विरेश बोरकार एक मिनिट. सर सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता. स्पीकर सर म्हज्या रिप्लायान ऑलरेडी आमी टाउट्स कितले धरले कितें केलें सगळें सांगलें. ड्रायव्ह इज कंटिन्युअस. ताका समज दिश्टी पडले 1364 फोन मारून श्री कार्लोस फेरेरा कंप्लेन्साची एक्शन घेना. कंप्लेंट्स जे घातला 1364 कर मरे रोखडे एक्शन मेळटले तुका. अजून पर्यंत बसून घ्यात. कार्लोस फेरेरा Honorable Speaker, there are 3 issues which are pending. Speaker sir, माझ्या One दोन is point about the आसा. publication Speaker rates. sir. एकच पॉइंट Publication rates. Other one is of that Nirvana, and third one about those contract workers, equal payment to be given. श्री विजय सरदेसाई. स्पीकर सर माझे 2 पॉइंट आसा. श्री विजय सरदेसाई बरोबर आन्सर कर रे तू मागीर. स्पीकर सर ताणें स्पीकर सर हाणें म्हणलें की हांवें जग भोंवलां. हांव एक म्हणजे ताका सांगूंक सोदता हांव सरकाराक उस्तार जग भोंवना तें पयलें. स्पीकर सर तुवें आतां म्हणलें की आपूण G20 वचून जे हें केलें तें केलें हाका मेळ्ळो ताका श्री विजय सरदेसाई स्पेसिफिक पॉइंट पिन पॉइंट. स्पीकर सर कितल्यो बायलॅटरल मिटिंग्स ताणें घेतल्यो ज्यो बिझनेस मिटिंग्स टू प्रमोट गोवा एज अ टुरिझम सेंटर. स्पीकर सर तूं गेलो पुर्तुगालाक कितें सांगलें तुवें. मुखेलमंत्र्यान सांगलां एक आनी तूं कितें सांगून गेलो सांग आमकां तें. स्पीकर सर 29.80 crores बीच क्लिनिंगाक मोडले. आतां तुवें डर्टी बीचीस नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा पळयल्या हो ना. तुज्या वेबसायट हें तें कितें एप आहा तें चलता हो ना. स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर लास्ट सेशनान ताणें मॉडेल बीच शेक पॉलिसी म्हणटी म्हणल्या म्हजे कडेन वर्बेटीम रिकॉर्ड आहा. आतां तो म्हणटा की मॉडेल बीच शेक म्हणून चला तो. स्पीकर सर फर्नांडीस स्पीकर सर विजय सरदेसाई बसून घ्या. पॉलिसी मंत्रीन जाब दिवन अरे हे मॉडेल विजय फर्नांडीस मंत्रीन जाब दिवपा जाय न्हू. दाब दितलो दिवपाक जाय. श्री विजय फर्नांडीस सर तो म्हणटालो रावपा जाय. नोट डावन केल्ले आसा दितलो. नोट डावन केल्ले आसा तो दितलो. श्री मॉडेल शेक म्हणटा आमक नाका. श्री विजय फर्नांडीस तूं उलोवपाचें ना. एक मिनिट. सर तो म्हणटा स्कुबा डायव्हिंग वास्को आहा फॅसिलिटी कितें दिल्या तुवें. दितलो. ताणें नोट डावन केल्ले आसा. विजय सरदेसाई काय नोट डावन विजय सरदेसाई ताणें नोट डावन केल्ले आसा. विजय फर्नांडीस स्पीकर सर आगोवा जेलीचेर अजून पर्यंत काय सांगू ना. स्पीकर सर आगोवा जेलीचे जे बार ओपन केला कितें आसा. आगोवा जेली बारा उलयता. आगोवा जेल बार आहा ते अपोजिशन लिडर आन्सर करपाक जाय. तुझे कितें सांगपाचें आसा. इन्फॉर्मेशन एंड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे कितें जालें. स्पीकर सर करोड दिल्लो आसा. सगळ्या मेंबरा कडेन एक लक्षात दवरा. तुम्ही जर बसना आसत जर जायत नाही हांव अलाव करचो ना. बसून घ्या सगळे. स्पीकर सर श्री रुजा फर्नांडीस IT मिनिस्टरान सांगलें की चिंबला वयर IT प्रोजेक्ट हाडटा म्हणून. थिंगासर आमच्या लोकांचे ऑब्जेक्शन आहा.
तेकाय खबर आहा आनी लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा जाल्यार म्हाजें ऑब्जेक्शन आहा. येस आनी दुसरें तेणें म्हाका ते एश्युरन्स दिवंक जाय ते. बेंजी वेगस थँक्यू. तूं आसा हांवें सांगल्या मुगे ती कोलवा क्रीक आनी वार्का क्रीक हे दोगूय मद पडटा. सो कोण कुयदाद घेयना तुजो पंचायती घेयना आनी ना कोणूय घेयना. सो सगळो कचरो तितू पडटा. ते ब्युटिफिकेशन करपाक म्हाका तेणें आश्वासन दिवची. तेजे Yes. 2 ब्रिज आहेत त्योय ब्युटिफाय करपाच्यो. युरिया लेमाव. This is the only one आश्वासन पडायनी. युरिया लेमाव. आनी एक कांताराची सांज म्हूण करया म्हूण युरिया तो एक लेमाव event, उलयात. तो फायद्याचो. जे हिंटरलँड टुरिझम आहा हिंगा जी सुविधा पब्लीक कन्व्हिनियन्साचे टॉयलेटी फॅसिलिटी जावपाक जाय. यू हॅव नॉट स्पोकन ऑन दॅट इन हिंटरलँड टुरिझम दॅट यू सेड टू प्रमोट. दुसरे जे चांदोर आय स्पोक अबाउट दॅट हेरिटेज विलेज हेजेर उलयले ना. जे म्हाका दिसता स्पीकर सर दुसरे जे तुवें वॉट यू सेड डू यू स्टँड बाय वॉट यू सेड दॅट वेन यू आर इन द ऑपोजिशन Yes. जे बीच क्लिनिंग स्कॅम Yes, बसून घ्या. डू यू स्टँड बाय दॅट? No, you say no. Do you stand by that? Have you conducted an inquiry? येस मंत्री आन्सर घ्या इन शॉर्ट हां. स्पीकर सर बाब विरेशान जे सांगलां आग्वाद परत परत आग्वाद आग्वाद म्हणून जाता म्हणून सांगता. इट्स अ आयकॉनिक स्ट्रक्चर नंबर 1. नंबर 2 स्पीकर सर वेन यू आर टॉकिंग अबाउट तुवें 2 कितें काडला आग्वादाचें कितें विचारलें म्हाका तुवें? अरे आग्वाद कितें सांगलें तें म्हाका? बार ओपन केला. सर आमी जेन्ना इशू आग्वादाचो उलयता हो स्ट्रक्चर पोर्तुगीजा वेळाच्यान आशिल्लो. नंबर 1. पोर्तुगीजा वेळार मागीर फ्रिडम फायटर्स आशिल्ले आनी मागीर तरेतरेचे चोर आनी बाकीचे थंय घाले गेले. आज जेन्ना हो पूर्ण स्ट्रक्चर पडपाक पाविल्लो वो थ्रू स्वदेश दर्शन वी मॅनेज टू एन्श्युअर दॅट इट इज टेकन टू अ प्रॉपर पॉयंट. The concessioner appointed today, other than paying fees to the government, has to look after the maintenance of this particular part. Now we respect the sentiments तितलेच of the sacrifices made of our freedom fighters, speaker sir. जे बार म्हणटा पळय ते बार ना तो पयलो तो बार म्हणटा तो पयलेले तकलेन बार सॉरमेट थिंगा स्पीकर सर सॉरमेट अल्कोहोल दिता. येस सॉरमेट अल्कोहोल दिता बंद करता. कितें बसून पहिले Speaker sir, I'm on my feet. Right now I am on my feet. Let me talk. तांचे आयकले. समज पियरा कडेन तांणी समज दवरिल्ली एज अ फॅसिलिटी एवरी टुरिझम डेस्टिनेशन स्पीकर सर इफ देर इज अ पर्टिक्युलर सपोर्ट वी हॅव रिस्पेक्टेड द सेंटिमेंट्स. थंय खंय फ्रिडम फायटरांक दवरिल्ले बाकी थंय कांयच ना. आनी ते आज न्यूज तयार करून करतात पळय ते खंय तरी बंद जावपाक जाय कित्याक वी आर मंत्री प्रोमोटिंग. महाशय ताणी सर हे फ्रीडम फायटरांनू सांगला वी वर फॉर अ फंक्शन टुगेदर. आणि न्यूजार आउट जाल्ले आसा ते स्पीकर. सीएमूय आल्लो क्लियर कट आसा. तू आल्लो मरे स्टेटहूड फंक्शन स्पीकर सर तू आल्लो थिंगा आमगे कुंडे बाब उलयले ना पोषण लीडर थिंगा नाक म्हणून स्पीकर सर युरिया कितें चल्ला काय आल्ले बाब सुदीन बाबूय आल्लो मुखेलमंत्री आल्लो रोहन बाब आल्लो फ्रीडम फायटर युरिया लेमाव नाक म्हणून ऑपरेशन लीडर बसून you घ्या. have to respect the sanctity of that place. सेंटिमेंट्स हर्ट केल्ले आसा स्पीकर सर. युरीच्या घराच्या कुशीक चर्च नाल्यार देवूळ असता ताच्या कुशीक बार नाल्यार तावेन पयलींचें आसता थंय कोणाक प्रॉब्लेम नासता. आय एम नॉट गेटिंग इन टू इट अँड लेट मी नॉट गेट इन टू इट. आय एम ओनली टेलिंग यू स्पीकर सर म्हजें एकूच म्हणणें आसा हातून जो आमी सेंटिमेंट्स आमच्या फ्रिडम फायटराचे रिस्पेक्ट करपाक जाय पूर्ण तरेन रिस्पेक्ट केल्ले आसा आनी थंय बार ना. नंबर 2 स्पीकर सर आमकां निर्वाणाचो इशू दोतोर काल्लुशान घेतलो. निर्माणाचो इशू आमच्या नजरेक आयिल्लो आसा. मुख्यमंत्र्या कडेन आमी डिस्कस केल्लो आसा. वी वील टेक अ करेक्टीव मेजर अँड वॉट एवर इज देर वी वील डू इट. कित्याक द एग्रीमेंट वीच हॅज बीन सायन्ड इन द पास्ट इज अ क्वेश्चन टू अस ऑल्सो. एक लायबिलिटी आमी तयार करून कशी जाली कितें जाली हे आमच्या लोकांक ऑलरेडी सांगलां. आमच्या नव्या डायरेक्टराक सांगलां टू गो अँड इन्वेस्टिगेट इन टू इट. 20 years per month we cannot pay 20 lakhs to somebody to run a boat and pay him the fuel cost, pay him every maintenance cost, and somebody else is marketing it, and ते कितें बारीक चिल्लर येता तातून आमी खंयच्या हातून असो जावंकूच शकना. ताज्या खातीर स्पीकर सर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आय कॅन एश्युअर यू वन थिंग that along with our honorable chief minister we will take a corrective measure and ensure that this is action also to be taken. Action also will be taken on the people who have done it wrongly. सोबयतात कसं चांदोर सर सोरो जो साव करता बार ना सोरो साव करता तो बंद करपाक जाय स्पीकर सर. अरे राम विनेश heritage village of Shandor along with Yuri we will make a visit over there, see it.
सगळ्यो फेस्टिवल्स आमी रोटेट करीत आसा. समज सावजिवांव आमी हांगा केल्लो, ओल्ड गोवा केल्लो, फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल मांद्रे केल्लें, जाल्यार हेरिटेज सालिगांव केली, जाल्यार वी हॅव बीन not doing it at one location. We are moving around. Similarly, heritage pond we will. स्पीकर सर आनी कहले आयच्या दिसाचे कामकाज फुडें व्हरतात. गोंयकारांक दिवचे पडटा स्पीकर सर. फुडें व्हरतात. आतां वैरी क्रमांक 3 एंट्री फ्री कित्याक सगळें जालें. जिल्ल्या संबंधीत मागण्या क्रमांक 20, 78 आनी 82 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर, म्हजो रिक्वेस्ट आसा तांणी तो विड्रॉ करच्यो. तांचे सगळ्या आमी हें घेतला. येस, तुमी रिक्वेस्ट तुमकां करता की तुमी तुमच्यो सगळ्यो कट मोशन्स विड्रॉ करचे, परत घेवचे आनी डिमांडाक सपोर्ट करचो. ना जालें न्ही. येस, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 20, 78 आनी 82 सभाघराच्या मतदानांत घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यो. मागण्यो क्रमांक 20, 78 आनी 82 मंजूर जाल्यो. सगळ्या जे मंत्री आसा तांकां हांव एक निवेदन करता. 5 मिनटां खातीर आमी मातशे फळारांक तुमी मेळचे अशें हांव विनंती आत्तां 2 मिनटां खातीर आसा. सभागृहा मुखार कांय कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह बुधवार 26 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.